We'll ring this bell only. Porte marungi. Porte Wait. Dali. Honorable Speaker, एक 2-3 मिनटं. स्पीकर सर, जेन्ना सप्लिमेंटरी डिमांड्स आमी पळयल्यो आतां जे TCP आसा त्या TCPच्या अंडर खुबशे प्रोविजन्स आसपाक जाय आसले आनी ते सायटीर येवपाक जाय आसले. सेम थिंग फॉरेस्ट डिपार्टमेंटा पासून TCPनूय जाला. ते अमेंडमेंट्स हाडटा आनी कन्वर्जनां करता आनी थंय थोडे दोंगर घालता. आतां आमच्या मतदारसंघात ऑलरेडी एक दोंगराचेर हें जालां, आमी ऑलरेडी कंप्लेन घातल्या. TCP एक्ट करिना. आन्सर स्पीकर सर TCPन दिवपाक जाय नॉर्मल, ते आन्सर पासून दिना. पोस्टपोन करता. म्हटल्यार आमी करपाचें तर कितें? आयज हो प्रश्न पडला आनी सप्लिमेंट डिमांड्सान स्पीकर सर हे कांयच ना, प्रोविजन दिला कितें कांयच ना. स्पीकर सर, आमी पळयता की ट्रायबल वेलफेअरचे डिपार्टमेंट आसा, CMA कडेन आसा. आतां हितून स्पीकर सर प्रॉब्लेम कितें जाला, आतां कितलेशे डिपार्टमेंट आसा हांगा, कितलेशे डिपार्टमेंट तेंच्यांनी फंड अनयुटिलायज केल्लो आसा आनी एवरी टायम अशेंच जाता. आतां स्पीकर सर हांवें पर्सनली आमी प्रपोजल घातलो की आमचे हितून सायजेबल ट्रायबल पॉप्युलेशन आसा, आमी कितलेशे प्रपोजल घातल्या, ते पेंडींग दवरल्या. स्पीकर सर, तो फंड कित्याक म्हणून आसा तरी फंड काय बेश्टो दाखयता? हो प्रश्न पडटा की एवरी टायम ते परत धाडटा फायली. आतां 2 वर्सां जालीं परत फुडें वयता. स्पीकर सर, हो जो ट्रायबल डिपार्टमेंट आसा तितून अरावंड 12% कितें मेळटा पर्संटेज वायज. सो तो फंड एलोकेशन टायमार जावपा जाय स्पीकर सर. एक वर्स फुडें धुकलेलें जाल्यार ते डेव्हलपमेंटल वर्क जो आसा तो पेंडींग उरता. आनी ट्रायबल आमी म्हाज्याच मतदारसंघाचें सांगता, ट्रायबलाची आमी रिसंटली एक स्पोर्ट्सान फायल घातल्या, ती पेंडींग उरल्या स्पीकर सर. आतां ती फुडल्या फायनान्शियल इयराक म्हणटा. म्हटल्यार फुडल्या फायनान्शियल इयराची आमची कामां पेंडींग उरतली. सो स्पीकर सर, जे ट्रायबल फंड आसा हांगा तितून एलोकेशन दाखोवंक ना, बट कितलोच तो फंड पेंडींग उरलेलो आसा. स्पीकर सर, तशेंच आमी बाकीचे डिपार्टमेंट जितले डिपार्टमेंट आसा हांकां स्ट्रिक्टली इम्प्लिमेंटेशन करपाक जाय की हे ट्रायबल फंड जो आसा तो टायमली इम्प्लिमेंटेशन जाता. थोडे डिपार्टमेंट हांव सांगता स्पीकर सर, थोडे डिपार्टमेंटाक हो ट्रायबल फंड खबरूच ना. हो व्हडलो प्रश्न जाला स्पीकर सर. सीएमान हेजेर लक्ष दवरपाक जाय, स्ट्रिक्ट वॉर्निंग दिवपाक जाय. हो जो फंड आसा हो TSP अंडर ट्रायबल सब प्लॅन अंडर हो घेवपाक जाय म्हणून कितलेशे डिपार्टमेंटाक खबर ना. हांव सांगता स्पीकर सर. स्पीकर सर, तशेंच आतां आमी पळयता की WRDच्या अंडरूय आमचे खुबशे प्रपोजल गेल्या, थोडे पास जाल्या, पण आनी कितलेशे उरल्या ते आयज हांगा सप्लिमेंटरी डिमांड्सान दाखोवंक ना. पण ते खंय ना खंय क्लियर जावपाक जाय फुडें. आतां एवरी नाव एंड देन आमी घालता की हे एमर्जन्सी बेजाचेर बांद ब्रिज जाता आनी कितें जाता, हे एमर्जन्सीचेर घेवंक जाय. सो हे समज इम्प्लिमेंट टायमार जालें स्पीकर सर, नाल्यार खंय ना खंय आमकां बऱ्याक पडटलें. मात हे सप्लिमेंटान मात्तूय दाखयलें ना. थँक्यू स्पीकर सर. Honourable Speaker, I will be very brief. There are only 2 items for supplement demands. One is PWD electricity. As far as the electricity department is concerned, I would express my happiness that the work of underground cabling is complete, and I think that we hope to see uninterrupted power supply in our constituency. As far as PWD water department is concerned,
I would request the government, the Honorable Chief Minister, to kindly direct the department to identify places for a water reservoir. कित्याक एक पाटी water reservoir आहा मागीर problem ना. Coming from Asnora उदो येता. So if we have a water reservoir, ती मागीर filtration plant घालून जाता आनी मागीर supply करून जाता. Second, एक जागो जाय आमकां for sump and overhead tank. Because if we are having problems in Kalvi, in Karona, Olauli, Pomburpa, Ekushi, Sai Nagar and Jaidev Wado of Nashnola. In Udoku Ena, third party char disak pasun Udo Ena. So this is what we require to do. This should not be also construed that these water tanks are being asked for the new development. These are to sustain the existing population which is there. And I would ask the Honorable Chief Minister to consider forming teams to verify amke udo ette they are going into those new multi housing projects, whether this water is being misused or whether it's being used, because if the consumption is very high, they are going in for their swimming pools. This is what we have a grievance. We don't have housing, we don't mind housing projects, but when the water goes there and doesn't come for the residents, that is our only problem. Ulash. Right. Speaker sir, काल आमी कॉलिंग एटेन्शनाचे उलयताले वॉटर शॉर्टेज आनी वॉटर लिकेज लो प्रेशराचे. काल आमी हिंग उलयता आसतना काल आमचे सांज आरेल हे आख्खो मोड म्हणटा एक वाडा तेमी काल एक मोर्चा काडलो कित्याक थिंगा उदक येयना म्हणून. आनी थिंगा ते स्कुला भुरग्यां पासून गरमे दिसान पासून न्हांवनासतना ते स्कुला वयताय. सो तेका लागून ते उदका प्रॉब्लम जायत वर्सां थिंगा आहा. तर हायटी वयर आहा म्हणून थिंगा प्रेशर पावना. तेका लागून हांवें एक प्रोपोजल गेल्ली 2 वर्सां पयलीं एक थिंगा पायपलायन चेंज करपाची पाद्रीबाट टू मोड. आनी सगळें एस्टिमेट बी जाला सगळें जाल्लें आनी 1 वर्स जालें तें टेंडरूय जालां. आनी सगळ्या ऑफिसांनी भोंवन आयज ती फायल सीएमाच्या ऑफिसां आहा. सो हांव मागता ही फायल जाता तितली बेगीन क्लियर करची आनी हेची वर्क ऑर्डर दिवची म्हणून आनी हें प्रॉब्लम थिंगाची सॉल्व जावचें म्हणून. तेजे भाशेन स्पिकर सर आमची थिंगा एक प्रोपोजल आहा आमची थिंगा एक प्लेसूय आयडेंटिफाय केला एक सांप टँक आनी एक ओवरहेड टँक दिवचे म्हणून. तेजे भाशेन एक रांगाडी वेली थिंगाचे उदकाचे थिंगाय प्रॉब्लम आहा. थिंगाची एक गव्हर्मेंट प्रॉपर्टी आहा ती डिपार्टमेंटाचे ते फॉर्म 114 दिल्ल्या थिंगाय आमकां एक सांप आनी एक ओवरहेड टँक जाय. तेजे भाशेन स्पिकर सर सिवेज कनेक्शन आमचे दिगारपाली सांज रेल ते आजून कनेक्शन दिवपाची उरलें. हांव कित्याक उरलें ती हांव मागता पावसा पयलीं ही कनेक्शन जावचें म्हणून. थँक्यू. Yes. Speaker sir, चड उलयना जायत जावं उलयलें गव्हर्नर एड्रेसूय आहा. But I would try to stick to what is in the supplementary demands. Governor एड्रेसा टायमार बारीकशी कातरबाजी करपाक म्हाका दिसता प्रयत्न जातलो. पूण स्पिकर सर आज बारीकशें जरी तर चोयल्यार द 24-25 बजेट जो फुल्ली अप्रूव आशिल्लो, यू हॅड ऑलरेडी अप्रूव्ड इट. आनीक यू आर गोइंग टू प्रेजेंट 25-26 टुमॉरो. First of all, I fail to understand कि when you are going to approve vote on account tomorrow on your next budget. आज speaker sir to supplementary जेन्ना हे supplementary demand move करता त्या वेळार if you look it shows that it is a failure way you should spend your money as per the appropriation already done before. आज speaker sir you are rushing through this house last session last month also there was a supplementary batch. Now because if you look at the finances or the projects, a report presented in parliament by Pankaj Chaudhary, your Minister for State of Finances, he has said or he has spotted in several budgets that 23-24 example 25% of your announcements or 25 announcements were not implemented. Just supplementary demand for Angola 7%, 7.28% to be precise, is something that you made provision, and after that, yes, in 23-24, in the year 2024, it is in your in the report. Speaker sir, what is saying is everything is taken in piecemeal, post facto moving zait astale, anik. In contradiction basically of the appropriations already done, you need to take care. RBI report tabled in the parliament of RBI. Yes. You want to say the Goa's reference is there? Yes. Speaker sir, आज बारीकशें जरी तर आमी ते खबर आहा तें
भटा खबर आहा I'll check. स्पीकर सर आज बारीकशें जरी तर तुमी चोयल्यार PWDचे आनी इलेक्ट्रिसिटीचे येतना बट सादारण जे वस्तू खास करून एड्युकेशनाचेर NEP इज वन ऑफ द मेन thing that we are trying to play, are we trying to show that we are the first state to implement NEP? And if you look at it, it's because the reality is Goa is not the first state. You wanted to implement it. Goa is not the first state. Karnataka. Then you find out which is the first state. It's because आज NEP च्या infrastructure म्हणटा तर you are also in the education field. Infrastructure आमी जेन्ना PWD खाते last time we asked them whether these whether they have been looked at whether the infrastructure is safe. And several audits there is about 1,400 odd schools or whatever that infrastructure that we have today, whether this is safe. सारखे थिंगा ventilation ना, सारखी बोसपा सारको bank ना, सुविधा सारखी ना. पण NEP implement करपाक आमी सारखे fast म्हाका दिसता धांवता. ओरिएंटेशन करपाक म्हाका दिसता थोडेशे दीस टिचराक ट्रेनिंग दिले आतां दोतोरा जरी तर तूं MBBS दोतोर जर ऑल इंडिया इन्स्टिट्यूट मेडिकल सायन्साक धाडलो जाल्यार तो 15 दिसान स्पेशलिस्ट जातलो काय कितें वेदर दीस टिचर्स आर इक्विप्ड सो एंड बेसिकली द पोस्ट that are pending these are things that I feel that the education department should look first of all to improve our infrastructure if it is improved then आमगेलो भुरग्यालो भविष्य मुखार सारको आसतलो just because आतां open defecation Goa was the first state would declare केलें तें जालें काय कितें आतां दिसनाय रस्त्या सायडीन दिसनाय तूं काणकोणसान हिंग पणजे येतना दिसनाय ते भायले येता थंय. ना काणकोणसान पणजे रे येतना तेच तेगे तूं कांय ना तेगे तूं इलिगल गॅमलिंग ना कांय ना खबर आहा तें टायट केलो आहा कितें इलिगल ना इलिगल गॅमलिंग बी तुगे तितून ना तें रोलेट बी जाता तूं पयलीं बंद केल्लें आतां स्पिकर सर बारीकशें जरी तर आमी कालच्या दिसाक ऑन द हेल्थ आय थिंक I hope that there is more provisions made, more finances allocated in the health department. The way people are dying like mosquitoes. People are dying like mosquitoes. If you look at the figures, due to road accidents, it is absolutely not in the interest of the state. A trauma center is required. It is the need of the hour because whatever happens within 4 hours could be controlled and curtailed. जावं न्युरोलॉजिकल प्रॉब्लम वॉटेवर आमच्या दक्षिण गोंयाचेर म्हाका दिसता एक अन्याय जाता खास करून सावथ गोवा डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल कॅथ लॅब म्हूण सांगलेलें आजून जायना मोदे आन्सर मेळो लागले टेरेसाचेर कॅथ लॅब बसयता लास्ट सेशन खबर ना म्हाका स्पिकर सर हेल्थ इज वन सेक्टर दॅट वी नीड टू कॉन्सन्ट्रेट इफ यू लूक एट द लोड ऑफ द अमाउंट ऑफ OPDs बारीकशे 1200 OPDचे पेशंट येता इन वन डे 200 people are admitted in the medicine ward, about 100 casualties every day. And most of the people, there are places where they are administered drips. When they are administered drips, even on the wheelchair, sometimes, most of the time, there are no beds available. Website munta 500 beds available, but failure thinga maka dista suvidha sarki na. Same is with all. Yesterday I had highlighted these issues. I don't want to go again, but the health sector is suffering, seems to be because I don't know whether the Chief Minister has put the health ministry on a financial diet. I don't know. It's because the health minister himself is on a diet. He's on a diet, weight health minister. But I don't know whether doing the starvation the financial diet with the health department. It's because आज जेन्ना water scarcity issue or जेन्ना आज जाता गोंयभर जाता. It has been honest that he replied that 4 hours उदो दिवपाक लक्ष आशिल्लो. पयलो 24/7 तास दिवपाचो हें जावपाक म्हाका दिसता we have to look at the carrying capacity, whether a scientific study has to be done with regards to all infrastructure, the load on Goa's जी आमची इकॉनॉमी चे बारीकशें आज उदक टँकरान जे आख्खे सप्लाय जाता खास करून उत्तर गोंयांत इन द कोस्टल बेल्ट दिस इज अ व्हेरी व्हेरी स्कॅरी सिट्युएशन बार्देस पेडणे बिचोले हे तालुक्यांत उदक सारकें पावना म्हाका दिसता की वॉटर इश्यू वाय इट इज हॅपनिंग दिस
these pipelines that had to be replaced are not replaced hundreds of kilometers. आणि नॉन रेव्हेन्यू उदो हे मेन कारण नॉन रेव्हेन्यू उदो जे पडे हा जे 50% डिपार्टमेंटाक PWD डिपार्टमेंटाक लॉस जाता हे पत्ते आमी ओरोस उलयताय आनी आज इतलें ऑटोमेशन जालां तुवें ती स्क्रीन घायल्या आनी ती बंद पयसो करूं जाता कनेक्टेड जाला तो कोण बंदूय करता जाल्यार हॅक करता मोदें चलना मोदें काडूंक येस दिसता मोदें हिंग चोवपा पडटा मोदें थिंग चोवपा पडटा सो हें त्रास जाता पूण आज इतलें ऑटोमेशन इतलें वाडलां की आज म्हाका दिसता ह्या उदकाच्या वॉटर सप्लाय डिपार्टमेंट हॅज failed. He's given duties, segregated the portfolio into water department roads. I don't know why he segregated, but the real essence is that water, this basic necessity when we are speaking on PWD. Today, lokang, whether they are able to maintain their hygiene, health famine जावपाक शकता. उदो मेळना म्हणजे main मुद्दो म्हाका दिसता speaker sir is something that is very very important. आज जे म्हादयचे जेन्ना उदक आमकां जेन्ना डायवर्जन जालें वेंजिंगा उलयलो कर्नाटका वचून चीफ मिनिस्टर आसा तेंगे आज सद्या ना दिल्ली बी बंद जाला बट स्पीकर सर आमकां कांयच हरकत ना आमी गोंयकार म्हूण पयलें आमी मुखेलमंत्रीकूय सांगलोलें लेट अस वर्क इन द इंट्रस्ट ऑफ द स्टेट लेट अस कीप आवर इगोज लेटर बट इट शुड बी दॅट देर हॅज टू बी an effort. Today, Karnataka, whatever said and done, are very aggressive. Their tenders have been made. What provision has been made? Apart from legal provision, now legal provision is then what are we doing as lawmakers? If we only have to depend on legal system, आमी हिंगा जुईस जावपाचे, आदोगाद जावपाचे. Today there is a government and today is the need of the hour of the government to basically work for the people. Speaker sir, आज दुसरे जायते मुद्दे जे पडे आहाय I will not speak in detail, but there are several other issues that during my governor's address I will take them. पूण खास करून मुखेलमंत्रीक सांगपाक सोदता आज people are watching us. The infrastructure that has been done has been created. रिणां काडून फेस्त फुलोवपाचो प्रयत्न जाता रिणां काडीत आसा रेव्हेन्यू खूंय पावला revenue, what is the revenue received? Several म्हाका दिसता there are so many avenues that he could create. खास करून receivables. सकाळच्या वेळार आमी कसिनोचेर उलयले कितले रिसिवेबल आहे almost 250 crores from electricity department. There are hundreds of crores that are receivables that have to come, but they can come from factories, from big industrialists, but हो सरकार जेन्ना बारीक मनशांचे जेन्ना आज हाल जाता एक म्हयन्यान बील हारिको ना जाल्यार तेंगेले कनेक्शन कट पूण मुखार हे इंडस्ट्रियलिस्ट जावं हे हेवी कंज्युमर पळय तेंगेले कोण काट करपाक सोदना आतां मुखेलमंत्रीन सांगलां की तो काट कोतो मू थोडे दिसांनी कशें तें चोवपा जाय कित्याक हे एक सिरियस मॅसेज वचपा जाय अदरवायज दे आर टेकिंग एवरीथींग फॉर ग्रांटेड आमकां खबर आहा और आमकां एक बारीकशी म्हायती कळटा हू आर रनिंग दीस कसिनोज हूज ब्लेसिंग्स दे हॅव खूंय कोणागेलो शिगमो जाता खूंय कोणागेलो कार्निवल जाता हें सगल्यांक कळटा बट स्पीकर सर बारीकशे हेजेर म्हाका दिसता सरकारान प्रयत्न करपाक वी कॅनॉट अफोर्ड दीस फॉर आवर कल्चर दिस इज समथींग दॅट इज नॉट दॅट डजंट सूट द गोवन कल्चर आनी मुखेलमंत्रीक सुरवातेक जेन्ना सकाळच्या वेळार आन्सर दिवंक ना वेदर दीस सूट्स द गोवन कल्चर का तेजें तुवें म्हणना 27 तुवें सारकी तयार केल्या 27 तयार म्हणटा लास्ट तुवें कित्याक तेंय एक्सप्लेनेशन दिवपाक जाय तुवें लास्ट कित्याक म्हणटा इलेक्शन येता मू लास्ट ओ कित्याक लागून लास्ट हें तुवें एक्सप्लेनेशन लोकांक दिवपाक जाय कित्याक बारीकशे 13 पुसा हेजे 13 वर्सां 23 पुसा हेजें एक्सटेंशन जालां 6 म्हयन्यांनी आनी मनोहर पर्रीकर वॉज ऑल्सो ऑन रिकॉर्ड एकलो आशिल्लो आमचो पणजेचो आमदार 100 दिसान उडयत म्हणटालो 100 दिसूय गेले 1000 दीस मायज जाले पूण आज म्हाका दिसता बारीकशे इतले मुखार जरी तर आमी आमचो कल्चर राखना जाल्यार खूंय ना खूंय एक ही सुविधा आमी आमची संस्कृती आमची ही परंपरा आमी राखपाक जाय खास करून मुखेलमंत्रीक सांगपाक सोदता वीथ PWD
there is infrastructure happening. Reinstatement of जेन्ना अंडरग्राउंड केबलिंग जालें त्या वेळार लोकांक जायते हाल जाले. नॉमिनेशन बेसीस you have nominated certain things. How right or whatever I will speak during the governor's address. But basically, Speaker sir, म्हाका दिसता in the name of development also we need to make sure की जी बारीकशे इन्फ्रास्ट्रक्चर आमी आज क्रिएट करता, ब्रिजीस जे क्रिएट करता, उदक, लायट, ही बारीकशी मेन बेसिक नेसेसिटीज एज ए प्रयत्न जावपाक जाय. PWD डिपार्टमेंट इज समथिंग दॅट has all the issues raised to the common man. आणि हांव रावता कित्याक बारीकशे उदकाचे काल आमी उलयले about the water shortage. Whether anything has been made, any arrangements have been made with regards to water shortage about building, agriculture उलोवन गेलो agriculture minister, पण त्या वेळार तो केन्ना केन्ना मेच्युरिटीचेर उलयता तो उदक बी सेव करूं जाय म्हणून. आतां हें चोयल्यार मुखार स्पिकर सर हांवें सांगिल्ले त्या भाशेन उत्तर गोंयांत आणि दक्षिण गोंयामध्ये उदका पासत तुम्ही झूज पेटू नका. देव बरें करूं स्पिकर सर. Yes. स्पीकर सर, सप्लिमेंटरी डिमांडाचेर उलोवपा खातीर उबो रावला. सप्लिमेंटरी डिमांड म्हणजे निव्वळ 2 डिपार्टमेंटा खातीर आसा. एक म्हणजे PWD आणि दुसरें आहा तें इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंट. स्पीकर सर, म्हणजे विरोधक उलयता आसतना वेगवेगळ्या सगळ्या डिपार्टमेंटा कडेन सगळी कडेन भोंवन आयले. म्हाका खबर आहा हार्डली म्हाका दिसता एडवोकेट कालूस स्पेसिफीक उलयलो ते 2 डिपार्टमेंट सोडून ताणें एक शब्दय काडूंक ना. पूण ताका खबर आहा की त्याच डिपार्टमेंटाचेर सप्लिमेंटरी उलोवप. बट थोडे जाण खबर आसुनूय बी उरले सगळी कडेन हातपाय मारीत आसता. म्हणजे अशा पद्दतीन म्हणजे थोडीशी बाकीची जे कांयच रिलेटेड ना तेय डिसिजन. बट एनी हांव तितून वचना स्पीकर सर. म्हजें इतकेंच म्हणणें आसा की उलयता आसतना बऱ्याच जाणांनी म्हणजे देव धर्म देश हे सुद्दां सगळें भितर हाडलें. ओके, अशा पद्दतीन सगळ्या पद्दतीच्या म्हणजे राखणदाराक सुद्दां हाडपाचो प्रयत्न केलो. म्हाका खबर ना आज तो कितें हांगासर लागतालो काय म्हणून. आमकां हें सगळें सांगता आसतना हांव गव्हर्नर एड्रेसाचेर उलयतलो मागीर. ते आतांय हांव चड वेळ उलोवचो ना. पण एक 2-3 गजाली मुद्दामून काडले हांगासर त्यो कदाचित मागीर म्हाका काडपाक जावच्यो ना म्हणून हांव आतां पयलीं सांगता. मदीं ते पोस्टमॅन भरल्या पळय न्ही ताजेर हांव पयलो मुख्यमंत्री ज्यांनी पोस्टाक बरयलां की तेंच्यांनी कोंकणी लँग्वेज कंपल्सरी करची म्हणून. आनी थोड्या दिसाच्या भितर तेंचो सर्कुलर येता की गोंयांत भरता ते पोस्टमॅन हे कोंकणीच भरचे कोंकणी लँग्वेज आशिल्लें. आनी ताका लागून ताका प्रॉब्लेम कितें जाला सांगता हांव. दे कन्सिडर द मॅरीट म्हणजे 10वेचें मार्कलिस्ट घेता. आतां 10वेच्या मार्कलिस्टाक आमच्या भुरग्याचे पेपर कोंकणी पेपर नासता, मराठी पेपर आसता. ते ओवरऑल मार्क्स कन्सिडर करता 10वेचे. म्हणजे आमचे 10वेचो खंयचोच भुरगो 60% पडलेल्या भुरग्याक पोस्टमॅन जावंक वयतना आमचो कदाचित 35% पडलो नाजाल्यार 40% पडलेलो भुरगो एप्लाय करता. महाराष्ट्राचो भुरगो 60% पडलेलो एप्लाय करता. आनी मराठी सब्जेक्ट कॉमन आसल्या कारणान आमचे भुरगे ते सिलेक्ट जायना. आतां ते काडला कितें तर ही शूड नो द ओरल कोंकणी जरी तेजी मराठी ते आसली पण तेजो सर्कुलर ऑलरेडी धाडला. तेंच्यांनी सर्कुलर काडपाक धाडला. फुडल्या गोवा सर्कलाक पोस्टमॅन म्हणून जे एडवर्टायजमेंट येता तेन्ना ताका कोंकणी नॉलेज इज कंपल्सरी म्हणूनच एडवर्टायजमेंट येतली. मागीर आमकां म्हणजे पन्ने द फ्रांका आनी पन्ने द फ्रांसाक काय वयतले काय पर्वरीत उरतले पळय न्ही तें कळटलें. बट इतकी बारीक गजाल हांवें कित्याक सांगपाचें हांव मायनर गजाली ज्यो आसा पळय न्ही ह्यो सुद्दां म्हणजे गोंयकार कशा पद्दतीन एकोमोडेट जातले हें पळोवन करीत आसा. स्पीकर सर, आमी PWDक जरी पयशे मागल्यार सगळे जाण म्हणजे पिवपाच्या उदकाच्या विशयाचेर उलयले म्हणून तर सिरियसनेस आसा म्हणून ड्रिंकींग डिपार्टमेंट ऑफ वॉटर हे वेगळें केलां जेणे करून तेजेर फोकस जावचो. फुडल्या 25 वर्सांक ड्रिंकींग वॉटराची जे तयारी करपा खातीर आमकां हे डिपार्टमेंट जे आसा पळय न्ही ते वेगळे डिपार्टमेंट केल्ले आसा. आमी हें सगळें सांगता आसतना म्हाका सांगपाक थोडे जाण टुरिजम एनवायरमेंट बाकी सगळे कडेन वचून आयले. म्हटल्यार हांव बाणावलेच्या आमदाराक हेंदीक सांगता तूं तशें पळोवंक वचत जाल्यार कालचो टेंडर तुवें पळोवंक ना दिसता. कालचो टेंडरात ज्या 10 कामां आहा पळय न्ही भितरली 4 तुजी आनी 6 फातोड्याची. कालचोच टेंडर आहा पळय तो पळोवंक जाल्यार तो दाखय ताका तो काडून प्रिंट आउट दी ताका व्हरनी. म्हणजे वयल्यान हांगासर खंयसरूच हांव तुजा भाव करिना व्हरून दी ताका. 4 कामां तुजी आहा भितर वॉटर PWDची कामां. ओके, म्हाका जर ते हें करपाक जाय आशिल्लें जाल्यार तें दवर हें दवर. हांव केन्नाच खंयचे प्रायोरिटी वर्क जे आहा पळय न्ही हे प्रायोरिटीचे वर्क कालचो टेंडर सांगता तुका हांव पयलींचोय सांगना. ताज्या पयलीं सगळीं कोणाचीच कामां आयलीं. फक्त स्पीकर सर
हांवें कळपा खातीर सांगता आमी जवळपास 40 crores ऑफ रुपीज फॉर ईच कॉन्स्टिट्युएन्सी फॉर देर PWD वर्क्स हे आमी एलोकेट केल्ले. एकदां 40 crores सोंपोनूय बी तेज्या फुडें पावल्या फायली म्हणून फायनान्स डिपार्टमेंटान फायली उरल्या काय म्हणटा. 40 crores लिमीट सोंपली म्हणून फायली उरल्या त्यो तेज्या उपरांत फुडल्या हेका वयतल्यो. हांगासर फायली कोणाच्योच खंयसर दवरपाचें इंटेन्शन ना. शेवटी गोंय राज्य हें आमचें राज्य आसा आनी गोंयच्या लोकां खातीर काम करप हें म्हाजें सरकार कंटिन्युअसली सातत्यान करीत आसा. म्हणून सरकार स्पिकर सर हें सरकार हें सगळें करता आसतना आमी प्रत्येकाचे म्हणजे थोडे जाण बसीसचेर उडयले, थोडे जाण लिमिट्स हेजेर उडयले, थोडे जर म्हणजे TCPचेर बजेटाचेर स्पीच हांव फाल्यां करतलो. आयचो वोट ऑन अकाउंट जाल्या उपरांत फक्त 4 दिसांचे तें बी कित्याक तें सांगता हांव. ओके, द एलोकेशन अंडर द सप्लिमेंटरी ग्रांट्स ऑफ द 81.11 crores of which is rupees 46.11 crores is for the PWD and 35 crores for the electricity department. The supplementary batch 3 is only to regularize the advance granted from the contingency funds for the various work undertaken under NABARD and which are at the interest of the 5% rate. And these all are the capital works for the underground cabling, water supply and road works executed across the various constituencies. एकट्याचे दुसऱ्याचे किंवा रुलिंगाच्या कॉन्स्टिट्युएन्सीनी सगळ्यांच्या. Hence, I request a supplementary bill be passed. This supplementary it shall be adjusted from the additional receipt received from the special assistant of the special assistant from the 50 years interest-free loan from the Government of India. It is in original budget we have projected the receipt of only 900 crores, but we are expected to receive additional 600 crores for this year, and we have already received 1,200 crores. म्हणजे ह्या वर्सा आमकां ज्यो एडिशनल रिसिप्ट मेळ्ळा पळय न्ही त्यो 1,500 कोटी क्रॉस करतले. हांव सगळें सोडून एडिशनल पयशांचें सांगता. हे पयशे फाटल्या 60 वर्सांक केन्नाच म्हणजे 50 वर्सांक केन्नाच खंयच्याच सरकारान दिवंक नासले. दीस इज ओन्ली एंड ओन्ली बिकॉज ऑफ डबल इंजीन सरकार. तुजें डबल इंजीन आसलें तेन्ना तें डबल इंजीन चलनासलें. फक्त डबल इंजीन सरकार चलता म्हणून हें पॉसिबल आसा. त्या खातीर स्पिकर सर म्हज्या कलिग्सांनी जायते वेगवेगळे विशय जरी उलयले आसत ते सगळ्या बाकीच्या जितके ते विशय उलयल्या ताजे प्रोविजन त्या हेड्साचेर आसा. 31 तारखेपर्यंत तांच्यो फायली फायनान्स डिपार्टमेंटान आसा. त्यो ह्यो म्हणजे हांवें जें सांगलां लिमीट जेंच्यांनी क्रॉस करूं ना त्या डिपार्टमेंटाची त्या डिपार्टमेंटाच्या वेळेर युटिलायजेशन आसा ते सगळी म्हणजे आमी 31 मार्च पर्यंत ती क्लियर 100% करतली. आमकां कॅरी फॉरवर्ड करपाची गरज ना. ताज्या व्यतिरिक्त जे आसा तो वोट ऑन अकाउंट फाल्यां घेता आनी वोट ऑन अकाउंटाचेर परते आनी उलोवनाका मागीर. म्हाका दिसता एडवोकेट दोतोर कालदुसान थोड्या जाणांक सांगपाची गरज आसा सारकें कित्याचेर उलोवपाक जाय तें मागीर कळटलें तें दिसतून. ओके, वोट ऑन अकाउंटाचेर तरी उलय म्हणजे फुडल्या 4-5 म्हयन्या खातीर आमकां पयशे मोडपाक जाय पळय न्ही ते घसघशीत मोडपाक मेळटले. त्या खातीर फाल्यांचें बजेट आयकल्या उपरांत तरी म्हाका दिसता ते दादोशी जातले अशी हांव आशा बाळगितां. आनी आतांचो हांवें सप्लिमेंटरी बॅच 3 जी आसा पळय न्ही स्पिकर सर ते पास करता. येस. प्रश्न असो आसा विधेयक विचारान घेवचें काय कितें जाका मान्य आसा तेणें हय म्हणचें, हय जाका मान्य ना तेणें ना म्हणचें. हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें, हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य. विधेयक विचारान घेवपाचो प्रस्ताव मान्य जालो. आतां हांव विधेयक कलमवार सभाव्यांत सादर करतां. विधेयकाक दुरुस्त्यो नात. प्रश्न असो आसा की कलम 2 आनी 3 परिशिश्ट कलम 1 अधिनियम सूत्र आनी प्रतीक मथळ्याचो विधेयकाचो भाग जावचो काय कितें. जाका मान्य आसा ताणें हय म्हणचें, हय जाका मान्य ना ताणें ना म्हणचें. हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें, हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें. कलम 2 कलम 3 परिशिश्ट कलम 1 अधिनियम सूत्र आनी प्रतीक मथळ्याचो विधेयकाचो भाग जाल्यात. मुख्यमंत्र्यान आतां विधेयक मागून घेवपाचो प्रस्ताव. आय रिक्वेस्ट टू मूव दॅट द गोवा एप्रोप्रिएशन बील 2025 बी पास्ड. प्रश्न असो आसा विधेयक मागून घेवचें. जाका मान्य आसा ताणें हय म्हणचें, हय जाका मान्य ना ताणें ना म्हणचें. हय म्हणटाचें म्हणणें हय म्हण मरे. हय हय जालें न्ही. हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें, हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें. गोंय विनियोग विधेयक 2025 मंजूर जालात. हय फुडली चर्चा कालचे गव्हर्नर स्पीच. कालची कंटिन्युएशन करात. तुमची कोण उलयता ऑपोजिशन सायड? हय हय
साडेसात पर्यंत तुवें सोंपोवपाक जाय म्हणटा म्हणून तूं पळय कितें तें आमचे जाले 5-5 मिनटां उलयतले कितें जाल्यार तुमचे आनी कोण उरोंक ना मरे सगळ्यांची वेगस उलयतात कोण उलयता हय कोण दिगंबर कामत दिगंबर कामत आहे उलयात हांव स्टार्ट करता हय उलयात स्पीकर सर I rise 5, 6, 7, 8, 9. to speak on the motion of thanks to the address of the governor moved by my colleague Sri Premendra Sawant and also to support this motion. Premendra Sheth. Sorry, Premendra Sheth. Speaker sir, governor's address Vastage. One thing which comes to our mind, it is said that there are two main sectors in this country which touch the heart of a common man. One is education, second is health. Addition to that is infrastructure, development sector and social sector. आता हे सगळे सेक्टर्स जर पळयले ह्या सगळ्या सेक्टर्सा भितर गोवा गव्हर्मेंट हॅज परफॉर्म्ड एक्स्ट्रीमली वेल. विरोधी पक्षांनी कितलोय बोवाळ मारलो तांकांय खबर आहा हांगेल्या कॉन्स्टिट्युएन्सीक सुद्दां चीफ मिनिस्टरान डेव्हलपमेंट केला ताणें उबे रावन ना म्हणून सांगनी वा एल्टन पयरच पंचायत घराचें उद्घाटन करता आसतना सांगतालो की डेव्हलपमेंट बरो केलो म्हणून आनी ना आय एम टेलिंग यू बिकॉज तुमी सप्लिमेंटरी बजेटाक सुद्दां अपोज करता तुमचे सगळे कामां सरकारान केला. स्पीकर सर, एज्युकेशन इज द बेसिक फाउंडेशन फॉर ए ब्राईट फ्युचर अशें आमी सगळे मानतात आनी सेंट्रल गव्हर्मेंट हेडेड बाय प्रायम मिनिस्टर नरेंद्र मोदीजी हॅज फर्स्ट टायम आफ्टर सो मेनी इयर्स हॅज ब्रॉट नॅशनल एज्युकेशन पॉलिसी फॉर इम्प्लिमेंटेशन and Goa government is very keen to implement this policy. They have already started implementation at foundational stage and grade 9th of the secondary stage, and Goa State Standards Assessment Accreditation Authority has to ensure that NEP 2020 is implemented for its fullest potential. Speaker sir, this is an technology era. आज सगळे सध्या टेक्नॉलॉजीचेर चलता and Goa government has not remained behind and state has set up smart classrooms in 20 schools and in 20 other schools efforts are being made for setting up STEM labs. That means Goa government wants to make their students well equipped with the modern technology. In all 87 government schools and 9 higher secondary schools have been provided with 30 tabs per school. State has selected 25 schools for the Pradhan Mantri School for Rising India scheme, which is an excellent decision by the government. Speaker sir, CM Kaushalya Path scheme and PM's Vishwakarma Yojana. These empower Goan youth through skill development. One empowers Goan youth, helps to revive traditional business, which is a good thing to happen in the state of Goa. Empowerment of persons with disabilities. This department has been created first time, I think, in the entire country. This is the first government, Goa government is the first government to start this empowerment of persons with disabilities department. And government has done excellent work for the upliftment of Divyangs by hosting Purple Fest last year. I have attended the Purple Fest. It was an excellent where we could see what steps government is taking to improve the living condition of Divyangs. PM Divyasa Kendra at Goa Medical College. Hundreds of Divyangs have been provided with aids and appliances. More than 3,000 students, children and senior citizens have taken benefit of this. Speaker sir, health sector भितर Prime Minister Narendra Modi's call to make Bharat Mukt, TB Mukt Bharat Abhiyan has been implemented successfully in the state of Goa and people adopted some patients in urban health centers.
for 6 months and provided them even ration. And the participation was public, was excellent, good response. Goa Medical College continues to be the premier institution in the health sector in the state of Goa and for many patients in the neighborhood Karnataka and Maharashtra. Super speciality block is one of the best health infrastructure in the state, and we are very soon going to have a full-fledged cancer hospital, which is a welcome step for the state of Goa. To take care of health of women, 1 lakh women are screened for breast cancer using a portable painless device and are provided free treatment. Goa's national program for palliative care has been the state 5th state with palliative care policy in the country. Ayushman Bharat health account ABHA cards created in Goa, nearly 8 lakhs of people. Deen Dayal Swasthya Seva Yojana, nearly 2 lakh beneficiaries have taken benefit. Government is on the verge of eliminating malaria. Speaker sir, social sectoरात वतला जाल्यार म्हज्या लक्षांत आयलें की जशें आत्मनिर्भर भारत प्रोग्राम प्रायम मिनिस्टर नरेंद्र मोदीन इम्प्लिमेंट केलो आख्ख्या इंडियेक, त्याच धर्तीचेर मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंतान स्वयंपूर्ण गोवा फ्लॅगशिप प्रोग्राम हो गोंयांत इम्प्लिमेंट करपाचो प्रयत्न चालू केलो आनी तो मोठ्या प्रमाणाचेर सक्सेसफूल जाल्लो आमकां पळोवपाक मेळटा. मोठ्या प्रमाणाचेर हे स्वयंपूर्ण मित्र आसा ते सगळ्या कडेन वचून पंचायतींनी वचून गांवांनी वचून आज काम करतात आनी ताजो फायदो ह्या राज्याक पळोवपाक मेळटा. स्पीकर सर, ह्या सोशल सेक्टरांत आमी पळयलें की खुबशे अशे प्रोग्राम ह्या गोवोरमेंटान लागू केले आनी ताजो फायदो हो सगळ्या बारीक समाजाक जाल्लो आमकां पळोवपाक मेळटा. मुख्यमंत्री सहायता निधी योजना जाचो फायदो 21 संस्थांनी घेतला. 5 लाख रुपये पर्यंत तांकां वेगळे वेगळे प्रोग्राम करपाक, मेडिकल कॅम्प, वर्कशॉप्स, कॉन्फरन्सी, सेमिनार्स हो बायलांच्या हांकां दिल्लो आसा, सेल्फ हेल्प ग्रुपांक. ताजो फायदो आज आमी 21 लोकांनी घेतिल्लो पळोवपाक मेळटा. आनी एक स्कीम तांणी पॅलेटिव्ह कॅराची स्कीम केल्ली आसा, जातूंत तांणी 30 लाख रुपये दिवपाची स्कीम आसा, जाचो फायदो दिलासा ह्या संस्थेन पहिली संस्था जेणे 30 लाख रुपया ह्या स्किमीचे अंडर घेतले. मुख्यमंत्री देवदर्शन यात्रा ही स्पीकर सर जाणटे म्हणा सगळ्यांक दिसता की खंय तरी तीर्थयात्रेक वचून येवचें, तांचे कडेन तांक नासता, पयशे नासता, थोड्या कडेन पयशे आसल्यार सुद्दां वचपाचें साधन नासता. आनी म्हणून मुख्यमंत्री देवदर्शन यात्रा गेल्ले खेपेकी आमी पळयली, सगळे कडेन पळयली, इररिस्पेक्टीव ऑफ कास्ट, क्रीड, रिलीजन. वालांकिनीक गेली, तुगेले हांगा तिरुपतीक गेली, तुगे महालक्ष्मीक गेली, सगळे कडेन लोक वचून आयले त्या योजनेंतल्यान. आनी ह्या वर्सा महाकुंभ 114 वर्सांनी जो महाकुंभ आमी हांगा जालो तुगेलो प्रयागराज, थंय जवळ जवळ 4379 गोंयकार ह्या महाकुंभाक वचून आयले, जाचो फायदो लोकांकी जालो. लोकांक म्हणजे परते आनी ह्या जन्माक आनी परत आनी महाकुंभाक वचपाक मेळपाचें ना. हो असो युनीक महाकुंभ, ज्या महाकुंभाक गोंयकारांक वचपाक संदी मेळ्ळी. गोवोरमेंटान मुख्यमंत्री देवदर्शन यात्रा योजनेचो तांकां सगळ्यांक लाभ करून दिलो. स्पीकर सर, हे सगळें करता आसतना आमी पळयलें की ह्या खेपेक सरकारान भुरग्यांचो सुद्दां विचार केलो. म्हणजे पयले खेपेक गोंयांत बुलबुल चिल्ड्रन्स इंटरनॅशनल फिल्म फेस्टिवल हो मडगांव शहरांत घडोवन हाडलो. अत्यंत मोठ्या प्रमाणाचेर रवींद्र भवनांत हो फेस्टिवल 5 दिसांचो जालो. जवळ जवळ 56,000 चिल्ड्रन अक्रॉस द स्टेट ऑफ गोवा पार्टिसिपेटेड इन दीस बुलबुल चिल्ड्रन फिल्म फेस्टिवल. आनी ताका सगळे भायली फिल्मां इंटरनॅशनल लेवलाचेर ज्युरीज आयले आनी तातूंतल्यान एक भुरग्यांक म्हाका याद जाता की पोरूं हो फेस्टिवल जालो तेन्ना मुख्यमंत्र्यान विचारलें हो फेस्टिवल परतो तुमकां जाय काय म्हणून. एकामुखान सगळे भुरग्यांनी सांगलें हो फेस्टिवल परतो आमकां जाय, रवींद्र भवनांत मडगांवांच करा. आनी मुख्यमंत्र्यांनी डिक्लेअर केलें की फुडल्या वर्सा हो फेस्टिवल जातलो आनी ह्या वर्सा परत 5 दिसांचो हो फेस्टिवल जालो. दिस हॅज बिकम ए परमनंट फीचर नाव फॉर द पीपल ऑफ साऊथ गोवा, एंटायर साऊथ गोवा. स्पीकर सर, भुरग्यां सगळ्या कॉन्स्टिट्युएंसींतल्यान आयलीं, तुमच्या कॉन्स्टिट्युएंसींतली सुद्दां स्कुलांची भुरगीं आयलीं, इवन मुख्यमंत्र्याच्या कॉन्स्टिट्युएंसींतली सुद्दां भुरगीं आयलीं. सगळ्या स्कुलांनी कवर करपाचो प्रयत्न केलो आनी एक अत्यंत बरो इंटरनॅशनल फिल्म. म्हाका खात्री आसा जशें इंटरनॅशनल फिल्म फेस्टिवल जाता, इफी जाता गोंयांत, त्याच धर्तीचेर
हो बुलबुल फेस्टिवल जगभर प्रसिद्ध जातलो आनी तातूंतल्यान इंटरनॅशनल लेवलाची भुरगीं सुद्दां गोंयाक एक दीस येतलीं अशी हांव आस्त बाळगितां आनी म्हजो पूर्ण तेको ह्या मोशन ऑफ थँक्साच्या रिझोल्युशनाक सपोर्ट करता आनी देव बरें करूं. श्री राजेश फळदेसाय. स्पीकर सर, सगळ्यांच्यानी पयलीं आयच्या गव्हर्नर त्या अभिभाशणाचेर उलोवपाक हांव उबो रावला. सगळ्यांच्यानी पयलीं हांव आमच्या मुख्यमंत्र्याक कॉंग्रेच्युलेट करता, कारण आमच्या मतदारसंघात एक मोठो 45 डेज आमच्या गोंयच्या सायबाचो एक्सपोजिशन जालें. त्या एक्सपोजिशनाक आमच्या मुख्यमंत्र्यान ऑलमोस्ट 3 म्हयने आपल्या ऑफिसरांक घेवन इवन संदीप जकीस आनी बाकीची फूल टीम आनी पुलीस जे प्रमाणान पळय काम केलां, खरोखरच तेंचें हांव अभिनंदन करता आमच्या मुख्यमंत्र्याचें. कारण वन ऑफ द हिस्ट्री आमच्या गोंयांत जाल्ली आसा. आमी तर अशें केन्ना पयलीं आयकलें ना. इतलें ब्युटिफूल, इतलें बरें ह्या फावटी आमचें एक्सपोजिशन जाल्लें आसा. तेच्या बद्दल मुख्यमंत्र्याचें अभिनंदन. कारण ईच एंड एवरी गोश्टीचो केअर घेवन तुमी पळयलां आसतलें स्पीकर सर, आमी सगळे जाण थंय गेल्ले. एक सुद्दां म्हाका दिसता 85 लॅक्स आमच्या गोंयच्या सायबाचें दर्शन घेवन गेल्ले आसा. आख्ख्या वर्ल्डांतल्यान लोक येयले. आमचे गोंयचे तर आसात, पण आख्ख्या वर्ल्डाचे सुद्दां लोक थंय येवन गेले. एका मनशान सुद्दां बाबा एक अशें बाबा तुमचें हें सारकें ना अशें आज पर्यंत कोणी म्हटलें ना. आनी हे सगळेच जाण जाणा. तेच्या बद्दल मुख्यमंत्र्याक जितली आमी तारीफ करता तितली हांव खरोखरच तितली आमी कमी, कारण अशें केन्नाच जालें ना तें आमच्या मुख्यमंत्र्यान करून दाखयल्लें आसा. स्पीकर सर, VVIP VIP म्हण बाकीचे सिनियर सिटीजन जावं बाकीचे अशे तांकां व्हीलचेअर ज्या प्रमाणे तांकां बगीज जे पळय आमच्या गव्हर्मेंटान तांकां पळय दिला, खरोखरच अभिनंदन करता स्पीकर सर. त्याच बरोबर स्पीकर सर, आमचें गोंय ओल्ड गोवा तुमी आयज पळयलां आसतलें. एक सारकें सुंदर आनी एक सामकें रोड चकचकीत आनी एक आमचो इवन जे कोणाक कॉन्ट्रॅक्ट आसलेले तेंच्यांनी सुद्दां थंय बऱ्या तरेन काम केल्लें आसा. एक आमी असो एक कागदाचो कुडको सुद्दां आमकां थंय दिश्टी पडलो ना. इतलें सुंदर, इतलें सारकें बरें आमच्या संदीप जकीसाची टीम, आमचो फादर एंड्रीक आनी आमचो फादर लॉरेन्स आनी बाकीचे फादर आनी ऑफिसर आनी पुलीस हेंच्यांनी बरें काम केल्ल्या बद्दल सगळ्यांचें तेंचें हांव अभिनंदन करता. स्पीकर सर, एकूच हांव तुमकां म्हाजें एक सांगपाचें म्हणजे म्हाजें एक मागणें आसा. आमी आतां आमच्या कलाकार आमी शिगम्याक म्हूण कॉम्पिटिशनाक वयता, बाकीचे सगळे. म्हाजें एक सजेशन आसा स्पीकर सर, कारण आमचो सरकार खूब मदत करीत आसता. सरकार आमचो सदांच हेल्प करीत आसता, तेंचो सत्कारूय करीत आसता. खुबशे तांकां हेल्प करता, तांकां स्किमीय आसा, तांकां एवरी टायम आमी तेंचे कॅर घेता. स्पीकर सर, शिगम्याक तुमी पळयलां आसतलें. स्पीकर सर, शिगम्याक फक्त एक आतां कितें जाता, हो शिगमो खरोखरच बेगीन जावपाची गरज आसा. कारण तुमी पळयलां आसतलें, दुसरो दीस 7 जरी 8 जरी जाली सकाळची तरी सुद्दां शिगमो काबार जायना. स्पीकर सर, हेजेर म्हाजें सजेशन आहा, आमच्या सरकारान हितून लक्ष घालपाचें आहा. टुरिजम मिनिस्टरानूय लक्ष घालूंक जाय, कारण जो सांजचो बेगीन स्टार्ट करून तो एटलिस्ट 12-1 पर्यंत काबार जावं. अदरवायज कितें जाता, दुसरे दिसाक परत तांकां थंय दुसरे कडेन वयचें पडटा. तें पॉसिबल जायना आनी भुरग्यांक रातभर सारकें जागरण जाता. जितले ते एका ग्रुपान आसता 300-200 अशे भुरगीं आसता, कोणाकूच रेस्ट मेळना. तेच्या बद्दल आमच्या सरकारान, आमच्या मुख्यमंत्रीन हितून मातशें लक्ष घालपाची गरज आसा स्पीकर सर, कारण सरकार आमचो बरें एक फर्स्ट क्लास काम करीत आहा. स्पीकर सर, मुख्यमंत्री देवदर्शन खरोखरच अभिनंदन करता, कारण आमकां मुख्यमंत्रीन आमी अयोध्येक म्हण रामाचें दर्शन घेतलें, बाकीचे पयर प्रयागराजान आमी दर्शन घेतलें, आमी वेलंकनी गेले, आमी तिरुपती बालाजी गेले, आमी शिर्डीक गेले. खरोखरच मुख्यमंत्र्याचें अभिनंदन करता, कारण आमकां आयज एक गरीब मनशाक जावं एक जाणट्या मनशाक जेन्ना आपलो चेडो किंवा चेडूं ते तांकां व्हरना, हें आमच्या मुख्यमंत्र्यान देवदर्शनाच्या यात्रेन घडोवन हाडलें आसा. कारण तांकां कोणाचीच एक सहकार्य नासतना मुख्यमंत्री सगळे आपूण खर्च करून आपूण तांकां व्हरून हाडपाची, रावपाची सगळी सोय करता. तेच्या बद्दल खरोखरच मुख्यमंत्र्याचें हांव अभिनंदन करता आनी काळजांतल्यान तांकां थँक्यू म्हणटा. कारण जी स्कीम आमकां गोंयांत तेणी अशी राबयल्ली आसा, ताका लागून कितलेशेच हजारांनी लोक हे देवदर्शन घेवपाक पावले. अदरवायज ते कोणाक पॉसिबल नासलेलें. कोण पयशे आहा तो वयतालो, कोण चलो आहा तो आपल्या आवय बापायक व्हरोंक पावना आसलेलो. म्हणून हे मुख्यमंत्र्याच्या आदारान, मुख्यमंत्र्याच्या सहकार्यान हें सगळें काम घडोवन येयलें. स्पीकर सर, तेच्या बद्दल खरोखरच हांव ताका काळजांतल्यान देव बरें करूं म्हणटा. स्पीकर सर, आनीक म्हाजें बारीकशें सजेशन आहा. आमच्या दिवाडेन आमचो हेल्थ मिनिस्टर
विश्वजीत राणे त्याच बरोबर आमच्या मुख्यमंत्र्याच्या सहकार्यान आज आमचे GMC म्हण आमचे आख्ख्या गोंयान टॉपार आसा, इवन इंडियन सुद्दां म्हटल्यार जाता. कारण आयज आमकां गोंयान अशी एक फॅसिलिटीज आसा ही बाकीच्या स्टेटीन ना. खरोखरच आमच्या हेल्थ मिनिस्टराचें सुद्दां अभिनंदन करता. जे आयज तुमी जर वचत जाल्यार आमचें एक मॉडर्न हॉस्पिटल म्हणून आमी हांगा पळयल्लें आसा. आमचे आख्ख्या भायल्या गांवांतल्यान भायल्या स्टेटींतल्यान सुद्दां आमच्या गोंयांक ट्रिटमेंट घेवपाक लोक येयल्ले आसा. तेच्या बद्दल आमच्या विश्वजीत राणेचे हेल्थ मिनिस्टर त्याच मुख्यमंत्र्याचे हांव खरोखरच अभिनंदन करता. स्पीकर सर, त्याच बरोबर आमचे स्वयंपूर्ण मित्रा स्पीकर सर, एक बरी स्कीम आणि बाकीचे जे पळय काम करता इतली स्किमी आमच्या गोवा गव्हर्मेंटान एक गोर गरिबांक इतली स्किमी हाडलेली आसा. तेजो फायदो खरोखरच आमचे लोक घेता, सिनियर सिटीजन घेता, बाकीचे सगळ्यांक हेजो सहकार्य आमकां मेळटा. तेज्याय बद्दल हांव आमच्या मुख्यमंत्र्याचें अभिनंदन करता. त्याच बरोबर स्पीकर सर, तुमी आयज फार्मरांक पळयला, आमचे शेतकरी भाव भयणां, आई वडील ही प्रत्येक जाण शेताचे आयज इतलो मोठ्या संख्येन काम पळय करता. तांकां आमी गव्हर्मेंट आमचो मुख्यमंत्री आमी सातत्यान हेल्प करिता. आमचो एग्रीकल्चर मिनिस्टर रवी नायक सर हेय तांकां भरपूर हेल्प करीत आसा. आयज गव्हर्मेंट जाता त्या पद्दतीन तांकां शेतां लाया, जावं तुमी बाकीचें कितें तें करा, म्हणजे बरें शेत जावचें ह्या कारणाक लागून तांकां भरपूर आमी सहकार्य करिता. तांकां मोठे मोठे प्रमाणान आमी स्किमी दिता, कारण जेणे करून आमचे आयज यूथ सुद्दां फुडें सरलेले आसा हें सगळें करपाक. स्पीकर सर, आयज आमच्या गोंयांत तुमी पळयत आसतले टुरिजम मिनिस्टरूय आमचें बरें काम करता, कारण मुख्यमंत्र्याच्या सहकार्यान प्रत्येक जाणाचें काम प्रत्येक मंत्री बरें काम करीत आसा. कारण आयज तुमी पळयलां आसतलें आमच्या गोंयान इन्फ्रास्ट्रक्चर, त्याच बरोबर आमचे गोंयान ट्युरिस्ट कशा पद्दतीन येता, बरे बरे इव्हेंट जाता. इव्हेंट म्हणल्यार आमी तुमकां आतां आमच्या गोंयच्या साहेबाच्या एक्सपोजनाचो इव्हेंट सांगता. एक बरो इव्हेंट तेंच्यांनी करून दाखयला. तेच्या बद्दल गोंयान येणारे सुद्दां जे ट्युरिस्ट सुद्दां सारके एक हॅपी जावन वयता, कारण आमचे एक गोंय म्हणजे एक सारकें ट्युरिस्ट डेस्टिनेशन जावन आसा. तेका लागून तेंचे सगळ्यांचें अभिनंदन. स्पीकर सर, म्हाजें एकूच सजेशन आसा आनी एक रिक्वेस्ट म्हणजे आमची एक मागणी आसा. रवींद्र भवन म्हाज्या मतदारसंघात भरपूर कलाकार आसा. आमच्या कुमारजुवा म्हण बाकीचे खूब जाग्यार आमचे भरपूर, म्हणजे म्हाज्या मतदारसंघात तूं जर पळयतलो जाल्यार म्हाका दिसता कितलेशेच कलाकार. आनी आयज तुमी आमचो कुमारजुवेचो शिगमो पळयतले, सारको वन ऑफ द बेस्ट शिगमो, आनी तेंच्यांनी बरी आपली कला दाखयल्ली आहा. सो स्पीकर सर, रवींद्र भवन म्हणटा पळय हे म्हाज्या मतदारसंघात एक येवपाची गरज आसा, कारण आमी खूब ती मागणी केल्ली आसा. पण ना पूण आमी आमचें सजेशन दिता न्हू स्पीकर सर. Honorable member, बरें, ओके स्पीकर सर, आनी your request during the demands in the monsoon session. बरें स्पीकर सर, त्याच बरोबर खरोखरच आनी बाकीचे जे पळय एकूच हांव तुमच्या नदरेक हाडटा, कारण मुख्यमंत्री स्वताक आयकता. केप्यां, फातोर्डा, मायणा, कुडतरी आनी तशेंच तेरेखोल ही 4 पुलीस स्टेशन सद्याक जाला. आमची पुलीस स्टेशन एक बेगीनच्या बेगीन थंय करचें, कारण मुख्यमंत्र्यान आमकां रोड बीड आयज पळय आमचे सगळे पास केल्ले आसा, बरें काम केल्लें आसा, तेच्या बद्दल अभिनंदन करता. हे पुलीस स्टेशनाचेर मातशें लक्ष घालचें, कारण दिसाक 15-20 हजार थंय लोक येता. अजून बरें आमचें पुलीस स्टेशन थंय उरलेलें आसा. सो म्हाजी एक मागणी आसा, हें मातशें करून दिवचें. त्याच बरोबर मागीर तुमी उलोवंक दीत ना दीत म्हणून हांव एक रो फेरीचो आमी आमच्या R&D मिनिस्टराक मेळ्ळेले आसा, आमी एप्लिकेशनूय दिल्लें आसा, आमी नोटूय दिल्ली आसा. स्पीकर सर, आनी एक 3-4 म्हयन्यांनी रो फेरी येवपाची आहा. ती एक आमकां ओल्ड गोवा दिवार आमकां घालची, इतलेच आमची मागणी आसा. आमी एक सजेशन दिता, कारण जे जर आमकां दिलें जाल्यार आमची कामां सगळीं वेवस्थीत जातलीं. आनी हांव ह्या बिलाक सपोर्ट अभिभाशणाक सपोर्ट करपाक उबो आहा. थँक्यू. दिव्या राणे. Speaker sir, I rise to support the motion of thanks moved by my colleague Honorable MLA Pramen Sheth. I would like to make a special mention of the speech made by His Excellency Honorable Governor of Goa, Shri Sridharan Pilleji, in the August House that summed up the overarching development in the state of Goa. His Excellency Honorable Governor of Goa highlighted the Samvidhan Ka Amrit Mahotsav, highlighted the significance of Samvidhan Ka Amrit Mahotsav, marking 75 years since the adoption of our revered constitution. It's a moment of immense pride and privilege to be part of a democratic framework that upholds justice, liberty, equality and fraternity as enshrined in our constitution. Under the visionary leadership of our Honorable Prime Minister Shri Narendra Modi ji, our nation continues to strengthen these constitutional values.
The Honorable Governor's address on Antodaya, Gramodaya and Sarvodaya rightly emphasized how our government's policies and reforms have translated into tangible progress, driving growth across all sectors. By ensuring last-mile delivery of welfare schemes, fostering rural empowerment and modernizing infrastructure, we have infused new spirit into the state's development journey. His Excellency, the Honorable Governor, acknowledged the successful completion of the decennial exposition of the sacred relics of St. Francis Xavier, which highlights the efficiency, dedication and meticulous planning of our government and state administration in collaboration with His Eminence, Cardinal Archbishop of Goa and Daman and the Bishop of Goa and Daman. The seamless execution of such a significant event reflects our government's commitment to inclusivity and communal harmony, ensuring that Goa remains a shining example of Ek Bharat, Shresth Bharat. I extend my sincere gratitude to His Excellency, the Honorable Governor, for recognizing the tremendous efforts of our government in making Goa a front-runner in the fight against TB under the Pradhan Mantri TB Mukt Bharat Abhiyan. Under the dynamic leadership of our Honorable Health Minister Shri Vishwajit Rane, the state has adopted a proactive and community-driven approach to TB elimination. The declaration of village panchayats Usgaon and Shiroda as TB Mukt is a proud milestone showcasing our dedication to public health and well-being. I commend the relentless efforts of our health administration and all stakeholders involved in this mission, reaffirming our commitment to a healthier and stronger Goa. His Excellency has recognized the outstanding contribution of AMRI Green Health Services in providing timely and life-saving emergency medical care to the people of Goa. Under the leadership of Honorable Health Minister Shri Vishwajit Rane, the healthcare infrastructure in Goa has been significantly strengthened, ensuring that critical medical assistance reaches those in need within an impressive average response time of under 12 minutes. The relentless commitment of GVK MRI team in managing the emergency services with precision and compassion is truly commendable, bringing medical care to the doorstep of the people. I would like to take this opportunity to congratulate Shri Sanjay Anand Patil, a dedicated and visionary Goan farmer from Ponda, for being conferred with the Padma Shri for his pioneering nature farming techniques and zero-energy micro-irrigation systems. He single-handedly transformed a barren land measuring 10 acres into a lush green natural farm. His natural farming practices include the use of Jeev Amrut produced from Indian breed cow dung and is an inspiration to small farmers in the state of Goa and also in the country. I sincerely thank His Excellency, the Honorable Governor, for acknowledging the government's unwavering commitment to the welfare of our farmers. The sanctioning of 4.5 crores in compensation to 3,260 farmers under the Shetkari Aadhar Nidhi scheme for losses incurred due to natural calamities ensures our government's proactive approach in supporting the agriculture community. I extend my heartfelt gratitude to Honorable Chief Minister and Honorable Minister of Agriculture for their steadfast efforts in ensuring that our farmers, especially those from Sattari, receive timely financial assistance in their hour of need. I take immense pride in acknowledging the significant step taken by our government in supporting the cashew farmers of Goa. The increase in assured price for cashew nut from 150 to 170 per kilos and the release of 3 crores in subsidies for farmers in Sattari Taluka reflect our unwavering commitment to strengthening the agriculture sector. I am grateful to the Department of Agriculture for addressing this crucial issue, which I had previously raised in the Assembly, and for ensuring that our farmers receive the much-needed support. This decision will provide a substantial boost to cashew cultivation, enhance productivity, and improve the livelihoods of our hardworking farmers. With continued focus on farmer welfare, technology-driven solutions and disaster preparedness, we remain committed to building a Swayampurn Goa where every farmer is empowered and protected. Further, His Excellency addressed with regards to District Mineral Foundation, he highlighted impactful initiatives which are playing a crucial role in improving the quality of life in mining-affected areas. I am pleased to share that under the Education Department, as part of the CSR, STEM labs, smart classrooms and advanced digital infrastructure are being set up in GHS Pisulle, GHS Advai, GHS Guleli, GHS Honda, along with the repair and upgradation of GPS Gaukarwanda, Vante, Bironda, GHS Buipal, Honda and GPS Advai, Bironda, which are all part of Sattari Taluka. These will significantly boost the learning outcomes and educational excellence in Sattari.
Under the DHS, Director of Health Service, the sanctioning of an advanced cardiac life-saving ambulance for mining-affected areas in North Goa is a crucial step in strengthening emergency medical care and ensuring timely assistance to those in need. The Women and Child Department has also sanctioned kitchen utensils and water purifiers for 97 Anganwadis, further enhancing nutrition and hygiene standards for children in these communities. Additionally, under the Fire and Emergency Services, fire and safety equipment has been procured to enhance safety measures in mining-affected regions, along with quick response vehicle for the Fire and Emergency Service in Valpoe, ensuring fast response times during emergencies in Sattari. His Excellency also highlighted the crucial work of conversion of overhead electric systems to underground cabling undertaken across the state. I am pleased to share that in Sattari, approximately 104 crores and more worth of work has been undertaken for underground cabling, a transformative project that will drastically enhance power stability, reduce frequent disruptions caused by weather-related challenges. I would like to extend my gratitude to the Honorable Chief Minister and Minister for Power for sanctioning this crucial work that will drastically improve power supply in Sattari. This initiative is a significant step towards ensuring a more reliable, stable, safe and efficient power supply for the people of Goa. I extend my heartfelt gratitude to His Excellency, the Honorable Governor, for highlighting the selection of 25 schools under the Pradhan Mantri Schools for India scheme, that is PM Shri, which is a significant step towards transforming our educational landscape by providing world-class infrastructure, modern teaching methodologies and holistic development opportunities for our children. It's a matter of great pride that 2 schools from Parye, located in Thane and Keri, have been chosen under this prestigious initiative. This reflects our government's commitment to ensuring quality education reaches every corner of the state, empowering the youth with knowledge and skills for a brighter future. It's pertinent to note that under the Department for Empowerment of Persons with Disabilities, we are committed to uplifting the Divyangs. The establishment of the Pradhan Mantri Divyasha Kendra at Goa Medical College, managed by Elimco under the Ministry of Social Justice and Empowerment, has been instrumental in providing essential assistive devices such as hearing aids, wheelchairs, walking sticks, walkers, motorized tricycles to those in need. This initiative has significantly enhanced the quality of life for Divyangs and senior citizens, enabling them to lead more independent and empowered lives. I commend the unwavering dedication of the Department for empowerment of persons with disabilities in implementing these welfare measures. Once again, I congratulate the government for all the public-centric initiatives which is helping every common man and supports our Honorable PM vision of Ek Bharat, Shresth Bharat. Thank you, Speaker, sir. Kedar Naik. I rise to support the motion of thanks to Honorable Governor's address. Speaker, sir, Double Indian Sarkar is doing a tremendous development in the state under the leadership of Honorable Prime Minister Shri Narendra Modi ji at Centre and Honorable Chief Minister Dr. Pramod Sawant here in the state of Goa. Speaker, sir, Goa government is transforming the state infrastructure to international standards. Speaker, sir, many bridges are constructed across the rivers. Kitleshas nave bridges मानल्या, कितलेशेच नवे proposed bridges आम्ही घेतलेले आसा आणि वो सगळो इन्फ्रास्ट्रक्चर म्हाका दिसता ह्या आमच्या डबल इंजिन सरकारान पळोवपाक मेळटा. नवे हायवेज जे बांदल्या ते एवरी सिटी आमच्या स्टेटींतली कनेक्ट करता. पणजे, म्हापशां, मडगांव, पेडण्यां सगळ्यो सिटी आयज कनेक्ट जाल्या. सिटीज न्ही जाल्यार म्हाका दिसता आमच्या स्टेटीच्या भायल्यो सुद्दां आमचे इंटरस्टेट जे हायवेज आसा थंयूय बऱ्या तरेन आमचे स्टेट हायवेज आणि नॅशनल हायवेज कनेक्ट जाल्या. स्पीकर सर, this also helps to boost आमची इकॉनॉमी जी आसा. आमी इकॉनॉमी बूस्ट करपाक लागून जेन्ना हे हायवेज जाता आनी कनेक्टिविटी वाडटा म्हाका दिसता स्टेट आमची जी इकॉनॉमी आसा ही सुद्दां वाडपाचें ह्या स्टेट इन्फ्रास्ट्रक्चराक लागून भरपूर बरें जाल्लेलें आसा. स्पीकर सर, द न्यू एलिवेटेड कॉरिडॉर फ्रॉम अटल सेतू to Girim bypass will resolve all the pending issues of bottleneck at Kokero Junction, and the work of elevated corridor is going day and night at full speed. Speaker, म्हाका दिसता तुमकां तुमच्या कन्स्टिट्युएन्सीक आमकां पोरवोरीक
एक बॉटलनेक जातालो म्हणजे पणजे आनी म्हापशाच्या मदीं जर तूं पयलीं वतालो जाल्यार ऑलमोस्ट तुजें पीक आवर्सान 45 मिनिट्स टू 1 hour स्पेंड करताले आमी पूण ज्या तरेन एलिवेटेड कॉरिडॉर विथ द हेल्प ऑफ द सेंट्रल फंड्स आमी जो चालू केला आनी दीस रात थंय बऱ्या तरेन काम चालू आसा म्हाका दिसता वन्स दीस एलिवेटेड कॉरिडॉर इज कंस्ट्रक्टेड 10 मिनटां भितर आमी पणजेच्यान म्हापशा पावतले जावं पेडण्यां जावं आमच्या मोपा एअरपोर्टार पावपाक आमकां अर्देवर तरी आमचो टायम सेव जातलो आमचे फ्युअल सेव जातले सो दीस इज अगेन गोइंग टू ट्रान्सफॉर्म आमचे गोवाचे जे इन्फ्रास्ट्रक्चर आसा पळय तें सो बिकॉज GSIDC इज डुईंग अ ट्रिमेंडस जॉब GSIDC आमच्यो ओल्ड स्कूल बिल्डिंग्स ज्यो आशिल्ल्यो त्यो बांदतात आमच्यो गव्हर्मेंट बिल्डिंग्स ब्रिजीस रोड्स नवे बस स्टँड अंडर GSIDC घेतलेले आसा प्ले ग्राउंड्स इन विलेजीस एंड स्कूल्स स्टेडियम्स and several other new projects required for the state of Goa हे सगळे GSIDC कंटिन्युअसली काम करीत आसा आनी जे गरजेच्यो गजाली आसा आमच्या स्टेटीक लागून त्यो सामक्यो इंटरनॅशनल स्टँडर्डान आमचे GSIDC बांदीत आसा बिकॉज PWD वॉटर डिपार्टमेंट एंड WRD have together taken several new plans filtration projects in order to meet the demands of edible drinking water in state. काही वर्सां फाटीं जर पळयत जाल्यार म्हाका दिसता आमचे जे एडिबल जे ड्रिंकींग वॉटर आमी म्हणटा ह्या लोकां कडेन पावपाक लागून जर अर्देवर ते 1 वर येताले जाल्यार आयज कितल्याशा विलेजींनी जेंकां उदक बिलकूल नाशिल्लें तांकां उदक मेळटा आनी म्हणजे 1 वर येताले ते 3 वरां जाल्या लेईंग ऑफ न्यू PWD पायपलायन्स टू कनेक्ट न्यू विलेजीस एंड रिप्लेसमेंट ऑफ ओल्ड पायपलायन्स टू एन्श्युअर अनइंटरप्टेड वॉटर सप्लाय टू एवरी हाऊस होल्ड आमचे सरकार प्रायोरिटीन म्हाका दिसता एवरी हाऊस होल्ड अंतदोय आमी म्हणटा लास्टांतले लास्ट घर लास्टांतलो लास्ट मनीस तेजे कडेन उदक पावपाचें बरे भशेन करपाचें आमचें सरकार बरे भशेन काम करीत आसा बिकॉज when it comes to power department underground cabling of cells all over the state in order to supply uninterrupted electricity to everyone installation of new transformers replacement of old poles and conductors new substations one of such substation costing approximately 350 crores has come up in my constituency and this will help this infrastructure will help not only my constituency but all the neighboring constituencies like Kalangot म्हापशा आमचे शिवोली पर्वरी या सगळ्या constituencies ह्या सबस्टेशनाचो फायदो जातलो thousands of crores are spent to improve the infrastructure in power sector after spending so much the electricity bill per unit is lower compared to other state I compliment government on this इतलो इन्फ्रास्ट्रक्चर बांदून सुद्दां इतलें स्पेंडींग करून सुद्दां जर आमी आमचे सगळे नेबरींग स्टेट्स आसा तेंचे कडेन कंपेर करीत जाल्यार आमचे युनिट प्रायस जे आसा हे सगळ्याकून कमी आसा आनी ताका लागून म्हाका दिसता आमी सरकाराक कॉम्प्लिमेंट करपाची गरज आसा ज्या तरेन आमचो इन्फ्रास्ट्रक्चर आमचे पावर डिपार्टमेंट करीत आसा म्हाका दिसता फुडल्या 50 वर्सांचें प्लॅनिंग तेंच्यांनी आयज केलां आनी ही बरी गजाल आनी आय वेलकम द डिसिजन ऑफ गव्हर्मेंट ऑफ एलोकेटिंग आत्तां आमी जे एडिशनल बजेट जे पळयलां भितर PWD आनी इलेक्ट्रिसिटी हांकां दोनी डिपार्टमेंटांक आमकां एडिशनल बजेट अवेल करून दिला जे खूब गरजेचें आसा कित्याक हे दोनी सेक्टर सामके इम्पॉर्टंट आमच्या स्टेटाक आमचे स्टेट फुडें वचपाक लागून आनी ते आयज म्हाका दिसता एडिशनल बजेटानूय दाखोवन पळोवंक आमकां आयिल्ले आसा स्पीकर सर when it comes to health I would like to appreciate the initiative of holding mega camps in every constituency. Speaker sir, ज्या तरेन आमचे honorable health minister सगळ्या constituency मेगा कॅम्प घेतल्या आमच्या constituency ते जाले आनी हेजो फायदो म्हाका दिसता सामान्यांतल्या सामान्य मनशाक एक सिनियर सिटीजन तो रावन क्युआंनी उबो रावतालो हॉस्पिटलांनी ताका डायरेक्ट ग्रीन कॉरिडॉर मेळ्ळो आपले ट्रिटमेंट घेवपाक फ्री मेडिसिन्स मेळ्ळो फ्री डेंटल चॅकअप आनी कितलेशेच प्रोसिजर जाले जवळ जवळ 900 लोक म्हाज्या कॉन्स्टिट्युएन्सीन तांकां भुरगीं जावं मिडल एज लोक आनी सिनियर सिटीजन हे सगळ्यांक ह्या कॅम्पाचो फायदो जालो आनी ज्या तरेन हे कॅम्प सगळे 40 कॉन्स्टिट्युएन्सीन म्हाका दिसता फुडें घेवपाचे आसा सो एवरी constituency will benefit out of this camp and I really compliment the initiative taken by Honorable Health Minister. People of my constituencies have really benefited from this camp. Plan to buy additional 100 ambulances will also help 108 to give efficient services to the people of Goa. Ambulance थोड्यो कमी असल्या कारणान म्हाका दिसता जेन्ना आमी 108 कॉल करता तेन्ना तेंचेर एक प्रेशर आसता की एवरी कॉर्नराक त्यो पावना पूण म्हाका दिसता एडिशनल 100 एम्बुलन्सीस जेन्ना आमचे सरकार घेतले तेन्ना हेजो फायदो आमच्या एवरी गांवान एवरी कॉर्नराक हो फायदो आमकां पळोवंक मेळटलो म्हणून एक्सिडेंट जावं कोण दुयेंत पडत जाल्यार ताबडतोब ह्यो सगळ्यो एम्बुलन्सीस आसा त्यो तेंच्या दारा कडेन पावतल्यो
आनी आमचे पेशंट जे आसा तांकां हॉस्पिटलांत पावयतले. Speaker, sir, Goa Medical College with additional super specialty unit has transformed the health infrastructure in the state. As जर गोवा मेडिकल कॉलेजीन पळयत आनी फाटल्या 10 वर्सां पयलीं जी स्थिती पळयत जाल्यार आमकां पळोवंक दिसता की ज्या तरेन गोवा मेडिकल कॉलेज सर्वीस दिता एक सादारणसो मनीस हेज्या पयलीं म्हणजे बिलो पयलींची जी GMC आशिल्ली तितून बिलो मिडल क्लास कोण आसा तेच वचूंक सोदताले पूण आयचो जो इन्फ्रास्ट्रक्चर बांदला सुपर स्पेशलिटी युनीट बांदला हे खंयच्याच आमच्या प्रायवेट हॉस्पिटलांकून बऱ्यो बऱ्यो सर्विसीस हे आमकां हितून हॉस्पिटलांत पळोवंक मेळटा आनी बऱ्यांतले बरे मनीस आसा सगळे जाण जे आसा हे प्रिफर करता GMCन वचपाक आनी ट्रिटमेंट घेवपाक लागून. Expert doctors in every department are available at GMC to treat the people of our state. With the increasing cases of deadly cancer disease in our state at alarming rate, the new cancer hospital will be a big relief for our people. म्हाका दिसता जेन्ना नवें हॉस्पिटल कॅन्सर हॉस्पिटल कंप्लीट जातलें तेन्ना मॅक्सिमम लोकांक आमकां हेजो फायदो मेळटलो नाजाल्यार आतां कॅन्सर जाल्लेले चडशे पेशंट आमकां आउटस्टेट वचचें पडटा आमकां टाटा हॉस्पिटल पणजे आमचे मुंबय वयचें पडटा आनी हेजो आमकां थोडोसो त्रास जाता पूण जेन्ना बांबोलीम एक नवें हॉस्पिटल कॅन्सराचें येतलें हेजो फायदो आमकां पुराय आमच्या स्टेटीक हेजो फायदो मेळटलो. This kind of infrastructure and services are possible only because of the double engine Sarkar. I compliment Health Minister for the dedicated efforts. It's not only infrastructure but different scheme to support people from every community is looked after. So Speaker, so Social Welfare Department आमचे बऱ्यो स्किमी घेवन आमच्या लोकांक पावता. Department have various schemes like DSS, Atal Asra, schemes for specially abled, Mamta, scheme for child, welfare schemes for scheduled castes, scheduled tribes and backward classes. जेन्ना आमी अटल आसरा स्कीम ह्या इतल्या बरे तरेन इम्प्लिमेंट जालेली आसा म्हणजे सादारणतल्या सादारण मनशाक लागून एक 2-2.5 लाख जेन्ना मेळटा सरकारा कडल्यान आपले पन्ने घर रिपेर करपाक जे नळ्यांचें घर आमी म्हणटा ते रिपेर करपाक तेन्ना म्हाका दिसता तांकां व्हडलोसो आदार आमच्या सरकारा कडल्यान मेळटा आनी खरीच सगळे ह्यो स्किमी ज्यो हांवें आतां सांगल्या ह्यो खऱ्योच एक कॉम्प्लिमेंट करपा सारक्यो स्किमी आसा. वुमन एंड चायल्ड डिपार्टमेंट ऑन द अदर हँड offers schemes like Grey Aadhar, Ladli Lakshmi and various other schemes. 2 more minutes, Speaker sir. Speaker sir, Transport Department with additional EV Kadamba buses in the state transport system. म्हाका दिसता बऱ्यांतल्यो बऱ्यो आमकां फुडलो ट्रान्सपोर्ट आमकां जेन्ना इंट्रोड्यूस जातल्यो आनी जाल्यो तेन्ना आमकां बऱ्यांतलो बरो ट्रान्सपोर्ट सिस्टम आमच्या स्टेटीन पळोवंक मेळटलो. Speaker sir, I request Honorable Transport Minister to take up and build a new bus stand at Panjim. Panjim being a capital city of Goa, Speaker sir, हो आमचो खूब पोन्नो बस स्टँड जावन आसा आनी आख्ख्या म्हणजे पुराय देशांतले लोक आमच्या बस स्टँडार पणजे पावता आनी हो ट्रान्सफॉर्म जावपाची गरज आसा तेजें रेनोवेशन जावपाची गरज आसा कित्याक जेन्ना खंयचोय भायलो लोक आमच्या गोंयांत येता तेन्ना फर्स्ट तांकां हो बस स्टँड पळोवंक मेळटा आनी फेस ऑफ गोवा आमकां थंयच्यान सुरवात जाता. सो हांव रिक्वेस्ट करता ऑनरेबल ट्रान्सपोर्ट मिनिस्टराक की बेगींतल्या बेगीन तेंच्यांनी हो रेनोवेट करपाक पणजेचो बस स्टँड घेवचो म्हणून. Speaker sir, taxi issue जो आसा taxi issue is a long pending issue. Efforts from both the sides is required to permanently resolve this issue and I am confident that with आमचे honorable chief minister this issue will be permanently solved. म्हाका दिसता गरज आसा एक स्टेप आमी फुडें मारपाक आनी एक स्टेप आमचे टॅक्सीकार भाव एक लॉंग पेंडींग इशू जो कितलींशींच वर्सां हालीं चालूच आसा आनी सॉल्व जाता जाता तो पेंडींग उरता. म्हाका दिसता हांव रिक्वेस्ट करता आमच्या सरकाराकूय आनी आमचे सगळे टॅक्सीकार भाव आसा की एक पावल फुडें मारया आनी हेजेर एक विन विन सिच्युएशन एक बरें सोल्युशन आमी काडया जें फक्त आमचे टॅक्सीकार भाव न्ही जाल्यार आमचे सगळे टुरिजम सेक्टर आमच्या स्टेटीक सरकाराक आनी लोकांकूय हेजो भरपूर फायदो जातलो. Speaker sir, tourism is a backbone of our state economy. With Honorable Tourism Minister taking proactive measures to boost the tourism industry and to attract foreign tourists and Indian tourists, Goa will always remain most preferred tourist destination of our country. Because the WRD department has spent crores of rupees to build flood retaining walls, nalas, side walls, rivulets, culverts, pipeline and supply of raw water. I thank Honorable WRD ministers. तेंच्यांनी आतां आमचो म्हाका आनी स्पिकर सर तुमकांय लागता जे तार रिवर आमी म्हणटा
अप्रॉक्सिमेटली 45 क्रोजाचो आतां स्टँडर्ड जालेलो आसा आनी बिफोर 15 हेजें कामूय सुरवात जातलें एप्रील हेजें अश्योरन्स म्हाका ऑनरेबल मिनिस्टरान दिला. हांव आमच्या लोकांच्या वतीन मनांतल्यान ऑनरेबल WRD मिनिस्टराक देव बरें करूं म्हणटा, कित्याक 20-25 वर्सां जालीं ह्या सगळ्या आमच्या सायडीन बुट्टी येता आनी हें जर जालें काम सुरवात जाल्यार आमच्या लोकांक एक व्हडलो रिलीफ मेळटलो. Speaker, sir, Education Department, implementation of new education policy will help students of our state. The new education policy is framed taking all aspects into consideration and it will benefit every student of our state. Speaker, sir, हे बेगींतल्या बेगीन implement जावपाची गरज आसा आनी आमचे last 1 minute. Speaker, so many government schools in rural areas are reconstructed so that the students in rural areas should be benefited. Speaker, sir, I welcome and compliment Honorable Chief Minister for introducing Akshay Patra Foundation in my constituency. Akshay Patra 76th branch in Goa will serve quality and hygienic food to 5,000 students of North Goa, not only in my constituency but all the surrounding constituencies. But हे सांगता आसतना हांव ऑनरेबल चीफ मिनिस्टराक देव बरें करूं म्हणटा की तांच्यांनी अश्योर केला की अक्षय पत्र आयले सुद्दां आमचे सेल्फ हेल्प ग्रूप जे हे मिड डे मिल्स सप्लाय करताल्यो हे आमचे सेल्फ हेल्प ग्रुपांक केन्नाच काडले वचचे ना. आनी सांगलां तशें ऑनरेबल चीफ मिनिस्टरान की कोणेच खंयच्याच सेल्फ हेल्प ग्रुपांक भिवपाची गरज ना की तांकां हे अक्षय पत्र फावंडेशन आयलें म्हणून जावं तांकां काडूंक शकता अशें कांय ना. सो हांव तुमच्या माध्यमांतल्यान सगळ्यांक सांगूंक सोदतां की जे लोकांच्या मनान एक हें आशिल्लें की हे हेतूकूच आमच्या सेल्फ हेल्प ग्रुपांक त्रास जातलो, हे कांयच त्रास जावचे ना. स्पिकर सर, देवदर्शन स्कीम इतली बरी स्कीम आसा. ह्यो कितलेशेच आमचे लोक, आमचे सिनियर सिटीजन अयोध्या, वलंकनी, कुंभ मेला हांगा सगळे कडेन पावल्ले आसा. Our government have worked in every sector, infrastructure, health sector, human development, various scheme, Devdarshan scheme. Government has stopped in every aspect. म्हाका दिसता आमी आमच्या सरकाराचे आनी आमचे ऑनरेबल चीफ मिनिस्टराचे कॉन्ग्रेच्युलेट करता तांकां. With this, once again, I praise double engine Sarkar of our state, congratulate Honorable Chief Minister and all the Council of Ministers of our state and support the motion of thanks to the Governor's address. Thank you. Rudolph Fernandez. Speaker, sir, I rise to support the motion of thanks to the Governor's speech. Speaker, sir, पहिल्या स्वादेर आमचो प्रायम मिनिस्टर, आमचो ऑनरेबल नरेंद्र मोदी, तसोच आमचो चीफ मिनिस्टर, आमचो डॉक्टर प्रमोद सावंत, तांकां चडांत चड हांव वालो दिता आनी थँक्यू म्हणटा. कित्याक आमच्या गोंयान इतलें बऱ्यांतलें बरें इन्फ्रास्ट्रक्चर तेणी बांदूंक स्टार्ट केला आनी ऑलरेडी कितलेच वस्तू आमचे कंप्लीट जालेली आहा. आनी अशें जायत जाल्यार आमचे गोंया मॉडर्नायज जातलें आनी फुडें वयतलें. कित्याक कितलेच ब्रीज आनी फ्लायओवर आनी हायवेज ह्यो बांदलेल्यो आहा. आमकां मडगांव वचपाक कितलोच टायम वयतालो ते तेणी आमचे सॉल्व केल्ले प्रॉब्लम. आनी आतां त्यो पयलो आमचे डबल इंजीन सरकार पासून आतां पर्वरी जो ब्रीज हो इतल्या फास्ट बांदता आनी हो इतल्या बऱ्याक पडटलो लोकांक की आमच्या एअरपोर्टार वचपाक इजी पडटलें. तशेंच जेन्ना अशें ब्रीज बांदता तेन्ना कितें जाता, बिजनस लोकांचो वाडटा. केन्नाय ट्रकाक एक्सेस मेळटा, केन्नाय गांवांतल्यान ट्रक वयचे पडटा म्हणून लोक एक पाट धंदे करूंक वचना. आनी हे व्हडले ब्रीज आसप म्हणजे आमच्या गोंयान बिजनस वाडटलो. हें बऱ्यांतलें बरें काम आमच्या ऑनरेबल CMान तशेंच आमच्या प्रायम मिनिस्टरान केल्लें आहा. तशेंच फ्लायओवर आमच्या कॉन्स्टिट्युन्सीन एक फ्लायओवर बांदलेलो आहा आनी आजुनूय आतां हाफ सायड बांदून आतां दुसरी सायड कंप्लीट जाता. आनी बऱ्यांतलो बरो फ्लायओवर सारको डेथ ट्रॅप कसो आसलो. आनी थिंगासर आमचे थिंगासर आमचे माय पाय भाव भयणां थिंगा मेलेलीं आहा. आनी ह्या गोवोरमेंटान चिंतून हो आमचो फ्लायओवर बांदलो, नाजाल्यार हो फ्लायओवर हांव नको केन्ना जावपाचो वयतो आनी आमचे थिंगा लोक मरत आसपाचे. हें बऱ्यांतलें बरें काम केलेलें आहा. तशेंच म्हाजें एक मागणें आसलें की जेन्ना हायवे बांदता तेन्ना आमच्या सांताक्रुजसान आमच्या नियाजा कडेन अंडरपासा कडेन सान आमच्या वयर मेडिकला कडेन सान तर एक वॉकिंग ट्रॅक केलो आनी सारको पणजे व्हरून तेकयलो जाल्यार आमच्या लोकांक चड बरो. कित्याक जेन्ना लोक अशे वॉकिंग ट्रॅक आसत जाल्यार कामाक पासून ते चलोन वचूंक शकता. आनी चलोन वचून गेले आनी येयले जाल्यार तेजी हेल्थूय बरी उरतली. आनी तेच्या हेल्थाक लागून चड इम्पॉर्टंट हो वॉकिंग ट्रॅक. कित्याक नाल्यार रोडायल्यान चलपाक तांकां खूब त्रास जाता. हो वॉकिंग ट्रॅक करचो म्हणून हें म्हाजें एक मागणें आहा. तशेंच हांव वालो दिता गोवोरमेंटाक आमचे सेंट फ्रांसीस झेवियराचे हें फेस्त इतल्या बऱ्यांतलें बरें तेणी घडोवन हाडलें
एटलिस्ट म्हाज्या लायफान तरी असले हांवें पळोवंक ना. बऱ्यो फॅसिलिटी दिल्यो, सिनियर सिटीजनांक दिल्यो, ट्युरिस्टांक दिल्यो, भायर सावन ट्युरिस्ट येयले. तुम्ही पळयला ही पाट सारके रस्ते ओपन आसले फ्रीली वचोंक मेवताले. तेणी हँडिकॅपाचे चिंतले, जाणट्याचे चिंतले, तेणी गाडयो पासून दवरल्यो व्हरून हाडपाक. हे बेस्ट ऑर्गनायज केलेले आहा. ताका लागून हांव चडांत चड थँक्यू म्हणटा गोवमेंटाक. तश्योच कितल्योच स्किमी ह्या गोवमेंटान न्यू हाडलेल्यो आहा. आमच्यो अटल आसरा स्कीम, तश्योच लाडली लक्ष्मी, तशेंच आरोग्य योजना स्कीम. ही स्कीम इतल्या बरी, ही एका फॅमिलीक 5 जाणांचे तुका 5 लाख मेवता वर्साक. आनी कितें जाता जेन्ना हे आतां गोमता कोणाक जेन्ना कोण मनीस बारीक लोक कोणा कडेन पयशे आसना ताका ही स्कीम मेवता, ताकाच तो वालो खबर आसता कित्याक पळय तो. ही स्कीम गोंयच्या लोकांक सारकी चड बरी. कित्याक केन्नाय अशे खुबशे लोक आदीं पयशे नासतना वखदां नासतना खूब जाण आमचे लोक आमचे माय पाय मेलेले आहा. कित्याक ही स्कीम इतल्या बरी हाडलेली आहा. ही स्कीम सगळ्या लोकांनी फायदो घेवचो आनी ही चडांत चड बरयल्ली स्कीम. तशेंच खुबश्यो आनीक स्किमी आहा आमच्यो. आमचे महिला ज्यो सेल्फ हेल्प ग्रूप आहा, हे सेल्फ हेल्प ग्रुपांक इतले फॅसिलिटी दिवपाच्यो की कितें आसता ही बरी टॅलंटेड बायलां आनी तुका रांदपी घरांनी बरें कितें रांदपाचें बा करून तांकां फॅसिलिटी आमी दिवंक जाय इकपाक. आनी गरज आहा गोवमेंटान तांकां अशी खंयच्याय जाग्यार अशें बसोन तांकां एटलिस्ट म्हयन्यान 1-2 दीस तांकां फर्स्ट वीक सॅटर्डे संडे तर दिली जाल्यार तांकां न्हू एटलिस्ट एक म्हयनो ती कितें रांदलां तें तांकां इकपाक तांकां फॅसिलिटी दिवंक जाय. हे एक म्हाजें मागणें आसलें हें आमच्या गोवमेंटा कडल्यान हें करपाक. तशेंच एक मार्केटींग टीम आमकां चड गरज ह्या गोवमेंटाक. कित्याक कितें आसता जेन्ना आमचें प्रोडक्शन चड जालें जाल्यार मागीर फाल्यां घेवपी कोण आसना आनी घेवपी कोण ना जाल्यार हें प्रोडक्शन करून फायदो कितें. ताका लागून मार्केटींग टीम असली आसूंक जाय की दुसऱ्या स्टेटींनी मार्केटींग करपाक, तशेंच आमच्या भायल्या गांवांनी पासून मार्केटींग करपाक अशी स्कीम आसूंक जाय. ह्यो स्किमी करून आमच्या बायलांक फॅसिलिटी दिवंक जाय. कित्याक ही बायलां आमची चड इम्पॉर्टंट आनी ती तर हॅप्पी जाल्यार आमी सदांच हॅप्पी आसतले. तशेंच आमच्यो ह्यो लेकी, हे लेक आसता, आमचे डॅम आसता, हे डॅम लेकी आमी सांबाळपाची चड गरज आहा. कित्याक कितें आसता एक पाट गांवांनी आमच्या आदल्या जाणट्यांनी आनी तांच्या सिनियरांनी ह्यो गाड्यांचेर व्हरून तेणी हे डॅम बांदलेले आसता आनी हे आमचे गॉड गिफ्टेड हे लेकी जावं तोय आनी ही भरपाची चड गरज. कित्याक एक पाट कितें आसता तांकां तें हे भरपाक जावं ते बांदचें पडटा, ते बांदपाक तांकां 20-30 हजार लागता आनी हे पयशे लागता म्हणून एक पाटी तोय ओपन सोडटा आनी तोय ओपन सोडल्यार कितें आसता गांवांत मागीर गरमी जाता, मागीर थिंगा झाडां सारकीं जायना, बांयो रित्यो जात्या आनी जेन्ना तुजी तोय भरलेली आसता गांवांत तोंडाय आसता. ही आमच्या आदल्या लोकांनी हे सगळे चिंतूनूच हे सगल्यो बांदलेल्यो. कित्याक ही AC टायप आनी अशें तो तोय आसत जाल्यार मस्किटोय उणें जाता. तशेंच बांयो भरलेल्यो आसता, बर्ड्स येता आनी गांवांत सगल्याक शांतीकाय आनी बरें आसता. तशें हे धरपाची चड गरज. कित्याक आमचे बोंडवा लेक म्हणून आमच्या गांवांत आनी ही लेक सारकी इम्पॉर्टंट लेक ही आमकां चडांत चड गरज आहा ही सांबाळपाची. जेन्ना आमची ऑनरेबल आमची लेट विक्टोरिया फर्नांडीस आमची मामी जेन्ना हिंगासर आहली MLA आहली तेन्ना तेन हो प्रोजेक्ट घाल्लो आमचे बोंडवा लेक आसा तशें सारकें करपाक. कित्याक आमचो बादानी जो त्या टायमार आहलो आजून पासून तो आहा WRDन, तेजो रिपोर्ट आहा की ही सिपेज जाता आनी केन्नाय तें मोडोंक शकता म्हणून आनी त्या टायमार हो प्रोजेक्ट घाल्लो आसा तसोच बांदपाक. मात कसल्या पॉलिटिकल कारणाक लागून तो बांदूंक पावंक ना. ताका लागून चडांत चड गरज आहा. आमचो ऑनरेबल आमचो WRD मिनिस्टर चडांत चड बरो फाटल्या दिसांनी ताका हांवें येयलोलो आमच्या सांताक्रूज ताय कडेन फकत ताका डिजास्टर मॅनेजमेंटाचेर ती बांदपाक. मात जेन्ना हांव तिका गेलो तेन्ना कोमदातीच्या मनशांक खबर ना तो कित्याक येयला तो आनी तेणी फायली हाडल्या आनी तेणी दाखयल्यो की थिंगासर 15 दिसांनी मेळाली ऑर्डर जावपाची. ताका सांगलें हांवें अरे बाबा ते 15 दिसांनी ऑर्डर ताका वर्सां लागता म्हणून कोर्टाचे ऑर्डरींक. मागीर कितें जालें तो जाल्यार मिनिस्टर म्हणालो की 15 दिसांनी तर ऑर्डर जावपाची जाल्यार आसूं म्हणून मागीर तो येयलो. तशें जावप ना. ताका लागून हांव आनीक पाट हांव मागतां गोवमेंटा कडेन ती अंडर डिजास्टर मॅनेजमेंटाचेर ती घेवची. कित्याक थिंगासर केस चलता आनी एक मनीस आख्ख्या गांवांक सतायता, आनी अशें जावप ना. ताका लागून गोवमेंटान कितें तरी प्रोविजन काडूंक जाय की ही व्हडली तोय प्रायोरिटीचेर ही सांबाळपाक आनी चड गरज आहा ही तोय सांबाळपाक आनी ती सांबाळूंकूच जाय. तशीच आमची फार्मींग करतलो जाल्यार म्हटल्यार ही तोयांची चड गरज.
कित्याक तिका कानाल बांदूंक जाय, मागीर लोकांक फेसिलिटी दिवंक जाय, कित्याक शेतकारांक आमी जाता तितली फेसिलिटी दिवंक जाय, कित्याक फेसिलिटी ना जाल्यार शेतकार म्हणून कितें करतले. शेतकार फुडें सोदता शेतां रोवपाक, मात जेन्ना ते फुडें सोदता शेतां रोवपाक कितें आसता, जानवरां आसता, मागीर एनिमल्स आसता आनी तेंची शेतांनी येता आनी ती शेतां खाता. ताका लागून चडांत चड गरज म्हणजे पयल्या सद्या बांद घट करूंक जाय. आमच्या कॉन्स्टिट्युन्सीनूच तुका सांगचें म्हणल्यार स्पिकर सर, आमचे बांद मोडलेले आहा आनी हे बांद सारके करूंक वयतलो म्हणल्यार तिका तेजेर मॅनग्रोव जालेले आहा आनी जे उदकाचे वाव आहा तेतून भितरूय मॅनग्रोव जालेले आहा. ताका लागून कितें तरी गोवोरमेंटान सोल्युशन काडून हे बांद पयले जर घट करीत जाल्यार हारसाण भितर येवची ना आनी लोकांक चान्स पडटलो ही शेतां रोवपाक. नाल्यार कितलेंय तर रोयलें आनी तर हारेक उदीक येयलें जाल्यार तेंची भाजी आनी सगळें हें पिडें जावंक शकता. ताका लागून स्पिकर सर, हांव मागता की जेन्ना मॅश फेन्सींग घालूंक वयता, गोवोरमेंटाची फेसिलिटी आहा, अबावट 80% गोवोरमेंट घालता सबसिडी आनी 20% घालचें पडटा. मात 20% घालपाक आमचे फार्मर रेडी आहा. मात ही स्कीम अशी आहा की तुवें पयले पयशे घालूंक जाय. ताका लागून गोवोरमेंटान कितें तरी प्रोविजन करून एक 20% तें कडल्यान घेवन 80% गोवोरमेंटानूच ते सांबाळून घेवन ते हांकां फेसिलिटी दिवपाची चड गरज. आनी तांकां अशें डिफिकल्ट करूंक उपकारना ही NOC जाय ती NOC जाय म्हणून. कित्याक मॅश फेन्सींग जेन्ना घालता तें टेम्पररी आसता आनी ताका इजी करून जर लोकांक तर दीत जाल्यार लोक आमचे फार्मींग करूंक लागतले. तशेंच आनीक सांगपाक आमच्या पिवपाचें उदीक गांवांत म्हणजे चड इम्पॉर्टंट. गांवांत एवरी विलेजीन म्हाजे हिसपान ओवरहेड टँकी आसूंक जाय व्हडल्यो. कित्याक केन्नाय कितें आसता जेन्ना मेन लायन बंद पडली जाल्यार कितें आसता, लोकांक उदीक मेळना आनी तशें जावंक उपकारना. आनी अश्यो जर टांक्यो आसत जाल्यार सगळ्या लोकांक उदीक पिवपाक बऱ्याक पडटा. कित्याक खुबश्यो आमच्या आदल्यो पायपलायनी पिड्यार जाल्या. हांव थँक्यू म्हणटा आमच्या ऑनरेबल CMाक, कित्याक ताणें आमच्या कॉन्स्टिट्युन्सीन 2 कडेन पायपलायनी आदल्यो चेंज करून न्यो घातल्यो. एके कडेन न्यो घातले आनी एके कडेन आमचे चालू आहा. आनी तशेंच एक मागणें आसलें गोवोरमेंटा कडेन, जे लोक आमचे बारीक आसता, गरीब आसता, तांकां एफोर्ड जायना टांक्यो घेवपाक. एक 500 लिटराची टांकी तर तांकां अशी फ्री तर दिली जाल्यार म्हाका दिसता हे खुबशे आमच्या लोकांक तशें बऱ्याक पडटलें. तशेंच टॉयलेट फेसिलिटी वयता थिंगासर आसूंक जाय. कित्याक बायलां सिनियर सिटीजन आसता, तांकां डायबिटीज आसता, दुयेंत आसता, तांकां एक पाट टॉयलेटीक वचूंक पडटा. ताका लागून एवरी सिटीन जावं विलेजीनी अशें फुटपाथीचेर जागे ना म्हणून फुटपाथीचेर तर टॉयलेट बांदीत जाल्यार हे गोवोरमेंटाकूय 1 मिनट स्पिकर सर, हे न्हू फुटपाथीचेर तर बांदीत जाल्यार फेसिलिटी दिवंक मेळटली आनी वीथ ड्रिंकींग फेसिलिटी पासून तेतून आसूंक जाय. कित्याक कितें आसता जेन्ना सिनियर सिटीजन जावं कोणी बायलां जावं दादले पासून जेन्ना गांवांनी वयता तांकां व्हडल्यो फेसिलिटी आमी दिवपाची चड गरज आहा. स्पिकर सर, जातलो म्हणल्यार आमच्या ओल्ड एजाचेर आमचे हे आसता, आमचे ओल्ड एज बायलां आसता ओल्ड एजीन. त्या बायलांक कितें आसता, तेंचें लायफ फकत भितर आसता, प्रेजान कशी आसता ती, तांकां जेवण दिता सगळें येता. मात म्हाज्या हिसपान तांकां एटलिस्ट वर्साक एक 3 पाट तरी तांकां खूंय बिचीर व्हरूंक जाय, जावं तांकां आमच्या दुसऱ्या गांवांनी तांकां दाखोवंक जाय नीव कितें येयलां पळय तें तांकां अशी. आनी विथ फूल फेसिलिटी तांकां बसीन व्हरून तेतून टॉयलेट आसूंक जाय, नर्सी आसूंक जाय, डॉक्टर आसूंक जाय आनी तेंच्या एका फॅमिली मेंबराक पासून तेंच्यान घेवंक जाता. जशें तर फेसिलिटी दीत की एक एटलिस्ट वर्साक एक 3 पाट तांकां गोवोरमेंटान एक फ्री तांकां एक टूर कसो दवरपाचो, एक मुदास कशें तेंचें जावं दी. तशें तरी ते चिंतून स्पिकर सर अशें तर जालें जाल्यार आमच्या सिनियर बायलांक, कित्याक तेंचो आनी कोण आहा, तेंचे आमीच तेंचे पळोवचें पडटा. ती आमची माय पाय कशी जावन आसा, तांकां आमी फूल सपोर्ट दिवपाची चड गरज. तशेंच ट्रान्सपोर्टीचेर उलयतलो म्हटल्यार ट्रान्सपोर्ट आमची ही कदंबा आमचो मिनिस्टर आहा, ट्रान्सपोर्ट मिनिस्टर, तेणें खुबश्यो गाडयो बसी बा धरलेल्यो आहा भाड्यांनी. सगळ्या भाड्यांनी आमच्यो बसी आतां कॉमेस जाल्या, खुबश्या वाड्यांनी वयता, तशेंच गांवांनी वयता आनी खुबश्या लोकांक हे बऱ्याक पडल्या. तश्योच हांवें फाटल्या दिसांनी हिंगा मागलेले की बसी सॅटर्डे संडे सिनियर सिटीजनाक अश्यो फ्री दच्यो म्हणून. कित्याक सॅटर्डे संडे कितें जाता स्पिकर सर, तुका बसी तुका एमटी वयता आनी त्याच भाशेन तर तांकांय तर तेजो फेसिलिटी दिल्यो जाल्यार आपणाच्या चेड्याक पळोवंक वचोंक शकता, जावं आपणाची माय चेडवागेर वचोंक शकता आनी एक दीस रावली येयली, जावं एटलिस्ट आमच्या गांवांत कितें जाता तें सगळें मोगान आनी बरें अशें अशें चलतलें. स्पिकर सर, अशें उलयतलो म्हणल्यार खूब आहा. आतां तूं उलयता म्हणून मातशें हें कशें दिसता, तूं बेल मारता म्हणून. स्पिकर सर, आनीक एक पॉयंट लास्ट सांगता की बस ज्यो रिमोट एरियाना व्हड्या गांवांनी
जे लोक आहा गांव आहा ह्या हेडेगांनी हे लोक कितें आसता चडशे पणजे येयना तांकां न्हू म्हाजे हिसपान अशें एक फ्री फॅसिलिटी तो दरीत एक दिसाक एक 2 ट्रिपी पासून तो दवरल्यो बसी फ्री दरीत जाल्यार हे गोवमेंटाक आनी चड बरें जातलें आनी CMाक असले लायक जे आमची सिनियर सिटीजन जावं धाकटी भुरगीं ताका हेल्प करपाक खूब लायक आनी हांव सोजमतां CM हें शुअर 100% हें करतलो आनी आमच्या खुबश्या लोकांक फॅसिलिटी दितलो म्हणून थँक्यू स्पीकर सर Elton Costa. Speaker sir, I rise to speak on the governor's address in this house. Speaker sir, as the honorable governor rightly mentioned, we have completed 75 years since the adoption of our constitution. However, I would like to ask, are we truly adhering to the principles laid down in our constitution? Speaker sir, many Goinkars may feel that as legislators, we have failed to uphold the values enshrined in it. There are several reasons for this sentiment. Unfortunately, we are witnessing increasing divisions based on religion, caste and creed, something that has never happened in the past and is not a part of Goa's fabric. Speaker sir, Goenkas have always lived in peace and harmony, and I firmly believe that we will continue to live our lives upholding the spirit of brotherhood. Speaker sir, when we talk about good governance, it truly functions only when the general public is given the freedom to voice their concerns against any injustice done to them, and not when their voices are suppressed. When we form a government, we will welcome the criticism and work towards addressing the issues of every Goenka. Our former Goan Chief Ministers, Pratap Singh Rane, Louisine Falero, and Sri Digambar Kamath led the government while facing various agitations, yet they never suppressed the voices of the public. Even our Honorable Chief Minister, Dr. Pramod Sawant, has praised the working style of former Chief Minister Pratap Singh Rane, acknowledging the scientific development that took place during his tenure. Speaker sir, though the Honorable Governor mentioned that double-engine Sarkar functions on principles of Antodaya, upliftment of last person, Gramdoya, development of villages and rural areas, and Sarvadoya, progress of all, it is evident that the government has not efficiently implemented these principles on the ground. Speaker sir, as of Sarvadoya, progress of all, I have personally worked towards this idea. Inspired by our father of nation, Mahatma Gandhiji, who dedicated his life to the welfare of the nation, in my constituency, whenever the government has failed to meet the needs of my people, I have stepped in and utilized my personal funds to ensure their welfare. Speaker sir, there have been several complaints from the general public regarding delay of receiving timely funds of various schemes meant to benefit them. Schemes like Ladli Lakshmi, Dayanand Social Security Scheme, Grey Aadhar, and others are facing delays causing concern among the people. Speaker sir, when the Honorable Governor speaks about Swarnpun Mitra, whose main aim is to achieve Antodaya, the upliftment of the last person, as a MLA of Kepang constituency, I am not aware of this Swarnpun myths. They have never approached and never tried to approach me. So, however, the administration claim to uplift the last person of society when it is failed to provide me with any such information. Speaker sir, in my constituency, I have 4 offices where I provide free service to the people. Speaker sir, Honorable Governor mentioned that special drives are currently being carried out by various departments across all villages, panchayats and municipalities, focusing on various schemes and programs along with health checkups. However, we are not aware and made aware of these schemes and camps. Speaker sir, the Honorable Governor failed to address that the government's failure to fill the vacant post in the health department in my department. In my constituency, there are numerous vacancies in health centers. Additionally, the government has failed to inaugurate the primary health center at Pisonlem. Additionally, there are no X-ray machines available in Kepe Health Center, no cardiac facilities, and many other facilities. Honorable Member. Speaker sir, under Rule 16, Clause 1, I move a motion to extend the duration of the sitting of the House by 2 hours. The motion is before the House. Those in favor may say aye.
Those against may say no. The ayes have it, the ayes have it. The duration of the sitting of the House is extended by 2 hours. Speaker, sir, I urge the government not to keep our constituency backward simply because we are in the opposition. The people of KPM pay taxes just like everyone else. They don't deserve to be treated unequally. My people should not be left behind. When the governor talks about empowering Nari Shakti, we must also acknowledge the disturbing reality that there are numerous cases of molestation, rape, and even murders that take place. Minor children are not safe in Goa. The governor must also address the issues ensuring safety of Nari Shakti. It is essential that the governor speaks out to the government failure and provides safety measures to the women of our society. Speaker, sir, the KPM police station building remains in the same condition for the last 3 years. No construction activity has been taken underway. There is a need of proper patrolling in my constituency, as many robberies incidents are occurring even in broad daylight. Robberies are becoming more frequent in KPM. 3 days back, a jewelry shop has been stolen, worth about 4 lakhs gold has been stolen in broad daylight. Many illegal activities have been taken place in KPM. Speaker, sir, I am thankful to the government for shutting down online gambling activities which were there in KPM. Speaker, sir, but still now there are some elements who are trying to start it. I urge the government to take a serious note of this. Speaker, sir, the Honorable Governor in his address mentioned that the government has given utmost importance to education. However, contrary to this claim, the government has failed to prevent closure of government primary schools. On average, almost 10 government schools, primary schools are shut down every year. In the last 5 years alone, there are almost 61 schools, primary schools, which have been shut. This is a matter of serious concern, and which the governor failed to highlight in his speech. I have with me the reply, which I can place on the table of the House. Almost 61 schools have been shut down. Speaker, sir, the Honorable Governor has failed to address the water crisis in the state of Goa. At least in my constituency, 45% of my people don't get proper drinking water. Not only water, there is no proper filtration facility for that water which has been supplied in my constituency. Speaker, sir, network facility is a big concern. There has been, what I have got to know, there have been crores of rupees which have been spent and been paid to the contractors who have given free Wi-Fi, free network to the panchayats. But go to see, there are almost 50% of panchayats which don't have proper network facilities. When we talk about agriculture, the governor has the agriculture problem faced in our constituency. There are no proper bandaras. Farmers have been deprived of the schemes which have been given to them. Speaker, sir, when we talk about PWD, short of staff, and the Honorable Chief Minister in his last address had said there will be additional workforce which will be given to us. Till now, nothing has been given. When we say open defecation free, Goa was the first state to say that we are free of open defecation. Till today, Speaker, sir, there have been houses, I can say almost 40% houses in my country which don't have proper toilet facilities. That has to be taken care of. Speaker, sir, when you speak about sports, in my country there is just one sports complex in KPM constituency, and that also is not in a proper condition. During elections, I have urged the government during elections that is taken over by the government for election activities, and it has been closed for almost 2 to 3 months. In fact, I asked for it, and then there is no mention about it. Speaker, sir, when we talk about Baroda Bridge or flooding, and this is not a new issue, it has been there for the past several years. It has not been sorted out. I just want to bring to your notice. Speaker, sir, cases of EH and IL numbers, there are a lot of concerns about people who are facing these issues because they cannot get these connections, NOC for water and electricity. Speaker, sir, when we talk about tourism, the governor has failed to address the issues regarding tourism.
Daboli Airport. There is no proper facilities which has been there on the beaches across Goa. Speaker sir, dog maintenance, the cow maintenance on the road has not been addressed to. There are people who have been kept as pound keepers, but nothing has been done. Yes, I think so. I don't know how they are doing and how they are getting their salary. There are a lot of accidents on Goan roads because of cows, stray cows. So that has to be taken care. I urge the government to look into this matter. Speaker sir, when we talk about tribal fund, the Honorable Governor failed to address any issues regarding the tribal fund. I being from Kapang constituency, we have a lot of ST community, and the proper fund which has been given, which we get from the center, which has been given to the ST community, has not been given. Speaker sir, I have a land of IDC land in Kitol, and last 3 years I have been asking to come up with a project which can help our youth with employment. Last time also I asked the Honorable Chief Minister, but till date there is no proper proposal for this land which can generate employment to my people. Speaker sir, there is a village, fishing village in Khola, which is Salari, and I had asked the Honorable Chief Minister and the government to give these villagers proper facility, weaving of their nets, storing of their fishing items, but till date nothing has been done. Speaker sir, I urge the government and the minister to take note of this and give us these people proper facility. When we talk about education NEP, I think so the government is in a hurry to implement this national education policy without proper infrastructure. There is no proper training for the clusters, for the teachers. So with this, I wind up my address. Thank you, sir. Wednesday Vegas. स्पीकर सर, एल्टन 11 मिनटं उलयला, आमकां 2 वर दिलो हांवें आनी आमी 3 जाणां हाय, माय सेल्फ एल्टन एंड विरेश. सो 40 मिनट्स आमकां मेळटाय, LOP सेपरेट. एल्टनागे टायम आमगे ना स्पीकर सर. Wednesday Bab, it's not necessary that you have to finish the time. If you are done early, there is nothing like it. 100%. There is no compulsion. then 2 वरां दिल्या म्हणून 2 वरां उलोवची पडटा म्हणून. ना स्पीकर सर, आमकां कायद्या प्रमाण 2 वर दिलो हा, 40 मिनट ते ओपून दी उलोवपा स्पीकर. 10 मिनटांनी सोंपता जाल्यार 10 मिनटांनी सोंपयता, हें कांय ना. बरं ना, 10 मिनटांनी जावपाना स्पीकर सर. आय नीड एटलीस्ट 30 to 40 minutes. म्हाका मातशें मत हें करून नाका स्पीकर सर. Speaker sir, I stand by to reply to the motion of thanks to the address of the governor. Speaker sir, the governor's address talks about Vikshit Goy 2047. तुमगेले आमदार स्पीकर सर कंप्लेन कोताय की they don't see Vikshit Goy 2022, they don't see Vikshit Goy 2023 आणि 2024 विकसीत गोंयांत उदो ना, रस्त्या होंडपळोय, हे तुमगे आमदार उलयले स्पीकर सर. विथाउट विकसीत गोंय 2027 स्पीकर सर, विजन फॉर विकसीत गोंय 2047 हे एक ब्लफ मारल्या भाशेन जालें स्पीकर सर. स्पीकर सर सगळे उलयले की गव्हर्नर इज अ गुड पर्सन, बरो मनीस, आनी सगळे मानताय, विच इज ट्रू. आमकांय बरो मनीस तो, कित्याक तेका आमगे कोलवा गांवां हाडलो, तेका आमगे बाणाल वाडे बिचार वयलो, ताणें आमकां जायत बूक दिलाय, ताणें बरयलाय ते. सो ही सिम्स टू बी अ पर्सन विथ ग्रेट नॉलेज आनी ग्रेट इंटेंट टू डू थिंग्स. पूण जेन्ना हे तेगे स्पीच तुम तेका फोर्सफुली उलोवपा लायताय स्पीकर सर, हेजे कोटा की तोय तुम सांगताय तेच उलयत म्हूण स्पीकर सर. वेन टॉकिंग ऑफ विकसीत गोंय, वेर इज द अकाउंटेबिलिटी स्पीकर सर? Vision Vikshit Goa 2022 till Vision Vikshit Goa March 2025. गोंय विकसीत जालां म्हाका 3 वर्सां स्पीकर सर. हांव केन्ना चिंतिता 2022 उलयलो, 3 पेपर हाडटा आनी 3 उलयता स्पीकर सर. विकसीत जालो जाल्यार सुदरगत जातालो न्हू स्पीकर सर. सो विकसीत खंय जाला स्पीकर सर? वाय इज इट नॉट अचिव्ड? 47 जर तर पावतले जाल्यार ही 3 वर्सां काउंट करून नासली स्पीकर सर. Did you set a target स्पीकर सर? आज गव्हर्नरान एक तेगे स्पीचीचेर कांयच टार्गेट दवरना. GSDP ग्रोथ जो आहा तेचे टार्गेट दवरला. एम्प्लॉयमेंट कितू दितलो? एम्प्लॉयमेंट विकसीत गोंय पावच पसून 2040 आनी 7 कितू एम्प्लॉयमेंट दितलो? अरे ह्या वर्सा कितू एम्प्लॉयमेंट दितलो? टार्गेट दवरल्या ना स्पीकर सर.
हेज्या पयलीं गेले ते वर्सा टार्गेट दवरली ना स्पीकर सर. हॅव यू सेट न्यू गोल्स? आतां आमी सांगताय पूण आतां बजेटाचे तुम न्यू गोल सांगतले की तुम बाणाले लोकांक 500 जॉब्स दितले म्हूण. 7 विलेज आहाय, सुरालसन, कोलवा, बाणाले, वार्का, कार्मोना, ओर्लीम आनी काबेलुसीम. हिंग 500 गव्हर्मेंट जॉब्स दितले म्हूण एश्योरन्स दितले ना स्पीकर सर. 500 आनी जॉब्स आर फॉर सेल स्पीकर सर. So Speaker sir, the governor's address lacked to speak on all these ideologies and talks how to actually make Vikshit Goy. Speaker sir, हांव जेन्ना स्टेट फायनान्साचे उलोवपाक सोदिता स्पीकर सर. स्टेट फायनान्साचे आमी जेन्ना उलयत जाल्यार स्पीकर सर, the house we would like to express all of us our concern of the state government, the failure of the state government in 2024 to stabilize state finances, with the fiscal deficit rising from 3.5% GSDP in 2023 to an estimated 4.2% in 2024. Widely, Speaker sir, 3.5 to 4.2, it's a big amount, Speaker sir. Exceeding the fiscal responsibility and budget management, FRBM target of 3%. Revenue expenditure increased by 12% from Speaker sir 18,000 crore in 2023 to 20,160 crore in 2024. While capital expenditure grew by only 5% from 4,000 crore to 4,200 crore. Ejer kit dakhwaita Speaker sir, jenna capital expenditure grew from 4,000 to 4,200 crore, 5% वाढले. हेजे कित दाखवता? हेजे फकत दाखवता की ये सरकारागे जो फोकस is not on long term development. Focus is not on long term development. जे पैसे घालपा जाय एड्युकेशना पैसे घायले is a long term development. हॉस्पिटलाचे साऊथ गोवा डिस्ट्रिक्टाचे पैसे घायले is a long term development. हिंग जर तरी पैसे घायले तुगे म्हापसा पैसे हॉस्पिटल आहा स्पीकर सर, थिंग पैसे घायले जाल्यार इज अ लॉंग टर्म डेव्हलपमेंट स्पीकर सर. आणि हे जर पैसे घायले जाल्यार 5% जातो, 10% जातलो, 15% जातलो. बट दिस इज वॉट इज मिसिंग स्पीकर सर. स्पीकर सर, वेन इट कम्स टू एड्युकेशन स्पीकर सर, आज आमी हायकोर्टां वयचे पडटा. आमकां हिंग उदो ना, 4 वर उदो दित म्हणटाय. 4 वर जर उदो दितली जाल्यार गोरमे तांकां आतां 1 तारखेर एप्रिलाचे, हांव 1 तारीख म्हणा कितें एप्रील फूल, 2 तारखेर एप्रिलाचे सर इस्कॉल आहा. भुरगीं इस्कलांक गोरमे कितकोन रावतली स्पीकर सर. म्हाका कितुले इस्कलान सांगिलां की पांक चलना, हें चलना, तें चलना. बट हाव आर यू गोइंग टू मेक शुअर दॅट दीज चिल्ड्रन वील बी सेफ इन दीस समर स्पीकर सर. हायकोर्टां वचपा पडलें आमकां हें सगळें सारक करपाक. तुमकां कोणा स्पीकर सर, देर वॉज द गव्हर्नर्स एड्रेस टू मेक शुअर दॅट आवर स्कूल्स आर अपलिफ्टेड, ऑल द स्कूल्स. आज खंयच इस्कलां, वाय, which schools is the backbone of education of Goa speaker sir? Is it the government schools or is it the aided schools? The aided schools is the backbone of Goa education. So जोरी तरी aided schools आहाय आणि त्यांक जोरी तर बरे भाशेन अपग्रेड कोनाय जाल्यार आमच्यान हे डिसिजन without looking, without doing an inspection whether the schools are ready, how are the schools prepared for this summer vacation जे आसताले तितू तुमी स्कुलां बसयतली जाल्यार स्पीकर सर आम म्हणटाय की भुरग्यांक गेले आवर्स, स्टडी आवर्स पर डे पावनाय, हुंच पावनाय स्पीकर सर. आम जोरी तरी चोयल जाल्यार there is no need to increase the number of days when we have existing learning hours with 220 days which includes भुरग्यांगे 220 दीस आहाय, तितू भुरग्यांगे असेंब्ली आसता ती इन्क्लूड आहा, स्कूल एक्टिविटी आहा, एग्जामिनेशन डेज आहाय. आणि हे जर तरी 5.75 hours पर डे कॅल्क्युलेशन केलें जाल्यार आणि 220 दिसा मल्टिप्लाय केलें जाल्यार 1265 hours पर डे इज आवर एक्झिस्टिंग सिस्टम इन गोवा. सो जेन्ना एक भुरगो इस्कलांत वर्साक 1265 hours घाता जाल्यार आनी आवर्स कित्याक घालपाक गरज स्पीकर सर? दॅट ऑल्सो फॉर NEP. आमगे NEP जे फावंडेशन स्टेज जी आहा, तेज इन्फ्रास्ट्रक्चर आहा, तेज अजून आमगे सर्वे कोन तेमकां अजून आमी बुस्टअप केलो ना. बट आम भुरग्यांगे और आडोवपाक सोदताय स्पीकर सर. स्पीकर सर, a very important topic when it comes to education. I am linking the education now into safety speaker sir. Am jenna law and order उलयताय, drugs उलयताय, gambling उलयताय, women safety उलयताय, rape उलयताय speaker sir. आज if you see, we want to express concern कित्याक गव्हर्नरागे स्पीचीचे हे concernूच ना. He has nowhere spoken about the deterioration of law and order in 2024.
with crime rates rising by 10% from 3,200 reported in 2023 to 3,520 in 2024. 3,520 crime rates are high, Speaker sir, including a 20% increase in thefts. Chorio, gelte part in 2023, Speaker sir, ingaच रावन CMAगे constituency चोरी करपाक गेल्लो, Speaker sir, एक constable and तेक दोल्लो and तेक इंगा sack केल्लो, Speaker sir. So यो चोरी वाडोत आहाय, 20% is been increased, and now crimes against women reflecting an inadequate police patrolling and staffing of shortage of staff, Speaker sir. When it comes to women, Speaker sir, are we doing the right things, Speaker sir? पयर मोडगांव एक रेपा लागून एक विक्टीम रस्त्यार येले आनी बोवाड मारले, Speaker sir. एक एडवोकेट, रिनाउंड एडवोकेट, बरे फामिलींतले चेडू, तेणे हे रेपाचे उलयले, Speaker sir. आनी राती कडेन 8:30-9 वरांचे शी स्पोक, and when she spoke, 108 येलो, police येलो, तुगे दोग जाण constable येलो, Speaker sir. I have spoken this out of the assembly, I am speaking it in the assembly, Speaker sir. There were 2 PSIs, one was from the Fatorda police station and one PSI from the Madga police station, Speaker sir. Both women PSIs. And I would like to name both of them. One is Miss Prabhu Desai and other one is Miss Parab. ही दोगांय, Speaker sir, राती कडे ते विक्टिमा घेऊन, NGO घेऊन रातभर भोवली, Speaker sir. Where is the procedure, Speaker sir? The victim, whether she was intoxicated, whether she was raped, not raped, is not the question at that point, Speaker sir. Why was she not taken for medicals? Where is the evidence? Ratbhar bholi, Speaker sir. I spoke to the SP of South, I spoke to the collector of South, I spoke to everyone. Where are the video and audio images of the Margaon police station? Where was the PI of Margaon? Shigmyak गेल्लो म्हणटा Speaker sir. Shigmya पयलो या बायलांगे safety पयली, Speaker sir. Where is this? And why is there no accountability of this? Why is investigation not been done? From where were they? 11 o'clock to 4 o'clock, in and out, don't part hospice also nelai. Hospice ospak, yeवपाक 10 minutes देखून लागनाय. But where were they in this in time? या टाइमा मध हुयाली. Hospice footages आहे, Speaker sir. Investigation जापास आहे. Where did they go? मध आणि हुई होईल ने victim. How was the victim manipulated, Speaker sir? There is charges against this. ते भुरगे जे आल्ले ते कोणा गेले जाल्यार चोडू, Speaker sir. आज ते कोडे गोंयच चोड न्हू, ते कोणा गेले आमगे भयण जावपा जाताली, आमगे कोणागे चोड जाताले, कोणागे बायल जावपा जाताली. I am talking about procedural lapse, and investigation needs to be done because the South Goa SP has not done an investigation. We have not seen video footages, we have not seen audio footages, Speaker sir. So we want an investigation into this. If they are not able to do this, I think we demand for suspension of these PSIs because they have not done their duty that night, Speaker sir. I think this has to be done. Next, Speaker sir, when I'm talking about safety, road safety, Speaker sir, when it comes to road safety, we have seen that the governor's address did not talk about several things, Speaker sir. That is, we are trying to bring a disappointment over the poor state of road infrastructure in 2024, Speaker sir. तो गव्हर्नर ॲड्रेसाचेर उलयता काय आनी कितें लॉ एंड ऑर्डराचेर उलयता? Speaker sir, I am talking that the governor did not express these things. What is the reality? The reality of our safety, Speaker sir. When we talk about public safety in 2024. तेका ऑपोजिशन सगळ्यांक मेळोन 2 वरां ती. बरें, हो दरपून ती म्हाका 2 मिनटं होईल मुगेल्यो. नो म्हटल्यार ती कितली जाली टायम मेद? 10 जाली. हा? तेंची ऑपोजिशनाची आयची कितली वरां जाली? एल्टनान 10 मिनटं गेले, 15 मिनटं गेले. मागीर ते उरलेलो ताका दिवपाची ऑपोजिशन. तुजे कितले उरले? 30 मिनट सगळ्या 4. हा? सेम सर. तू 30 तो 30. हय, एल्टन 15 मिनटं. तेका सगळी 45. 50 तेका सांग म्हणल्यार ऑपोजिशन लिडर येवन परत वेगळेच सांगतलो. ना, नो प्रॉब्लेम. पयलीं भायरूच सांगले तेका. जाल्यार तेका सर, आय थिंक सेम सर मुगे फ्लो ब्रेक केल तुवें, बट हांव आमच्या 2 हांव फ्लो पोतान दोतलो, हे मुगे टायमींग हांव दोतलो. 2 मिनटं हायल तुमी गेलो. आमच्या पळय आमचो कोण उरला आता? कोण उरला? एलेक्स उरला एकटोच. 5 मिनटां. But Speaker sir, when it comes to road safety, the governor has failed to address that road accident fatalities are increasing from 290 जाल्ले in 2023 and it has gone up to 320 in 2024. हे कमी जावपा जाल्ले. 10.3% rise जायत आहा, कमी जायना, stagnant उरना. And despite promises of enhancing traffic management and installing 100 new CCTV cameras,
out of which only 30 were operational at the year end, Speaker sir. This was a failure, was not mentioned, Speaker sir. Speaker sir, social welfare, jenna am social welfare चे उलयता, Speaker sir, no timely payments, payment now, Speaker sir. We are talking about failure in delivering of payments on time to the senior citizens, to the widows, to the seafarers, to the single women. जोरी तोरी आज आमगेले social welfare schemes आहाय, people are dependent on that. When there is no dependency, जाल्यार okay आसलें, but people are dependent on these schemes. And when these schemes have to be delivered, they have to be delivered on time. And Speaker sir, if you see, there is dismay in adequate implementation of social welfare schemes in 2024, where only 60% of 300 crores allocated for the DSSS scheme was distributed, leaving 15,000 eligible elderly and disabled beneficiaries without timely assistance compared to 90% disbursement in 2023. 2023 या 90% झाले, एपाट 2024 60% झाले, Speaker sir. 90% was also 10% shortfall, एपाट 40% झाले. So कित्याक जालें, कित्याक जावपा न्हू, ह्यो गोष्टीचे आमी नियाळ करपा जायो, so that these poor people who are dependent on the support from the state government, I think we need to make sure that it has been done, Speaker sir. Speaker sir, when it comes to transport, Speaker sir, because you cannot prioritize bus routes, तुमकोडे बसी रूट वाडोवपा जायना, तुमकोडे आख्खे गोंयभर पब्लीक ट्रान्सपोर्ट जो आहा तो तुमच्यांनी सारको करपा जायना. म्हूण स्पीकर सर एक ब्लफ फेस करपा माझी बस स्कीम म्हूण हाडली, स्पीकर सर. आनी बस ओनर्स तेय स्मार्ट आमगेले, स्पीकर सर. तुवें ती माझी बस स्कीम हाडली म्हूण ती माझी बस स्कीमी कोण गेलो ना, स्पीकर सर. सो कितें जालें फायनली, कोण सफर जालो, स्पीकर सर? आमगेलो लोक सफर जालो, सगलो लोक गोंयच सफर जालो, स्पीकर सर. बट आवर होल आयडिया वॉज माझी बस स्कीम हाडून टू हायड अवे फ्रॉम आवर रिस्पॉन्सिबिलिटी. सो तें उलोवपा जाय, स्पीकर सर, इन द गव्हर्नर स्पीच. आज आमगेले वी आर एडमिटींग दॅट आवर ट्रान्सपोर्ट सिस्टम, पब्लीक ट्रान्सपोर्ट सिस्टम इज नॉट अक्रॉस गोवा. वी नीड more buses, we need more infrastructure ready for buses, so that even if we are going ahead with EV buses, then we should have more infrastructure for charging station. नाजाल्यार स्पीकर सर, जे भाशेन श्यामाप्रसाद मुखर्जी स्टेडियम आमी दिलो, स्पीकर सर, सवाय भितर म्हाका सदां एक कदंबा म्हाका सदां तेय आमकां दिवपा पडले, स्पीकर सर, if this is going to be the state, स्पीकर सर. So I think we have to pay attention on this, स्पीकर सर. स्पीकर सर, जेन्ना हांव PWD रोड्सांचेर उलयलो, सीएमान रोखडें एक लिस्ट काडलें, हांव बरो हुशाल जालो, स्पीकर सर. बारीक कामां, स्पीकर सर, 15 लाखांची 20 लाखांची कामां, हांव बरें आहा म्हणटा, इट इज गूड, समथींग इज डन. बट फायल इतल्यो आहाय, स्पीकर सर. हांव नको 25 वर्सां रस्तो कित्याक जावंक नाय ते, हांवें हेज्या पयलीं एड्रेस केल्ले, तो हांवें करपा जाय न्हू ते, स्पीकर सर. तेणें सायन मारपा जाय, स्पीकर सर, तोच सायन मारता, रस्तो करूं जाय. 25 वर्सां ते पयस खुंयच फुटबॉल क्लबा वयताले ते म्हाका खबर ना, स्पीकर सर. हांवें एक बॉल मागिल्लो ना मुखार, स्पीकर सर, पूण आजून बॉल मागपा तेजे बरें लेटर घेवन येता, स्पीकर सर. 200 बॉल जाय, 200 रॅकेट जाय, असल्यो लेटर घेवन येता, स्पीकर सर. सीएमा बरें हांवें चोयस, स्पीकर सर, हे बट हांवें हें केलें ना, स्पीकर सर. हांव मुगे रस्त्या फायल घेवन वयता, हांव मुगे लोकां कितें जाल्यार करपा वयता, स्पीकर सर. हांव फुटबॉल बॉल मागना, स्पीकर सर, हांव बूट मागना, स्पीकर सर, हांव सॉक्स मागना, स्पीकर सर. पूण असली परिस्थिती आहा आनी असलो लोक हिंग बसोन गेले, स्पीकर सर, असो कदलांचे, स्पीकर सर. सो रस्ते जाय, स्पीकर सर. वार्का पेडा हेचो येलो आहाय, स्पीकर सर, दोगोय आहाय, स्टँडली आनी फ्रांसीस चोयताय, रस्त्या लागून येयले, स्पीकर सर. चोवपा हांव उलयत काय म्हूण एसलो नाहा, आमगे सपोर्टर आनी आमगे लोक आहा, चोवपा येताय, खरें रस्त्या लागून उलयता, खरें सीएम थिंगसर वय मुटा ओ म्हणा. सो वार्का पेडार, स्पीकर सर, रस्तो जावपा जायो. फायल ऑलरेडी आहा भितर, वो क्लियर करपा जालो म्हाका, स्पीकर सर, बिफोर 31 मार्च. सेम वे ओर्लीम ब्रिज 2023 ओर्लीम ब्रिजाचेर उलयलो हांव. 23 आसो फायल आहा ओर्लीम ब्रिजाचेर, ती आजून क्लियर जायना, स्पीकर सर. 23 आसो. तेच भाशेन सेरावलीम आनी पेर सेरावलीम सद्दां लोक येयत आहा, रस्तो फुटलो आहा, आतां पॅच मारले. But we need these roads to be done, speaker sir. They have been not done for a very long. Sports, when it comes to sports, speaker sir, governor has failed to address support towards veterans. आमगे जे veterans आहाय तेमकां म्हाका सुद्दां वयर काडपाक गरज आहा. वेटरन्स फुटबॉल जे आहा ते एक्नॉलेज करपाक गरज आहा स्टेट लेवलाचेर. हांव गेले ते फाटी उलयल्लो आनी हे फाटी परतून सांगता, वी वॉन्ट वेटरन्स टू बी एनकरेज. हे फुटबॉला मेन स्ट्रिमींग घालपाचें एज अ स्टेट, स्पीकर सर. स्पीकर सर, नॅशनल गेम्स एवरी इयर आसताय आनी एवरी इयर आसपा आमगे भुरग्यांक जो सपोर्ट जायो, जो सिस्टम रेडी करपा जायो, तो सारको जायना. वी आर समवेअर लॅकिंग बिहायंड एंड आय थिंक वी नीड टू मेक शुअर दॅट वी गिव देम द बूस्ट. तांकां जे पयशे आहाय, ट्रॅव्हल मनी आहा, जे किटी आहा तेंगेली इन एडवान्स मेळपा तांकां, स्पीकर सर.
बीच व्हॉलीबॉल केल्लो तुवें 2 वर्स पयलो प्रेस करता सीएम आणि याकडे ना काय करून 2 वर्स पयलीं केल्लो आनी ते शेवाळ्या पयशे अजून दिले नाय तुवें ते दी तेन्ना सांगलो तुका ऑलमोस्ट 2 लाख रुपये शेवाळ्या पयशे लागलेले ते दिवं नाय तुवें बीच बॉल कोण गेलो तूं तिका प्रेस केल्ले बीच व्हॉलीबॉल केल्ले तेन्ना केलो आनी एक हाडटलो आनी एक करूया वेन इज कम्स टू TCP स्पीकर सर 17 to 39 एयाचे आमी उलयले सो वी हॅव स्पोकन अ लॉट स्पीकर सर बट आज गोंयकारां त्रास जाल्ले स्पीकर सर हे कन्वर्जन स्पीकर सर हो सरकार सगळे कन्वर्ट करिता स्पीकर सर कित उरलां थोड्या दिसांनी थोडे मिनिस्टर आहाय ते आतां MLA म्हणून कन्वर्ट जातले आनी थोडे MLA आहाय ते मिनिस्टर म्हणून कन्वर्ट जातले स्पीकर सर हे मासता चोय कित्याक कन्वर्जन जावपा स्पीकर सर तूं ते कदलार बसवला म्हाका दिसता हें कदेल तुका आनी मेळना जाल्यार पुरो ना तिंगा ते जाण तूं स्पीकर सर कितें जाता तें तुवें जाल्यार पुरो कन्वर्ट MLA टू मिनिस्टर हांव मागता तूं आमगे बरो फ्रेंड आनी बरो मानिताय म्हाका सो स्पीकर सर आज TCPची असली परिस्थिती आहा की सगळे कन्वर्ट करता आनी कोण कन्वर्ट करता स्पीकर सर 300 मायज कितल्यो फायली आहाय जे 17 टुआ अंडर गेल्ल्यो 300+ फायल्स तितू तुले चोयल जाल्यार अराउंड 20 or 25 फायल्स गोंयकारांक गेल्यो 500 स्क्वेअर मिटर 800 स्क्वेअर मिटर जमीन रेस्ट ऑल आर बिल्डर्स और बिग लॉबीज हू आर नॉट फ्रॉम गोवा बिग प्रोजेक्ट सो 300+ फायल ज्यो आहाय स्पीकर सर इन द नेम ऑफ कन्वर्जन हे जे रेग्युलरायझेशन चलता ते स्पीकर सर हे कोणा पासत गोंयच पासत स्पीकर सर मुगेले कॉन्स्टिट्युएन्सी 85% जमीन out of 16 files 85% of the files are from outside whether they are projects or whether they are आणि ते बार मुगे कॉन्स्टिट्युएन्सी 1-2 फायल आहाय सोयऱ्यांक गेल्यो मिनिस्टरांगे सोयऱ्यांक गेल्यो थोडे मिनिस्टरांक गेल्यो ह्योय फायल आहाय स्पीकर सर बट माय से इज 600 800 1000 जमीन आहा नो प्रॉब्लम 2000 देखून जमीन आहा मिनिस्टरांक गेली नो प्रॉब्लम गोंयकार ते पूण हेर जमीन आहाय त्यो कोणा पासत whom is it benefiting let us give even our ministers files to pass no problem let us give them a leeway but what about the other files why are these getting converted आणि कोणा पासत this development is in this scale for whom speaker sir आज तेच भाशेन ओल्ड गोवाचे आम उलयले स्पीकर सर आणि ओल्ड गोवाचे उलयता आसतना आम उलोवपा दिल ना बट I will put up my points speaker sir old Goa's fragile ecology and UNESCO status demands updated EIAs not 2014 assumptions in जे planning झाले 2024 assumptionाचे झाले it demands fresh EIAs a new survey makes sense to align with 2025 realities over there परत रिसर्वे जावपा जाय कित्याक ती सर्वे जाल्ली तेन्ना कोणाक खबर ना सर्वे सारको जाल्ली जाल्यार ते कॅनन बॉल्स तेन्नाय मेळटा आशिल्ले स्पीकर सर fresh survey could assess if buffer zones projects still fit in Prasad's goals प्रसाद स्कीम जी आहा तितू जरी तरी फ्रेश सर्वे करून प्रेझेंट सिच्युएशन घेऊन जरी तरी फिट जाता जाल्यार सारकें जाता स्पीकर सर आय ऑल्सो वॉन्ट टू मेक अ नोट स्पीकर सर की नाव सिन्स द कॅनन बॉल्स आर फाउंड सो लेट्स स्टॉप ऑल कन्स्ट्रक्शन लेट्स टेक बॅक आवर TCP अप्रुवल्स फॉरेस्ट अप्रुवल सगळे रिवोक करूया स्पीकर सर बिकॉज दॅट HIC ओवर देर इज नॉट अप्रूव्ड स्पीकर सर आणि जी HIC सांगलोली ती म्हाका सुद्दां आच बिशपाक जो रिप्रेझेंटेटिव्ह आसलो दे हॅव गिवन इन रिटर्न ऑब्जेक्शन्स फॉर दीस अंडरग्राउंड एंड ऑल दे डू नॉट वॉन्ट दिस स्पीकर सर एंड नाव सिन्स द कॅनन बॉल्स आर फाउंड इट इज एन 101% 10 मिनटं उलय 101% इट इज एन इकोलॉजिकल सायट स्पीकर सर मुखावयल जोत वयता तशें फाटलें जोत वयता स्पीकर सर मुखावयल जोत कोण स्पीकर सर TCP मिनिस्टर फाटलें जोत कोण स्पीकर सर सगलो गोंयकार लोक तोच कन्वर्जन करता तोच जमीन हे करता कांय लॉ एंड ऑर्डर हातीन दोन जाल्यार स्पीकर सर बारीक मनीस आज शेत पुरयत वयता स्पीकर सर आज वयता थिंगसर तूं चोयल जाल्यार कावेलो सिंग गांवांत गेलो जाल्यार क्रिकेटर तो तेणे रस्तो कोण गेलो चोय स्पीकर सर रस्तो कोण गेलो मागीर CZMP हेच पडलें रस्तो करून हें काडूं पडलें आतां हें उलयता आसतना असेंब्ली चलता आसतना 127 सर्वे बार 1 रस्तो कोण गेले बिचार वचपाक आनी सांगताय कितें फार्मर्सां वचपा जाय फिशरमॅनां वचपा जाय बट आय नीड 30 minutes नो आय हॅव अनदर 10 minutes सी माय टायम ऑन टॉप म्हाका परत जाली तुजी वय 30 minutes म्हाका दिलो 2 मिनटं सीएमान गेल्यो म्हाका खबर करून 30 minutes घेता 2 मिनटां लास्ट फायनल ना 30 minutes मुगेल्यो 30 minutes मायनी 30 minutes सो हे सर्वे नंबराचेर आतां हांवें ऑलरेडी कंप्लेन घायलो आहा देर इज गोइंग टू बी एन इन्स्पेक्शन बट हें तें मुखावयल जोत म्हटली फाटले जोत कोणूय येता आनी ह्या CRZ जमीनाचेर बिचार वचपाक रस्तो बांदताय पयलीं PWD कोताली आतां कोणूय कोता
कसली कापस्ता दिवचो स्पीकर सर सगळ्यांनी वाय इट इज हॅपनिंग कित्याक वडील आहा तो रॉंग वाटेर आहा सो ताका लागून हाटले वता तशें जाता स्पीकर सर थोड्यो काबार करता हांव DRDA स्पीकर सर ओर्लीम जिम्नेजियम जून 2022 ऑनरेबल मिनिस्टर येयल्लो जिम्नेजियम बारपाक प्रपोजल केल्लो सगळे सारकें आसलें स्पीकर सर एवरीथींग इज करेक्ट थिंगा लोकलान थोडे जाणांनी आडायले स्पीकर सर जिम्नेजियम आडायलें कित्याक स्पीकर सर 60 सेंटीमिटर्स प्लिंथ आहा म्हूण 60 सेंटीमिटर्स प्लिंथ TCP डिपार्टमेंटाक वयताले सगळ्यांक वयताले देर इज नो एनी रिक्वायरमेंट फॉर 60 सेंटीमिटर्स प्लिंथ टू गेट अ परमिशन फॉर दॅट टू अ पब्लीक रिलेटेड प्रोजेक्ट where there was already all NOCs and everything in place. So, अशें जाता तेन्ना स्पीकर सर we are unable to get our work done. Department is not fighting this. म्हाका कित्या पेशंट स्पीकर सर बिकॉज काम जोरी तरी जिम्नेजियमा सगळे प्रपोजल आसतना गव्हर्मेंटाक काम चलता आनी कोणूय जोरी तरी आडायता जाल्यार इट इज नॉट करेक्ट स्पीकर सर आय थिंक वी हॅव टू टेक एक्शन अँड फायंड आउट वाय आर दीस पीपल स्टॉपिंग दीस कायंड ऑफ जॉब स्पीकर सर DRDA कोलवा टिंटो कावेलोसीम सांताक्रूज स्पोर्ट्स क्लब बिल्डिंग इलेक्ट्रिकल वर्क आतां तेचो हांव उलयत म्हूण आतां गेल्या त्या म्हयन्याक पास करून दिलो स्पीकर सर आमगे फ्रांसीस सर आनी वियान आहा कावेलोसीमचो हाटी लागून फॉलो अप करून नाव वी हॅव गॉट इट बट आफ्टर ऑलमोस्ट 3 years स्पीकर सर सो मच ऑफ टायम इट इज टेकिंग फॉर DRDA सो स्पीकर सर वार्का पेडा ब्रिज DRDA को गायलो आहा टुरिजमाको गायलो आहा सगळ्यांको गायलो आहा 25 मीटर वार्का पेडा ब्रिज ती 25 मीटर ब्रिज हांवें ग्लासा करया म्हूण कोण म्हणपाक लागले हांव आनी हुंच ब्रिज करता म्हूण ती 25 मीटर ग्लासा ब्रिज कित्याक कर म्हणली ताकी लोक ती ग्लासा ब्रिज चोवपा येतलो टुरिस्ट येतलो थिंग शेक्स आहाय तांकां गिराक जातले मुगे शेक ना स्पीकर सर मुगे कांय धंदो ना त्या बिचीचेर बट वी वॉन्ट अ नायस ब्रिज टू ब्युटिफाय वार्का एंट्रन्स जे आहा ते ब्युटिफाय जातले पूण ही ब्रिज कोतो कोण DRDA को आल्या 2 hours जाली टुरिजमाक आल्या 2 hours जाली हांव मागता स्पीकर सर की ह्यो वस्तू डेव्हलपमेंटाच्यो ह्यो गव्हर्नरान एड्रेस करपाच्यो कित्याक ती ब्रिज मोडो आहा स्पीकर सर आनी ते मोडो ब्रिजीचेर लोक हे जातलो स्पीकर सर सो स्पीकर सर आय रिक्वेस्ट दॅट GSIDC शूड टेक अप दीस वार्का ब्रिज इन दीस बजट चड जावपा ना स्पीकर सर हेल्थाचें उलयता स्पीकर सर एम्बुलन्स दिता म्हूण सांगून म्हाका 3 hours कंप्लीट जाली एम्बुलन्स येयलो ना स्पीकर सर आजूय म्हाका सांगता की एम्बुलन्स दिता काल धाड म्हूण सांगली स्पीकर सर धाडलोली ऑफिसा कडेन पतन गेली आनी इनॉग्रेशन जावपा सो मागता ती एम्बुलन्स म्हाका येवची म्हाका एमर्जन्सी केअर सेंटर करपा जाय स्पीकर सर कित्याक व्हडले पब्लीक हेल्थ PHC कोण फायदो ना स्पीकर सर धाकट्यो जर सगळे गांवांनी केलें जाल्यार ते प्रपोजल क्लियर कराय स्पीकर सर एमर्जन्सी केअर सेंटर इन फातराडे वार्का गव्हर्मेंट प्रायमरी स्कूल आहा बरो जागा आहा भितर थिंग जरी तर केलें आनी डायलिसीस थिंग केलें जाल्यार आमगे आख्ख्या वार्की लोकांक कुर्मणी लोकांक कावेलोसीम लोकांक आनी व्हडल्या लोकांक हें सेंट्रलायज जातलें स्पीकर सर तेच भाशेन एक डेंटल चेअर सांगल्यार 2 hours जाली स्पीकर एक डेंटल चेअर 5 लाख दिवंक पडना स्पीकर सर बट इतलो टायम लागता upgradation of laboratories in all the health centers in my constituency is one thing that I propose because एक clarity करू सोदिता काम कारांबोली 100 minutes उलय 6 minutes उलय 30 minutes is mine 30 minutes कारांबोली सर्वे नंबर 287 घेतला 2 वरां 30 minutes 5 मिनिटां स्पीकर सर no why are we discussing 30 minutes उलय we have given 2 hours नो आमकां PSC मीटिंग डिसाइड केल्ले आणि एल्टन has spoken for 20 minutes 5 मिनिटं दी 5 मिनिटं झाले आय एम रॅपिंग अप 5 minutes I am satisfied Not 5 minutes, 1 minute. बरं 3 minutes 1 minute. 3 minutes कवर करता स्पीकर फार्मर्स have to get pre-payment towards their scheme ज्यो वस्तू आम तांकां स्किमीचे दिताय तांकां पयलीं पयशे घालूंक पडटाय ते पयशे घायनासतना त्यो स्कीम दिच्यो सेकंड फिशरमॅन आहे आमगेले कोस्टार आय एम वन ऑफ द सेकंड लार्जस्ट कोस्ट फर्स्ट कोस्ट होच मायकल म्हाका जायत पाट म्हणटा तुगे मुज बरें येता कित्याक यू आर द लार्जस्ट कोस्ट तुज्या हाडला राव आनी आतां तुज्या बारार हा ताका लागून म्हाका मायकल बरें जाता सो स्मायल दिता सो वी आर द 2 लार्जस्ट आमगे कॉन्स्टिट्युएन्सी तुमकां सगळ्यान चड रेवेन्यू दिता सो आमगे कॉन्स्टिट्युएन्सी जात तितू मॅक्सिमम पयशे घालपाचो तो 26% ऑफ द कोस्ट लायन हांव 24% ऑफ द कोस्ट लायन सो 26 ऑफ द बजट percentage of the budget should go to him and 24% of the budget should be invested in my constituencies because of पुणे जायना multiple fishing community facilitating center net repair boat parking fish museum community center नुस्त्याकारांक आइस फॅक्टरी हे सगळे करपाक 5000 स्क्वेअर मीटर आम्ही मागलो आसता सर मुकडे ओल्ड एज होम आहाय आणि ऑर्फनेज आहाय सर त्यो डेव्हलप करपाक थोडे आमकां कितें पूण उलोवपा जाय गव्हर्नर हॅज टू स्पीक ऑफ सम फंड्स इन ऑर्डर टू मेक दिस लास्ट 1 point my constituency is lacking a good police station my constituency is lacking a good power substation in Benaulin village
a good fire station in Benoli constituency. ह्यो सगळ्यो वस्तू म्हाका सद्या करून दिवपाच्यो ह्यो लास्टा सांगपा स्पीकर सर. अटल आसरा योजना गव्हर्मेंटा गेलो व्हिडिओ म्हणटा की तेका EWSI इकॉनॉमिकली विकर सेक्शन सर्टिफिकेट जाय. हे मातशें करेक्ट करूया. इकॉनॉमिकली विकर सेक्शन तुकाय लागतले व्हिडिओ मागता पूण व्हिडिओ नीड्स अ लेटर फ्रॉम द सोशल वेलफेअर डिपार्टमेंट सेइंग दॅट टू ऑथराइज टू गिव्ह दिस. सगळ्यो फायल बंद आहे. सांगून थँक्यू स्पीकर सर फॉर गिविंग मी द टाइम. स्पीकर सर, आय रायज टू स्पीक ऑन द अमेंडमेंट्स टू द गव्हर्नर स्पीच. स्पीकर सर, पयलू म्हणजे आमी BSc मिटिंगेक पयलूच डिस्कस केल्ले आनी 2 वरां आमकां ऑपोजिशनाक दितले म्हणून सांगलेले. पयलू एल्टन उलयलो ऑपोजिशनाचो, तेणेन ऑलमोस्ट 10 मिनिट्स उलयलो, तो आतां 27 मिनिट्स उलयला. आतां म्हाजीच विचार, आमकां एटलिस्ट हाफ एन आवर तरी म्हाका मेळोंक जाय आनी मागीर LOP उलयतलो. सो 45 मिनिट्स LOPक मेळटले, 45 to 50 मिनिट्स. सो हाफ एन आवर मिनिट मातशें डिस्टर्ब करचें न्हू, कित्याक BSc मिटिंगेक एक सांगता हांगा दुसरें जावपाक जायना. स्पीकर सर, आमी पळयता की गव्हर्नराची स्पीच जी जाल्ली ते स्पीचीन एक मेन जो पॉयंट मांडलो तो 75 years एडॉप्शन ऑफ कॉन्स्टिट्यूशन. संविधान का अमृत महोत्सव, आता संविधानाचो अमृत महोत्सव आमी सेलिब्रेट करता आनी तितून म्हणटा की विकसीत भारत, विकसीत गोंय. आता विकसीत भारत आनी विकसीत गोंयान सद्याची परिस्थिती कितें आसा हेच्या बाबतींत आमी उलयतले. आनी हे जे गव्हर्नर ह्या उलोवपाक म्हणल्यार उलोवंक ना गव्हर्नरान ते स्पीचीन मांडूंक ना हें आमी मांडटले. स्पीकर सर, पयलू म्हणजे बेजीक नेसेसिटीज. आतां पयलू आमी पळयता की गोंयकारांक जाय कितें. गोंयकारांक जाय पयलू म्हणजे उदक. आतां उदकाची समस्या पळय, आतां काब्राल बाब येयलो त्या खबर आसा उदकाची समस्या कितली जाल्या ती, तो आतां ना. आतां CMा कडेन आसा पोर्टफोलिओ. उदक हें खूब गरजेचें. कालूय हेजेर डिस्कशन जालां. म्हाका दिसता सगळे सभागृहांतले जितले आमदार आसा तेंच्यांनी डिस्कशन केलें आनी CMान तेजेर उत्तर दिलें की उदक जें आसा तें आपूण मान्य करून घेता की 50 MLD वॉटर सप्लाय जी आसा ती कमी आसा. आतां वॉटर सप्लाय 50 MLD कमी आसा तें उलोवन गेलें. फुडें आपूण तें तयार करतलो. वॉटर येतलें, उदक जातलें, 2026 जातलें, 2027 जातलें, 2028 जातलें, तें दुसरी गोश्ट आसा. तें जातलें तेन्ना पळोवपाचें. पूण सद्याची परिस्थिती कितें आसा, सद्याक आमकां उदकूच सारकें ना. उदक सारकें मेळना, आमच्या मतदारसंघानूय मेळना आनी बाकीच्या कितलेशे आमदारांनी डिस्कस केल्लें आसा. तुमच्याय मतदाराक सेम सिच्युएशन आसतली. सो हें उदक लागून कितें करता. आतां 50 MLD सारकें ना म्हणटा आनी फुडें हांव स्पीकर सर सांगपाक सोदता की सरकाराची धोरणां आनी ज्या गव्हर्नर स्पीचीनूय ते मांडलें की हर घर जल. आतां हर घर जल खरेंच आसा काय ना, कित्याक सांगता, कित्याक गेले ते असेंब्ली सेशनान हांवें टेबल गेले ते तेजे पयलींच्या असेंब्ली सेशनान हांवें फूल फायल सकट टेबल केल्ली. कितले जाणां उदक ना, कोणाक कनेक्शन ना, जावं ते केपें मतदारसंघाचे आसूं, जावं ते काणकोण मतदारसंघाचे आसूं, जावं बाकीच्या मतदारसंघाचे आसूं, जेंकां उदक ना, सांगे मतदारसंघाचे उदकूच ना, कनेक्शनूच दिवंक ना. जो हो पयलू म्हणजे व्हडलो फेलियर. कित्याक हर घर जल जो आमी म्हणटा हें आमी एक्सेप्ट करपाक जाय. सरकारानूय एक्सेप्ट, CMांनी मानपाक जाय की बाबा खरेंच हांकां उदक ना. म्हाका आयज कळपाक जाय की खरेंच उदकाची तांकां समस्या सुटावे केले. कित्याक म्हाका जी इन्फॉर्मेशन मेळ्ळा अजून पर्यंत ताका पायपलायन वचूंक ना, अजून पर्यंत ताका उदकूच येवंक ना. टॅप वॉटर जी बॉक्सां बसयल्या पळय ती बॉक्सां तशीच आसा. आतां जाले ते 6 म्हयने सुमार जाले. इतले 6 म्हयन्यांनी जें उदक तांकां येवंक जाल्लें तें उदक येवंक ना. सो हर घर जल हो टोटल फेलियर जाल्लो आसा स्पीकर सर. आनी घरांनी जें उदक मेळपाक जाय, जे 4 वरां जो CMान एश्युरन्स दिल्लो आसा, 4 वरां मेळना. आमच्याय मतदारसंघान सेम सिच्युएशन आसा. आमकां 2 वरां 1 वर उदक मेळटा, थोड्यांक अर्दें वर उदक मेळटा. वॉटर सप्लाय ही चालूच आसा. वॉटर सप्लाय प्रॉब्लेम चालूच आसा. सो हेजे तोडगो कितें करतलो हो गव्हर्नरान मात्तूय तेजेर उलयल्लें ना. दुसरे वाटेन आयज सरकार अशें जाला PWD आयज डिव्हिजन मिटींग बसून घेवन सांगली, जे इंजिनियर आसा तांकां सांगलें की बाबा तुमी कनेक्शनां दीत आसा, तुमी वॉटर अवेलेबिलिटी सर्टिफिकेट दीत आसा. आयज 200च्या वयर वॉटर अवेलेबिलिटी सर्टिफिकेट दिल्या, खंयच्या आदाराचेर दिल्यो. आयज हो व्हडलो प्रश्न आसा. आयज हे गव्हर्नरान उलोवन दाखोवंक जाय, हेजेर उलोवन दाखोवंक जाय की बाबा आय हांगा उदकाचो समस्या आसा. गोंयान उदक म्हणजे हो प्रचंड इश्यू आसा. हो इश्यूचेर मात्तूय बरयल्लें ना आनी मात्तूय सांगलेलें ना. सो आमी पळयता की नेई कन्स्ट्रक्शन येता, जावं ताका TCP अप्रुवल दिता ते दिता. आयज PWD हांकां अवेलेबिलिटी सर्टिफिकेट दिता. आयज म्हाज्या मतदारसंघाक हो प्रॉब्लेम जाता. कित्याक ओपाच्यान जें उदक येता तें खंय ना खंय वयर डायवर्ट जाता कदंबा प्लेटोचेर. कित्याक थंय व्हडली कन्स्ट्रक्शन येयल्या, थंय वाल जे आसा ते चेंज करता आनी थंय उदक वयता. स्पीकर सर, ही व्हडली म्हटल्यार बेजीक नेसेसिटी. आमी अमृत महोत्सव म्हणटा
तेन्ना बेजीक नेसेसिटीचेर पयलीं काम करूंक जाय. आयज बेजीक नेसेसिटीच मेळना, उदकूच मेळना सारकें. सो खंयच्या आधाराचेर आमी अमृत महोत्सव म्हणटा, महोत्सव म्हटल्यार कितें सेलिब्रेट? लोकांक बाबड्यांक पिवपाक उदक ना, लोकांक बाबड्यांक रांदपाक उदक ना, लोकांक बाबड्यांक न्हावपाक उदक ना. ही परिस्थितीन स्पीकर सर आयज आमी गोंयान आसा आनी अमृत महोत्सव म्हणटा. सो हो स्पीकर सर एक व्हडलो फेलियर आसा. स्पीकर सर तशेंच आमी पळयता की आयज जो युरी बाबूय म्हणटा की कॅरींग कॅपेसिटी, गोंयची कॅरींग कॅपेसिटी कितली आसा हेजेर कांय रिसर्च जाल्लो ना. आयज तो खूब गरजेचो आसा की कॅरींग कॅपेसिटी आमी कशें पळयतले. आयज येत आसा, मायग्रेंट इन्फ्लक्स जायत आसा, लोक हांगा व्हडले सेकंड होम, थर्ड होम, फोर्थ होम घेयत आसा, कन्वर्जनां जायत आसा, लँड यूज चेंज जायत आसा, न्यू कन्स्ट्रक्शन येत आसा आनी आमकां हांगा कांयच खबर ना की कॅरींग कॅपेसिटी कितली आसा ती. आयज जागो चेंज जालो, उदक डिप्लेट जालें, सगळें काबार जालें. सो हेज्या बाबतींत तरी ह्या हितून मातूय बरयल्लें ना की खरेंच कॅरींग कॅपेसिटी कितली आसा आनी कितली गरज आसा. हो रिसर्च जावपाची खूब गरज आसली, ती जाल्ली ना. स्पीकर सर आमी म्हणटा की उदक आमकां जाय. आयज उदक आमकां जाय म्हणजे हो मेन इश्यू जो आसलो आनी आमी त्या इश्यूक लागून झगडटाले. हांवें पासून फुडाकार घेवन हांवें मांडलेलें की म्हादयक लागून, म्हादय जी आमची माय, म्हादय जी आवय म्हणटा, आमची सीएमूय म्हणटा आनी सगळे म्हणटा, पूण आवय म्हणून कितें जाता, आमकां पयलीं म्हणजे तिका राखपाक जाय. आयज ह्याचो व्हडलो जो इश्यू आसा, आमी पळयता की कर्नाटका सरकार थंय आपणाचें जे बजट एलोकेशनान तांकां म्हादयक लागून कन्वर्जन डायवर्जन करपाक लागून ताका फंड एलोकेशन दवरता. आनी आमचो सरकार कितें करता, आमचो सरकार सद्याक हितूनच आसा, केसीनूच आसा. दुसरें म्हणजे जी कमिटी बसयल्ली म्हादयक लागून कमिटी बसयल्ली, आयज ती कमिटीचे फक्त 2 मिटिंगां जाल्ली आसा, फक्त 2. अजून पर्यंत आमी थंय सायट इन्स्पेक्शनाक पावल्ले ना. आमी अजून पर्यंत पळोवंक ना बाबा थंय कितें चल्लां. थंय कर्नाटका सरकार म्हणटा आमकां जालें, आमकां सेंटरांतल्यान मातसो अप्रुवल आयला, आमी करता. सो स्पीकर सर हेज्या बाबतींत जी म्हादय आमची आवय म्हणटा हेज्या बाबतींत ह्या गव्हर्नर स्पिचीन आसपाक जाय आसलें. हितून आमकां गोंयकारांक कळटलें की बाबा खरेंच आयज सरकार ह्या म्हादयक लागून आसा आनी सरकार गोंयकारांक लागून आसा. कित्याक उदक हें कमी जायत आसा, उदक आमकां येना हें आमी पळयता. सीएमान पासून काल सांगलें की 50 MLD आमकां वॉटर सप्लाय शॉर्टेज आसा आनी तें डायवर्जन समज जालें जाल्यार आनीक शॉर्टेज जातलें आनी आनीक लोकांक सर घरांत उदकूय मेळचें ना. तिसरी गोश्ट जी आसा, आतां स्पीकर सर आमी पळयता की उदक ना, उदक येना, म्हादयचें सांगलें हो फ्लो ऑफ सांगता, बेजीक नेसेसिटीचोच फ्लो सांगता. आयज असो एक हें येयल्लो आसा, असो रिपोर्ट येयल्लो आसा, तितून ग्रावंड वॉटर जें आसा तें डिप्लेट जाल्लें आसा, कमी जाल्लें आसा, 40% कमी जाला. जो उदक जे ग्रावंड आसपाक जाय ते डॉमेस्टीक यूज जो करता तें उदक 40% कमी जाला. हो जो रिपोर्ट आसा हो नॅशनल कंप्लिशन ऑन डायनॅमीक ग्रावंड वॉटर रिसोर्स ऑफ इंडिया 2024 हो रिपोर्ट आउट जाल्लो आसा. आनी ही खूब म्हणजे खूब जी आमी पळोवपाक जाय की उदक ना. आनी अशें जाल्लें आसा की आख्खे इंडियेन जितल्यो स्टेटी आसा जे सिक्किमाच्या फाटल्यान गोंय आसा, ही खूब गरजेची सामकी चिंतपाची गरज आसा की डॉमेस्टीक यूज जो आमचो गोंयचो जाता हो सगळ्यांकूच चड म्हटल्यार सेकंड आसा आमी चड यूज करपाक. आनी कितलेशे गेले ते फावट पासून आमी एक्सप्लेन केल्लें की कित्याक लागून हें जाता. आयज डिफॉरेस्टेशन जाता, लँड यूज चेंज जाता, कन्स्ट्रक्शनां वाडत जाल्लीं आसा, थंय बोरवेल मारता, इनलिगल बोरवेल मारून थंय आपणाक जाय तशें उदक काडटा. सो हें जें चालूच आसा हेजेर खंय ना खंय विचार करपाक जाय आनी हेजेर खंय ना खंय तोडगो काडपाक जाय. स्पीकर सर आयज तो दिसना. स्पीकर सर हितून पासून आमकां गव्हर्नर स्पिचीन मातूय ते ग्रावंड वॉटर डिप्लेनेशन कांयच सांगलेलें ना. स्पीकर सर आनी एक व्हडलो जो इश्यू सद्याक आसा आनी गोंयांत चलता उदकाच्या बाबतींतूच सांगता स्पीकर, ते म्हणजे आमचे रिवर्स. आयज आमचे रिवर्स जे आसा त्यो पोल्यूट जाल्ल्यो आसा. आयज असो रिपोर्ट येयल्लो आसा की आमच्यो 6 रिव्हरी गोंयभरांतल्यो ते हेविली पोल्युटेड बाय बायोकेमिकल ऑक्सिजन डिमांड BOD एक्सिडींग अ थ्रेशोल्ड ऑफ 3%. स्पीकर सर आयज त्यो आमचे रिवर्स हांव नांव घेवन सांगपाक सोदता. पयलीं म्हणजे मांडवी, जुवारी, साल, खाले, म्हापसा आनी खांडेपार ह्यो 6 रिव्हरी ज्यो आसा हेंचो ऑलरेडी रिपोर्ट येयल्लो आसा की ह्यो सामक्यो पोल्यूट जाल्ल्यो आसा आनी हांकां रिज्युनेशन आनी इम्प्रुवमेंट ऑफ वॉटर आनी रिस्टोर करपाचें जो एक्वेटीक लायफ आसा ती रिस्टोर करपाची खूब गरज आसा. हेज्या बाबतींत स्पीकर सर ह्या गव्हर्नर स्पिचीन म्हाका एकूय उतरान दिसलेलें ना की आमी हेका लागून प्रयास करतले आनी हे आमी खंय ना खंय जाग्यार हाडटले म्हणून. ह्या जो व्हडलो जो हें आसा म्हटल्यार ज्यो आमचे रिव्हरी आसा, रिव्हर म्हटल्यार आमकां एक्वेटीक लायफ जी आमकां खंय ना खंय सांबाळटली. आमकां आयज कितलेशे जाण बिजनस तेजेर करता, आयज कितले जाण जगता तेजेर. म्हटल्यार हो जो व्हडलो प्रश्न आसा हो
ह्या गव्हर्नर स्पिचीन स्पीकर सर मात्तूय दिसलेलो ना. सो हो जो बेजीक उदकाचो जो हें आसा, आयज उदक म्हणटा ती लायफ, ह्या उदकाचो प्रश्न म्हाका दिसता ह्या गव्हर्नर स्पिचीन मात्तूय दिसलेलो ना. स्पीकर सर, आमी पळयता आसतना दुसरो जो नीड आनी दुसरो बेजीक नीड म्हणटा तो लँड म्हणटा तितून लँडान व्हडलो हें आसा, म्हटल्यार मोठ्या प्रमाणान आमी जागो पळयता आनी त्या भशेन आमी विधानसभेनूय मांडलेले द गोवा लँड प्रोटेक्शन अँड कन्जर्वेशन बील, कायदो हाडचो म्हणून. आयज तुमी पळयता आसतले कितलीशी एमेंडमेंट हाडली TCB अंडर 17 एमेंडमेंट हाडले, ते आतां कोर्टांच्यान येयले. 39 एमेंडमेंट हाडले, कायदे हाडले, जागे कशे परिवर्तन करतले, कसो कन्वर्जन करतले, कशे लँड यूज चेंज करतले आनी गोंय काबार करतले. आयज आमचे दोंगर शेतां भाटां कशी काबार करतली हे कायदे हाडले. आनी ह्या कायद्यांनी आयज तुमी पळयता आसतले प्रचंड प्रमाणात आख्खे जे दोंगर आसा ते सोंपयता, लँड फिलिंग करता. आयज पॅडी फील्ड म्हणजे कोर्टान पासून सांगला स्पीकर सर, पॅडी फील्ड जे आसा पॅडी फील्ड कन्वर्जन घातल्या, ऑर्चर्ड लँड आसा ते कन्वर्जन घातल्या, नॅचरल झोन आसा ते कन्वर्जन घातल्या. म्हटल्यार प्रत्येक कडेन म्हटल्यार हांवें बसून आमच्या मतदारसंघात हांवें कंप्लेनी केल्या 39A 39A जे हाडला आनी तितून बफर झोन, जो वॉटर बफर झोन आसा, जावं आमचो नो डेव्हलपमेंट स्लोप आसा, जावं नॅचरल कवर आसा, ऑर्चर्ड लँड आसा, फॉरेस्ट लँड आसा, जावं पॅडी फील्ड आसा, हितून जी कन्वर्जनां करता ही सगळी आमी कंप्लेनी केल्या. स्पीकर सर, ह्या TCB डिपार्टमेंटान अजून पर्यंत एक रिप्लाय पासून दिल्ली ना. गेले ते फावट हांव ते TCB डिपार्टमेंटान बसलो, रातभर बसलो, रातचो पासून बसलो. पुलीस येयले म्हाका, कलेक्टर येयलो आनी तेन्ना उठोवपाक लायलो. म्हटल्यार आयज आमदाराक वचून थंय डिपार्टमेंटान बसचें पडटा रिप्लाय येवपाक. म्हटल्यार हें चल्लां कितें? म्हटल्यार तुमी जाय तशें आपणाक कन्वर्जनां करतलीं आनी मागीर सुशागाद गोंय सोंपयतले, हेंच चल्लां. आयज आमी सगळ्या आमदारांनी चिंतपाक जाय की प्रत्येक मतदारसंघान हें चालूच आसा, कन्वर्जनां ही चालूच आसा, लँड यूज चेंज हो चालूच आसा. आयज कोर्टाची फटकार पडल्या, आयज जजमेंट येयला आनी तितून स्पीकर सर सांगला की जो गोंयचो जागो आसा हो गोंयचो जागो राखपाक जाय. हांगा पाटली जो हें करता, पाटली कन्वर्जन करता, ही चलची ना. कित्याक चलची ना? कित्याक आयज गोंयचो जागो खूब कमी आसा. 3,700 स्क्वेअर किलोमिटरूच आसा आनी बाकीचे स्टेटीतून पळया, जावं ती महाराष्ट्र जावं ती कर्नाटका. महाराष्ट्र मोर दॅन 3 लाख स्क्वेअर मिटर आसा, कर्नाटका 1,60 लाख स्क्वेअर किलोमिटर्स आसा. म्हटल्यार इतली व्हडली एरिया आसा आनी आमची इल्लीशी माणकुलें गोंय, आनी ते तितले कन्वर्जन करता, ते तितले लँड यूज चेंज करता. सो स्पीकर सर, हेजेर खंय ना खंय प्रत्येक म्हटल्यार गव्हर्नर स्पिचीन मात पासून उल्लेख ना की इतलो जागो चेंज जाता, इतले लँड यूज चेंज जाला आनी हो खंय ना खंय स्टॉप जावपाक जाय, हे मात्तूय उल्लेख ना. स्पीकर सर, तशेंच आयज हो जो जजमेंट आनी जजांनी बसून सांगलें की गोंयचो जो जागो आसा, गोवा इज लँड वर्थ फायटींग फॉर. म्हटल्यार गोंयचो जाग्याक लागून झगडपाक वर्थ आसा. हें आमी सगळ्या आमदारांक चिंतपाक जाय की बाबा हो जागो जो आसा तो असल्या लेवलाचेर कन्वर्जन जाता आनी इतले जे गोंय डिस्ट्रॅक्ट जाता ते कशें आमी स्टॉप करतले, ही खूब गरज आसा स्पीकर सर. तशेंच स्पीकर सर, आयज प्रत्येक कडेन प्रत्येक जे जागे आमचे आसा, म्हटल्यार कोमुलदाद लँड, हांव पयलू म्हणजे सांगचो, कोमुलदाद लँड जे आसा ते कशे इनलिगल एक्टिविटीज केल्या, तितून स्लम्स क्रिएट केल्या, तितून बस्ती क्रिएट केल्या, तितून स्क्रॅपयार्डां घातल्या आनी ही स्क्रॅपयार्डां स्पीकर सर डेमोलिशन ऑर्डर आसून बसून ती डेमोलिशन करिना. आयज रेव्हेन्यू डिपार्टमेंटान एक्शन घेवंक जाल्ली, ती एक्शन घेयना. TCB डिपार्टमेंट एक्शन घेयना. म्हटल्यार प्रत्येक डिपार्टमेंट स्पीकर सर तितून कांयच एक्शन घेयना. आयज गव्हर्नर स्पिचीन ते उल्लेख जावंक जाल्लो की बाबा खरेंच हेजेर एक्शन घेवपाची गरज आसा. ना एक्शन घेयना जाल्यार अशेंच जातलें. अशेंच आमचे गोंयचे जे जागे आसतले, आयज भायले येता, आयज मायग्रंट येता, फर्स्ट होम, सेकंड होम, थर्ड होम करता. हे दिल्लीकार येवन आयज हांगा दादागिरी करता. तुमी पळयता आसतना आगोंदा हांगा इश्यू तोच चालू आसा. दिल्लीकार येवन थंय हें करता. दिल्लीकारांक आयज गोंयकारांची मात्तूय पडले ना. जाय थंय कंप्लेनी घालता. गोंयकारांची जी घरां आसा, धंदे आसा हे बंद जाता, मात भायल्यांचे जाय तशे धंदे चलता. आयज हें खंय ना खंय आमी गोंयकारांक चिंतपाक जाय. समज आमी आयज चिंतना जाल्यार अशेंच जातलें आनी गोंयकार हांगा सोंपतले. लँड यूज चेंज करता, मायग्रंटांक चान्स पडटा. हांगा मायग्रंट जाय तशी बिल्डिंग मारता. आमच्या गोंयकारांकडे परिस्थिती ना जागो घेवपाक लागून, कित्याक लँड जाग्याची जी प्रायस आसा ही वाडलेली आसा आनी प्रचंड प्रमाणान वाडल्या. ती हाती भायर गेल्ली आसा स्पीकर सर, आनी ही खंय ना खंय गव्हर्नर स्पिचीन येवपाक जाय स्पीकर सर. स्पीकर सर, आमचो जो तिसरो जो पॉयंट आसा आनी जो इम्पॉर्टंट इश्यू आसा तो म्हणजे अनएम्प्लॉयमेंट. आमी पळयता आसतले गोंयभरान जे अनएम्प्लॉयमेंट आसा हें वाडत चल्लां. 9.7% अनएम्प्लॉयमेंट रेशियो जाला आनी सरकारान ह्या हितून गव्हर्नर स्पिचीन मांडलें की 11,000 सेल्फ हेल्प ग्रुपांक आमी मेंबर्स करतले अंडर अम्ब्रेला स्कीम ऑफ
लखपती इनिशिएटीव्ह आता लखपती इनिशिएटीव्ह हाडटा म्हणून सरकारान सांगले बरी गोष्ट आसा स्पिकर सर पण हांव सांगपाक सोदतां की एक सायडीन तुमी लखपती म्हणटा आनी दुसरे सायडीन जे सेल्फ हेल्प ग्रुप आसा जे मिड डे मील घालता तांकां बाबड्याक पेमेंटूच टायमार येना स्पिकर सर अशें दाखोवन सोदता की स्किमीचें नांव बरें दिसता लखपती म्हटल्यार कौन बनेगा करोडपती कौन बनेगा लखपती असो हे स्किमीचें नांव दिसता पण स्पिकर सर जेन्ना तें इम्प्लिमेंटेशन आसता जेन्ना तांकां दिवपाक जाय स्पिकर सर तें मेळना टायमली तांकां पेमेंट जो आसा तो मेळना स्पिकर सर आनी आयज ती सेल्फ हेल्प ग्रुपाची ती स्कीम पासून आसा ती अक्षय पत्रा म्हणून तांकां दिता स्पिकर सर अश्यो समज स्किमी आमी एम्प्लॉयमेंट जनरेट करपाक सांडून तांकां दितले आनी आमचे जे सेल्फ हेल्प ग्रुपाची बायलां सद्याक तांकां उद्योग जाता तोय खंय ना खंय आमचो भायर वयतलो नाल्यार स्पिकर सर जातलें तरी कितें कशें एम्प्लॉयमेंट जनरेट जातलें पयलूच आमकां एम्प्लॉयमेंट ना आयज भुरगे आयज शिकलेल्या भुरग्यांक भायर वयचें पडटा गोंयच्या भायर वयचें पडटा आवट ऑफ कंट्री वयचें पडटा म्हाका दिसता तुमच्या मतदारसंघात सगळ्यांच्या मतदारसंघात सेम सिच्युएशन आसा स्पिकर सर हेच्या बाबतींत सरकारान खंय ना खंय कितें हाडपाक जाय आसलें मात तें ह्या हितून स्पिचीन मात्तूय दिसना स्पिकर सर तशेंच आतां आमी अनएम्प्लॉयमेंटाचेर पळयता तेन्ना इंडस्ट्रियल एरिया पळयता आतां इंडस्ट्रियल एरिया हेच्या बाबतींत आमी खूब फावटी उलयले पण अजून पर्यंत मिनिस्टरानूय सांगलेलें आमकां की डेटा आसतलो इतलो डेटा कितले गोंयकार एम्प्लॉयड आसा कितले गोंयकार अनएम्प्लॉयड आसा आनी कितले गोंयकारांक इंडस्ट्रीन काम मेवला तो अजून पर्यंत स्पिकर सर डेटाच मेळना म्हटल्यार हितून कितें दिसता स्पिकर सर की आयज सरकाराक मात्तूय पडलेलें ना आयज गव्हर्नर स्पिचीनूय सेम आसा की बाबा आमच्या गोंयकारांक कितले काम धंदे मेळटा पळय ते मात्तूय तेजेर ना मात एक हितून पासून पॉयंटार ना की इतले बाबा गोंयकार कामाक लागले म्हणून आनी इतले गोंयकारांक ह्या इंडस्ट्रीन काम दिलां म्हणून सो हें स्पिकर सर टोटल फेल जाल्लें आसा की एम्प्लॉयमेंट जनरेट करपाक स्पिकर सर गव्हर्नर स्पिचान जो एम्प्लॉयमेंट पॉलिसीक लागून म्हटल्यार ज्यो एम्प्लॉयमेंट पॉलिसी आमी चेंज करपाक जाय आमी सरकारा कडल्यान आमी एक्सेप्ट करताले की बाबा कितें तरी येतली पॉलिसी जितून आमच्या खरेंच गोंयकारांक काम मेळटलें जितून आमचे गोंयकार खंय ना खंय धंद्याक लागतले आयज ते कॉन्ट्रॅक्टाचेर घेता आनी एक वर्सा भितर काडटा ना 6 म्हयन्या भितर काडटा दाखोवपाक फक्त कितें घेतलें म्हणून तुमी मोपा पळया वचोन तुमी इंडस्ट्रीन वचोन पळया सेम सिच्युएशन आसा तांकां एक 6 म्हयने बीन दवरिता काडटा सो हें स्पिकर सर कशें बंद जातलें एक बरी पॉलिसी जाय आनी ती पॉलिसी स्पिकर सर हितून मात पासून दाखयना स्पिकर सर गव्हर्नर एड्रेसान टोटल फेल जाला जो आमी म्हणटाले आतां सीएमान तेजेर रिप्लाय एक दिल्ली ती म्हणजे पोस्टमॅन 100 पोस्टमॅन म्हाका खबर आसा हांव ह्या पोस्ट ऑफिस जे पणजे हेड ऑफिस आसा थंय पणजे वचून सांगलें ते म्हणलें हमें कुछ पता नहीं हे पुरा मुंबई से हो रहा है आज मुंबई से हो रहा है म्हणून सांगलें मागीर आमी पत्र बरयलें हांव एमपीक मेळोंक गेलो नॉर्थ गोवा एमपीक मेळपाक गेलो आनी तांकां पोस्टमॅनाकूच घेवन गेल्लो आनी त्या टायमार स्पिकर सर आमचे गोंयकार पोस्टमॅन जे गोंयकार खरेंच धंद्यात मीच काम करून कितें ना कितें जोडटाले आयज तेंची ल्हान ल्हान भुरगीं आसलीं त्या टायमार त्या हे आमचे गोंयकार भुरग्यांक काडले आनी आयज ते 100 ह्या भायल्यांक म्हळ्यार मायग्रंटांक हाडून हांगा भरलेले आसा आनी तांकां जो जागो आसा जावं खंय घरां आसा हें कांयच खबर ना स्पिकर सर म्हाका 30 मिनिट्साचो टायम आसा 17 मिनटां जाल्लीं आसा सो प्लीज परत बेल मारची न्हू 30 मिनटां जालीं म्हणटकूच तुमकां जाय तशी बेल मारा स्पिकर सर आमी अनएम्प्लॉयमेंटाचेर उलयता तेन्ना हे जे पोस्टमॅन आसा ह्या पोस्टमॅनाक करपाचें कितें म्हळ्यार तांकां आयज तुमी घेतले भितर आयज सीएम म्हणटा कितें आमी आतां हें घालतले म्हणजे तेन्ना कित्याक घालूं ना तेन्ना डबल इंजीन नासलें आयजूच डबल इंजीन आसा त्या टायमार खंय आसलें आनी ह्या गव्हर्नर स्पिचीन कांयच ना की बाबा त्या पोस्टमॅनाक लागून कितें करतले आयज तुमी पळयता आसतले आमच्यो हांगा एमपीटी आसा एमपीए आसा ह्या एमपीए आयज एड येता हे सगळ्यांनी पळोवपाचें कित्याक तुमचे सगळे मतदारसंघाचे जे भुरगे आसा तांकां काम जाय एमपीएन ह्या शिपयार्डान काम जाय थंय एड येता भायर येता म्हटल्यार भायल्यान तुमी येवचें गोंयचे येवचें न्हू भायल्यान तुमी येवचें आनी हे जॉब घेवचे हे जॉब जे आसा एमपीएन जे जॉब आसा ते गोंयकारांक घेवचे न्हू भायल्यान घेवचे हो सरकारान कितें केलां हेजेर कांयच करूं ना हांव एकदां वचून एमपीएन मेळ्ळो तांकां आनी तांकां सांगलेलें आमच्या गोंयकारांक घेवचें म्हणून ते जेन्ना आमचे गोंयकार मेरीट लिस्टार येता तेन्ना जॉब स्क्रॅप करता ही सिच्युएशन सद्याक गोंयांत आसा आमचे गोंयकारांक मेरीट लिस्टार बसून जाल्यार जॉब स्क्रॅप करता आनी मागीर भितरल्या भितर भायरसून जॉब भरती करता हेका लागून सरकाराची पॉलिसी खूब गरजेची आसा आयज त्या हेजेर कोंकणी लँग्वेज मेन्शन केल्ली ना प्रॉब्लेम हो आसा स्पिकर सर की कोंकणी लँग्वेज जी आसा जी आमी मायभास आमी म्हणटा आनी ती मेन्शन केल्ली ना तुमी दुसऱ्या खंयच्याय पोर्टार वचून पळया दुसऱ्या खंयच्या हांकां वचून पळया की तेंची लोकल लँग्वेज कोची वचून पळया तेंची मलयाळम आसा तमिळनाडू वचून पळया तेंची तमीळ आसा म्हटल्यार प्रत्येक कडेन तेंची लोकल लँग्वेज आसा आमची लोकल लँग्वेज ना स्पिकर सर आनी हेकाच लागून ते चान्स मारता स्पिकर सर आमी पळयता की जॉब ना
आनी वयल्यान जेंकां जॉब मेळोवपाक जाय, फॉर एग्जाम्पल आमचे गव्हर्मेंट हितून जे ट्रायबलाचे जावं ओबीसी आसा जावं हर्नस केसीस आसा, हेंचे जॉब स्पीकर सर बॅकलॉग्स जे आसा ते अजून पर्यंत वेकन्सी घेतलेले ना. आयज सरकारान जावं गव्हर्नरान तेजेर सांगपाक जाय आसलें की बाबा ह्यो वेकन्सीज कित्याक लावन घेवंक ना, ह्यो घेवपाक जाय म्हणून. हांव तुमकां स्पीकर सर सांगपाक सोदतां, आमच्या मतदारसंघाचे कालूच म्हाका फोन येयलो, ती एकटी बायल आसा रिया कुट्टीकर म्हणून, तिका 53 वर्सां जालीं. 2014 तिचो घो एक्सपायर जाल्लो आनी आयज तिका म्हणल्यार ऑलमोस्ट 11 वर्सां जालीं, अजून पर्यंत तांकां जॉब मेळोंक ना. लिस्टान आसा म्हणटा आनी तेजे फुडले लिस्ट आसा ते गेले. हांव न्हू कशें ते, आमी जेन्ना वयता तेन्ना आमकां फक्त सांगता की लिस्टान आसा म्हणून. सो स्पीकर सर हें कशें जाता, हितून कशें म्हटल्यार जॉब जे आयज खरेंच तांकां मेळोवपाक जाय, आयज ती म्हणटात ती 7 वर्सां बीन मेळटली ताका, 7 वर्सां मेळटली आयज कामाक लागली जाल्यार. तेंय समज स्पीकर सर जायना जाल्यार फायदो कितें स्पीकर सर? ज्यो स्किमी आसा आयज गव्हर्मेंट जॉब आमकां मेळना स्पीकर सर. तशेंच आमी पळयता की कॉन्ट्रॅक्टर स्पीकर सर 10 मिनटां आसा ना, आनी 10 मिनटां आसा स्पीकर सर. सीएमाक खबर आसा, बीएससी मिटिंगेक आमी डिस्कस केल्ले. स्पीकर सर 10 मिनटां आसा न्ही, तुमी आनी 2 मिनटां एड करची पडली. तुमगेले 2 तुमगे माय जालें, मागीर तूं 5 मिनटां उलय. तुम्ही 2 5 मिनटां कितले आहाय तुमगे? कांय ना, म्हाका लिमीट ना. आमी 4च आसले आयज ऑपोजिशन, तेणें 10 मिनटांत उलयला, तो 10 मिनटांत उलयला. स्पीकर सर, रेग्युलायझेशन ऑफ कॉन्ट्रॅक्ट एंड डेली वेजीस 10 मिनिट्स स्पीकर सर. एज पर बीएससी मिटींग आमकां डिस्कशन केल्लें, एवरी टायम तुमी अशें करपाक शकना. हेच्या पयलीं आमी डिस्कस केला तेच आमकां मांडपाक जाय, कित्याक कट ऑफ करून कमी करीत आसा. स्पीकर सर, कॉन्ट्रॅक्ट डेली वेजीस आनी टेम्पररी बेजीस जे स्टाफ आसा गव्हर्मेंट हितून 5 वर्सांच्या वयर, हेंकां रेग्युलायझेशन करपाची गरज आसली, बट अजून पर्यंत तेजेर डिसिजन कांय ना. हेजे पयलीं सीएमान हेजेर डिसिजन सांगलो की ते जावची ना म्हणून. हांव न्हू कित्याक लागून ते स्पीकर सीएमान मातशें आयकून घेवचें खूब गरजेचें आसा. मातशें राव, 10 मिनटांत पासियेंस काड. 10 मिनटां पासियेंस खूब गरजेचें आसा. हांव बेश्टो उलयना, वाऱ्यावयली खबरी उलयना. स्पीकर सर, जे लॉ एंड ऑर्डर सिच्युएशन सद्या गोंयांत चल्लां, जावं तो मर्डर, जावं तो रेप, जावं ती रॉबरी, आयज तुमी पळयता आसतलें मायग्रंट इन्फ्लक्स, आनी हो सीएमाचोय स्टेटमेंट आसा की भायल्यांचो जो इम्पॅक्ट आसा आयज गोंयांत पडला, हेजेर दुर्लक्ष केल्लें आनी अजून पर्यंत दुर्लक्ष आसा. कित्याक आसा अजून पर्यंत? कित्याक थंय तुमी पळया बीच लायनीचेर जाय तशे मायग्रंट भोंवता, इनलिगल एक्टिविटीज करता, तेचेर अजून पर्यंत एक्शन जायना. अजून पर्यंत तशेंच चालू आसा. तुमी वचून खंय नाक्याचेर वचून पळया, त्या नाक्यांचेर भरता, तांकां कंट्रोलूच ना. ते थंय कशें भरता? म्हणजे स्पीकर सर, आयज लॉ आसा, ऑर्डर आसा म्हणटा, नाल्यार खंय ना खंय हेंचेर नियंत्रण हें आसपाक जाय आसलें, मात तें आतां स्पीकर सर दिसना. आमी पळयता एवरी टायम तांकां व्हेरिफिकेशन जें आसा तें व्हेरिफिकेशन जालें म्हणटा, पर्टिक्युलर हितून अजून पर्यंत जाल्लें ना स्पीकर सर, आनी हेजेर दखल घेवपाची गरज आसा. स्पीकर सर, आमी पळयता आसतना की GSIDC, आतां GSIDC एक व्हडलो प्लॅटफॉर्म आसा आनी तितून खुबशीं कामां जावपाक जाय आसलीं. आतां आमच्या मतदारसंघाचे श्रीधाम विलेज पंचायत आतां कितलींशीं वर्सां जालीं पेंडींग आसा आनी अजून पर्यंत तें काम स्पीकर सर खूब स्लो चल्लां, अजून पर्यंत जायना. स्पीकर सर, हेजेर लक्ष आमच्या सीएमान वेधपाक जाय. स्पीकर सर, तशेंच आमी पळयता की एक गोश्ट ब्रीज म्हणून जालो, हांवें ह्या एसेंब्ली सेशनानूय मांडलेलें. गोश्ट ब्रीज म्हणजे आमच्या दोंगरी गांवांत एक ब्रीज बांदलो GSIDCचो. पयलूचो आमदार आसलो तो एक चॅरमॅन जालो, तेणें आपणान ब्रीज बांदलो आनी तो वयता आनी डायरेक्ट डेड एंड जाता, उडी मारपाची. स्पीकर सर, हांव सांगता, कित्याक सांगता, ह्या गव्हर्नर स्पिचीन ते मेन्शन करूंक जाय आसलें स्पीकर सर, कित्याक हो टॅक्स पेयराचो पयसो जो आसा तो वेस्ट जाला, हेंय मेन्शन जावंक जाय आसलें. हे गव्हर्नर स्पिचीन जावंक ना स्पीकर सर. सो स्पीकर सर, जो हांव परत एकदां मागणी करता की हेजेर इन्व्हेस्टिगेशन जावपाक जाय. कित्याक जायना स्पीकर सर? दुसरो, जे आमचे हेल्थ डिपार्टमेंट आसा, आतां हेल्थ, म्हाका दिसता दिगंबर कामतीन खूब हे प्रशंसा केली आमच्या हेल्थ डिपार्टमेंटाची, SSBची प्रमुख्यान सांगता. जो SSB आसा, आयज SSBन ऑपरेशन थिएटर कितली आसा? 14 ऑपरेशन थिएटर आसा. हो एज पर LEQ सांगता 14 ऑपरेशन थिएटर आसा, तितूनची 12 मेजर ऑपरेशन थिएटर, 2 जी आसा ती मायनर ऑपरेशन थिएटर आसा. आतां स्पीकर सर, हो एज पर LEQ म्हाका रिप्लाय आसा, तितून हांव सांगता स्पीकर सर, 3 जी आसा, 3 मेजर ऑपरेशन थिएटर आसा ती फंक्शनल आसा, एक मायनर ऑपरेशन थिएटर फंक्शनल आसा. ओके, आनी तितूनची 8 स्पीकर सर, 8 एज पर रिप्लाय 8 ऑपरेशन थिएटर नॉन फंक्शनल आसा. हांव मुद्दम वाचून सांगता,
जी ऑपरेशन थिएटर नॉन फंक्शनल आसा ती न्यूरो सर्जरी, युरोलॉजी, प्लास्टीक सर्जरी, पेडियाट्रीक सर्जरी अँड एमर्जन्सी ओटी ह्यो सगल्यो नॉन फंक्शनल. एनएससीसी ना म्हणटा, सिटी स्कॅन ना म्हणटा. आतां स्पीकर सर विकसीत म्हणटा आमी, हे विकसीत खंय गेले? केन्ना SSB केन्ना इनॉग्रेट केलें आनी केन्ना जालें? अजून पर्यंत हें कित्याक लागून जायना स्पीकर सर? हो व्हडलो प्रश्न आसा. कित्याक विकसीत भारत आमी म्हणटा तेन्ना विकसीत भारत, हांव तुमकां स्पीकर सर हांव ह्या फ्लोर ऑफ द हावस सांगता की आयज आमकां फोन येता कित्याक ICU बेड थंय आसना, ICU बेड आसना, जावं NICU बेड आसना, 20 ICU बेड आसता, पेशंट ना म्हणून खंय ICU ऑपरेशन जायना, कितलेशे पेशंट मरता, मरणाक पावता. आयज म्हाका दिसता सीएमान हेजेर जाप दिवपाक गरज आसा. कित्याक हे व्हेरी आमकां खंय ना खंय एमर्जन्सी सर्विसीस ही जावपाक जाय, मात ती जाल्ली ना. स्पीकर सर तशेंच आमी पळयता की GMC सारके हे व्हडले इन्स्टिट्यूट जे आसा, आतां दिगंबर कामतीन ते खूब बरें हे सांगलेले पॉयंट मांडलेलो की बाबा असो एक इन्स्टिट्यूट जो सगळ्यांकूच बरो आसा इंटरनॅशनल स्टँडर्ड, त्या इंटरनॅशनल स्टँडर्ड इन्स्टिट्यूटान लिफ्ट जे आसा ते वर्साक 129 फावटी बंद पडटा. SSBन बंद पडटा आनी दुसरे GMCनूय बंद पडटा. म्हटल्यार ह्या इंटरनॅशनल स्टँडर्ड जे आमी म्हणटा हे हांव वयता तेन्ना पासून कितलेच फावटी बंद. आनी सद्याची परिस्थिती आसा की 3 ज्यो लिफ्ट आसा त्यो बंद आसा. हो इनकन्विनियन्स कोणाक जाता? हो इनकन्विनियन्स सादारण गोंयकारांक जाता, सादारण जे पेशंट आसा तांकां जाता, डॉक्टरांक जाता, स्टाफांक जाता स्पीकर सर. आनी हेजेर लक्ष वेधपाक जाय. स्पीकर सर आमी म्हणटा जो लेबर रूम आसा आमी पळयता आयज थंय कितलेशे भायरसून कितलेशे जाण येता. हांव म्हणना येवं नाका, पण मेन कितें आसा आयज गोंयकारांक थंय बेड मेळना. एकट्याक 2-2 बेड हे करता. तुमी हांगा सगळे आमदार आसतले, तांकां कितलेच फोन येता आसतले. सो स्पीकर सर हेजेरूय लक्ष वेधपाक जाय मिनिस्टरान. स्पीकर सर आमी पळयता की स्पीकर सर म्हाजो टायम आनी 5 मिनटां आसा. प्लीज अशें कित्याक करता? म्हाका 5 मिनटां उलोवपाक दिया. एवरी टायम अशेंच करता तुमी. स्पीकर सर आमी पळयता आसतले एम्ब्युलन्सी आयज गोंयभरांत खूब गरज आसा ती म्हणजे एम्ब्युलन्सी. आनी टायमार पावना. GMC सारकें आमकां इतलें लागीं आसा तरी पूण आमकां एम्ब्युलन्स लागीं पावना. अर्द वर लागता, एकदां एक वर बसता. म्हणजे इतलो डिले जो जाता स्पीकर सर ताका लागून एम्ब्युलन्सीची गरज आसा. आनी ह्या हितून मात्तूय ते घातलेले ना. ते म्हणटा बेस्ट आसा. हांव बाकीचे तर उलयत ना, बाकीचे जी हॉस्पिटल आसा तेंचेर उलयत ना. हे आमचे मेन जे हॉस्पिटल इंटरनॅशनल स्टँडर्ड हॉस्पिटल आसा पळय तेजेच उलयता. कित्याक GMCची कॅज्युलिटी तुमी पळया कितली ओवर क्रावडेड जाता ती. थंय हाडून पेशंट येत आसता. म्हणजे कशें जातलें? इंटरनॅशनल स्टँडर्ड जे आसा तेन्ना इतली कॅज्युलिटी आसा तीय वाडोवपाची गरज आसा स्पीकर सर. ते पासून मेन्शन केल्लें ना. स्पीकर सर फुडें आमी वयता आसतना टुरिजमाचें पळोवया. टुरिजम आतां खूब गरजेचो आसा आनी गोंयची इकॉनॉमी बूस्ट जावपाक टुरिजम जाय. आतां टुरिजमान जेन्ना आमी पळयता जे आमचे बिचीस आसा ह्या बिचीसांचेर सेंट्रल पोल्युशन कंट्रोल बोर्ड हेंच्यांनी एक रिपोर्ट रिव्हील केला की हायली पोल्युटेड लेवल्स आसा म्हणून. आनी हे प्रिजर्व करपाक जाय कित्याक डिजीज कॉजिंग पॅथोजन्स आसा म्हणून. आतां स्पीकर सर हेज्या बाबतींत ह्या आमच्या गव्हर्नर स्पीचीन मात्तूय उल्लेख केल्लो ना, ज्यात कांयच सांगूं ना. कित्याक जेन्ना आमी टुरिजमाचेर आमचो ब्रेड आनी बटर अर्न करता तेन्ना ह्या टुरिजम खंय ना खंय सेफगार्ड करपाक लागून हेजेर काम करपाक जाय आसलें स्पीकर सर. तशेंच आमी टुरिजमाचेर पळयता की आमचे शेकांचे भायर जावं टॉन्ट्स आसा तेंचेर एक्शन जायना. पुलीस भरती केल्या, 100 पुलीस घेतल्या, टुरिजम पुलीस घेतल्या, पण तरी पूण जायना. तेंय हेजेर मेन्शन केल्लें ना. स्पीकर सर जो ओपन डेफिनेशन म्हणटा जे स्टेटीन आमी डिक्लेअर केलें स्पीकर सर आयज परत सांगता अजून पर्यंत ते सारकें जाल्लें ना. अजून पर्यंत तशेंच आसा. अजून पर्यंत टॉयलेट फेसिलिटीची सारकी जायना. आनी ह्याच सभागृहांत जावं तो जीत आमदार आसूं, जावं तो डॉक्टर चंद्रकांत शेट्टी आसूं, जावं तो प्रेमेन शेट आसूं, हेंच्यांनी सांगलें की अजून पर्यंत टॉयलेट ना. म्हणजे तितून डिक्लेअर जालें स्पीकर सर. आमी सांगपाची गरज ना. आयज रुलिंगाचेच आमदार सांगता की अजून पर्यंत जाल्लें ना. सो अशें हें सांगचें न्हू की बाबा आमचें सगळेंच सारकें जालां. स्पीकर सर आमी पंचायतींचेर या. आयज पंचायती ज्यो आसा 5 अशें जालां की पंचायतीचे DOP आसा ती एक 5-5 वर्सां म्हाका काल पासून फोन येयला. थोड्यांची 2 वर्सां, 3 वर्सां, 4 वर्सां, एक पासून इयर जावंक ना. केसीस ज्यो आसा त्यो पेंडिंगूच आसा. म्हणल्यार स्पीकर सर टायम बॉन्ड डिलिव्हरी म्हणटा पळय हो नांवा पुरती आसा काय कितें हो एक प्रश्न पडटा. आनी ह्या गव्हर्नर स्पीचीन कांयच ना. तश्योच ग्रामसभा ज्यो आसा त्यो ग्रामसभा टायमली जावपाक जाल्ल्यो त्यो टायमली जाल्ल्यो ना स्पीकर सर. आमी हे रिपोर्ट पासून केल्लो की ग्रामसभा टायमार कंडक्ट करपाच्यो. स्पीकर सर तशेंच व्हिडिओ रिकॉर्डिंग GPDP प्लॅन जो आसा हें जावपाक जाय. तशेंच जो वेबसायट्स आसा पंचायतीच्यो वेबसायट स्पीकर सर हायकोर्टाचें ऑर्डर आसा की पंचायत वेबसायट्स आसा त्यो रेडी आसपाक जाय. कितल्योश्यो पंचायतीच्यो वेबसायट जाल्ल्यो ना स्पीकर सर. तशेंच आमी ट्रान्सपोर्ट पळयता. ट्रान्सपोर्टान
आयज लोकल ट्रान्सपोर्टेशन खूब गरजेचें आसा आनी आमकां आमच्या मतदारसंघांत पासून आमची जी बस सिस्टम आसा आमी कितलोच टायम डिमांड केला अजून पर्यंत पावना ते म्हणटा कंडक्टर अजून पर्यंत येवना सो ती लोकल ट्रान्सपोर्टेशन फेसिलिटी सारकी येवपाक जाय स्पिकर सर. तशीच ट्रॅफिकान तुम्ही पळयता आसतले ट्रॅफिक कंजेशन आयज खूब कडेन चालूच आसा आनी तें मॅनेजमेंट करपाक प्रॉपर सिग्नल प्रॉपर पुलिसींग प्रॉपर पार्किंग मॅनेजमेंट सिस्टम हो इम्प्लिमेंटेशन जाय. आयज हेजेर गव्हर्नर स्पिचीन तें कांयच सांगलें ना कित्याक पार्किंग हो व्हडलो इशू जाल्लो आसा आनी तुमी पळयता आसतले खंयच्याय सिटीन वचा तुमी पार्किंगेक प्रॉब्लेम जातात. सो हेज्या बाबतीन ह्या गव्हर्नर स्पिचीन मात पासून दखल घेतलेली ना. स्पिकर सर आमी टॅक्सी पळयता टॅक्सी हो इशू खूब व्हडलो आसा आनी हो सुटावो बेगानच्या बेगान जावपाक जाय. स्पिकर सर इम्प्लिमेंटेशन ऑफ स्क्रॅपिंग पॉलिसी हो जो 15 वर्सां स्क्रॅपिंग करपाचो आसा हेज्या बाबतीन ह्या गव्हर्नर स्पिचीन कांयच ना. स्पिकर सर आमी एग्रीकल्चरान पळयता एग्रीकल्चर म्हटल्यार खूब इम्पॉर्टंट आमचो आसा आनी आयज जो म्हाका उत्तर गावला तितून आमी पळयला की डिक्लायन ऑफ एग्रीकल्चर म्हटल्यार खाजन जे शेत आसा भात शेती आसा भात शेती 15,000 हेक्टरान कमी जाल्ली आसा. स्पिकर सर हे कित्याक कमी जाला हेजेर दखल घेवपाची गरज आसा कित्याक स्पिकर सर हे खूब हे पोटाचे प्रश्न आसा. फाल्यां समज सगळें बंद केलें न्हू नाल्यार आमकां जेवण खंयच्यान मेळटलें. सो गोंयची जी भात शेती आसा ती 15,000 हेक्टर कमी जाल्या. हेक्टर हे कित्याक लागून जाला कित्याक कारण एक आसा कित्याक आयज सरकाराचो दुर्लक्ष आसा. सरकार बांद रिपेर करपाक पयशे सारके टायमार दिना. तुमी थंय खाजन रिवायवल हें करपाक थंय टायम सारको हें दिना. तशेंच बाकी सगळी फॅसिलिटी प्रोवायड करपाक थंय सारको फंड एलोकेशन करिना. सो हे फंड एलोकेशन गरज आसा आनी जो गव्हर्नर स्पिचीनूय हें मेन्शन केल्लें ना. स्पिकर सर हांव एक एप्रिशिएट करपाक सोदता ही आयकय गजाल हांव एप्रिशिएट करपाक सोदता आमच्या एग्रीकल्चर मिनिस्टराक तशेंच सीएमाकूय की तेंच्यांनी खाजन पॉलिसी हाडली ही खूब गरजेची आसली सॉरी एग्रीकल्चर पॉलिसी हाडली खूब गरजेची आसली. मात हांव एक तेंय सांगपाक सोदता की एग्रीकल्चर पॉलिसी हाडली म्हणून जायना. गेले ते फावट सीएमान हाडलेली की पॅडी फील्ड फील करपाची ना असली पॉलिसी हाडली आनी आयज त्याच TCP अमेंडमेंट हाडटा आनी पॅडी फील्ड कन्वर्ट करता. सो अशी जावपाक जायना. हें इम्प्लिमेंटेशन सारकें जावपाक जाय. तुमी पॉलिसी हाडटा बरी आसा आनी बरी पॉलिसी आसा हांव मान करून घेता पण ती इम्प्लिमेंटेशन सारकी जावपाक जाय. समज जायना नाल्यार अशेंच स्पिकर सर अशेंच फुडें वयतले. स्पिकर सर आमी पळयता की बांद जे आसा सद्याचे ते बांद कवर जाता तेंचे वयरसून उदक येता आनी हो खूब इम्पॉर्टंट गजाल आसा. हांव आमचो WRD मिनिस्टरां कडेन म्हणटा की तेंच्यांनी हेजेर दखल घेवची. जो एनवायरमेंट मिनिस्टर आसा तेंच्यांनी पळोवचो कित्याक बांदांच्या वयल्यान उदक वयता. आयज जो सी लेवल आसा तो रायज जाता हो इम्पॉर्टंट खूब गजाल आसा आमच्याच मतदारसंघात ऑल ओव्हर गोवा. समज अशें जालें नाल्यार शेतांय बुडटलीं घरांय बुडटलीं. सो हेजेर आमी खंय ना खंय एक विचार करूंक जाय आनी क्लायमेट चेंजाचेर खंय ना खंय बरो एक हें हाडपाक जाय सिस्टम हाडपाक जाय. स्पिकर सर एकूच मिनीट घेता काबार करता. स्पिकर सर आमी पळयता की हिस्टॉरीक मॉन्युमेंट्स जे आसा हांव ओदोय उलयलो आयज ते खंय ना खंय नोटिफाय जावपाक जाय. आमच्या मतदारसंघानूय कितलेशे हिस्टॉरीक मॉन्युमेंट्स आसा तेजो उल्लेख जावंक ना. हांवें मिनिस्टरा कडेन उलयला तेंकाय रिक्वेस्ट केला की हे जावंक जाय म्हणून खंय जावंक ना तेंकां तेजेर लक्ष वेधपाक जाय. स्पिकर सर बेगर्स आयज तुमी पळयता आसतले भिकारी जे म्हणटा आयज सिटीनी सगळ्याक भिकारी दिसता. हेज्या पयलीं गोंयांत भिकारीच दिसनासले आनी भिकाऱ्यांक लागून बेगर होम जे आसा तेजी पॉलिसी पासून आसा. स्पिकर सर ही पॉलिसी इम्प्लिमेंट करपाक जाय आनी ताका फंडूय एलोकेट करपाक जाय आनी ती खंय ना खंय तांकां बेगर झोमान घालूंक जाय कित्याक अशें समज जालें ना सगळ्याक भिकारी दिसतलो. स्पिकर सर आमी बस्ती ज्यो आसा स्लम्स आसा डेमोलिशन हे टायमाक जायना अजून पर्यंत थोडे कडेन हांव एक कडेन आतां सद्याक जाल्ले आसा पण कितलेशे कडेन अजून पर्यंत त्यो बस्त्योच जाल्ल्यो ना. मात आयज थोडे जाण आपूण त्या बस्त्यांचे राखणदार म्हणटा. आमी म्हणटा हम हे तब तक कुछ नहीं होगा इस बस्ती का हम जिंदा है तब तक कुछ नहीं होगा. सो ही जी सिच्युएशन म्हणल्यार सुप्रीम कोर्टाची ऑर्डर आसा जो हेंच्यांनी बरोवन दिल्लें आसा तरी पूण हम हे तो छाती ठोक के बोलते हम कुछ नहीं करने देंगे म्हणजे इनलिगल तुम्ही प्रमोट करतले. अरे बाबा सॉलिड जालें. स्पिकर सर जो लास्ट एकूच पॉयंट सांगता स्पिकर सर जो सोशल वेलफेअर जावं बाकीचे डिपार्टमेंटाचे स्किम्स आसा ह्यो टायमली एलोकेशन जायना आनी हे ह्या हितून मातूय सांगलें ना. तशेंच जो ट्रेडिशनल ऑक्युपेशन आसा तांकां फायनान्शियल एसिस्टंट मेळपाक जाय आसलें आनी ही स्कीम पासून आसा. रेंदेर आसा आमचे पोदेर आसा खाजेकार आसा आमचे चणेकार आसा फुलांकार आसा आमचे कार्पेंटर आसा हांकां सगल्यांक ही स्कीम एवेलेबल जाता. मात अजून पर्यंत इम्प्लिमेंट जावं आनी ह्या गव्हर्नर स्पिचीन
हें मात्तूय सांगलेलें ना. तशेंच तुमी पळयता आसतले स्मार्ट सिटी येदो व्हडलो स्मार्ट सिटी जालो आजून पर्यंत इनकन्विनियन्स हो प्रत्येक गोंयकारांक आनी पणजेकारांक जाता. हो आमी सदांच पळयता पोल्युशन जो जाता एक्सिडेंट जाता कित्याक स्मार्ट सिटी फेलियर जो आसा हो स्मार्ट सिटी फेलियर ह्या गव्हर्नर स्पिचीन मात्तूय ना. सो स्पिकर सर हांव सांगपाक सोदतां की ही गव्हर्नर स्पिचीन जितले जे आमी आयज पॉयंट काडल्या हे गोंयकारांक खूब गरजेचे आसा. गोंय राखपाक गोंय उरपाक आनी गोंयचें फ्युचर फुडें वचपाक. देव बरें करूं. कृष्ण सालकर. स्पीकर सर, राज्यपालाच्या अभिभाशणाचेर उलोवपाक हांव उबो रावलां आनी ओदोळूच खंयचो मेंबर उलयता आसतना ताणें सांगलें की राज्यपालान एक पॉलिटिकल भाशण केलां म्हणून आनी पॉलिटिकल सगळें ताणें बरयलां म्हणून. पूण म्हाका दिसता गव्हर्नरान आमच्या महामहीम राज्यपालान म्हाका दिसता वेवस्थीत पद्धतशीरपणे आनी वेवस्थीत मुद्देशीर सगळे मुद्दे हांगा मांडिल्ले आसा आनी एक अभ्यासपूर्ण असो एड्रेस तांचो आमकां आज पळोवपाक मेळटा. आनी त्या खातीर म्हाका दिसता अशे लूज टॉक्स आमी करनासतना ज्यो खऱ्यो गोश्टी आसा म्हाका दिसता ऑपोजिशनानूय एक लक्षांत दवरपा जाय की तुमी कितलेंय क्रिटिसायज केलें सरकाराच्यो खंयच्यो बऱ्यो गोश्टी आसा ताजेर तुमकां तांचें अभिनंदनूय करपा जाय आनी ताजेर तुमी उलोवंकूय जाय अशें म्हाका दिसता. पूण आज पळोवपाक गेल्यार ऑपोजिशन सरकाराच्या खंयच्याच बऱ्या गोश्टीर पसून थँक्यू म्हणटा आसतना पसून अशें अर्दकूट थँक्यू म्हणटा आनी तें आमकां दिसून येता ह्या एक्सपोजिशनाच्या वेळार. म्हाका दिसता भितर हांगा आमचे संदीप जॅकीस ज्यांनी हें लीड केलें ते भितर बसल्या आनी ते आसा म्हूण न्ही पूण हें सगळें एक्सपोजिशनाचें जें इन्फ्रास्ट्रक्चर आशिल्लें नाजाल्यार सगळो अरेंजमेंट आशिल्ली सगळी वेवस्था आशिल्ली ती सगळ्यांनीच ताची तोखणाय केली. म्हणजे चर्च ऑथॉरिटीजान तर केलीच पूण विंगड भागांतल्यान आयिल्ले सगळ्या लोकांनी ताची तोखणाय केली. ही म्हाका दिसता तोखणाय ऑपोजिशनानूय करपा जाय आशिल्ली आनी सरकाराचें अभिनंदन करपा जाय आशिल्लें आमच्या मुखेलमंत्र्याचें अभिनंदन करपा जाय आशिल्लें की इतले स्मुथली हो सगळो एक्सपोजिशन जो जालो तो घडोवन हाडलो म्हणून. हांव हांगा बशिल्ले संदीप जॅकिसान ताच्या पुराय टिमीचें अभिनंदन करता की एक बरें एक्सपोजिशन ह्या वेळार ताणें सगळ्या समेस्त गोंयकारांक न्ही भारतांतल्यान आनी देशांतल्या भायल्या पसून लोकांक आयिल्ल्यांक आमकां पळोवपाक मेळ्ळें आनी त्या खातीर असल्या गोश्टीचेर सरकाराचें अभिनंदन करप म्हाका दिसता ती बी आमकां तितलेंच गरजेचें. हांव चड मुद्दे म्हणपाना स्पिकर सर पूण ओदोळूच कोणें उलयता जाल्यार ऑपोजिशनान चड उलोवपाक जाय आनी रुलिंगान कमी उलोवपाक जाय म्हणून. पूण म्हाका ताजी थियरी कांय कळना कित्या खातीर ताणें अशें उलयलें म्हणून. म्हाका दिसता म्हज्या सरकाराचें कितें बरें सपोज जाता आमी हांगा बशिल्ले सगळ्यांनी ताची तोखणाय करपाक जाय आनी हांव ह्या स्टेजीर रावन आमचें डबल इंजिनचें सरकार चल्लां आनी हांगा आमचे मुखेलमंत्री प्रमोद सावंताच्या अंदर सगळें वेवस्थीत बरे भशेन चालू आसा हें सांगपाक म्हाका खूब उमेद दिसता. स्पिकर सर उलयन खूब दिसता पूण थोड्योच गोश्टी हांव नजरेक हाडूंक सोदता. आज म्हजी बस सर्वीस सगळ्यांनी उलयली पूण हें उलयता आसतना आज खंय तरी 200 कदंबाच्यो बसीस आनी 27 पर्यंत त्यो स्क्रॅपाक वतल्यो हेंय आमकां लक्षांत दवरपाक जाय आनी ताच्या खातीर ही बस सर्वीस ही सगळ्यांक म्हणजे सगळ्यांक आवडिल्ली बस सर्वीस ही जेन्ना आमी कंटिन्यू करतले जाल्यार ताजेरूय लक्ष दवरचें पडटलें की कदंबाच्यो जेन्ना 27 बसी कमी जातल्यो तेन्ना त्यो बसीय थोड्यो परत थोड्या प्रमाणात इल्ल्यो करून 50 करून दिवन म्हाका दिसता जो बॅकलॉग आसा जाल्यार थंय आमकां खंय कमी पडटलें थंय आमकां करपा जाय. स्पिकर सर ह्या सरकारान सगळ्यान गोवा इज फॉरमोस्ट म्हणजे डायरेक्ट ट्रान्सफर जे जाता आज आमचे कडेन अरावंड 166 स्किम्स आसा म्हणजे 166 स्कीम आसा तातूंतल्यो 61 स्किम्स ह्यो सेंट्रली आमकां दिल्ल्यो आसा आनी ह्यो सगळ्यो स्किम्साचो पयसो जो आसा हो डायरेक्ट ट्रान्सफर जाता हो खंयच्याच रूट जायना. आनी म्हाका ऑपोजिशनाक सांगून दिसता की तांच्याच एका मुखेल हाणें प्रधानमंत्रीन सांगिल्लें आसा की आमी जेन्ना थंयच्यान 100 रुपया धाडटा तेन्ना ते लोकां पर्यंत पावता म्हणसर 15 रुपया पावता आनी ते 85 रुपया खंय वता हाची चवकशी करपाची गरज आसा. पूण आज नरेंद्र मोदीच्या सरकारान आमचो ऑनरेबल प्रायम मिनिस्टर आनी आमच्या मुखेल मंत्रीच्या हातून आज खंय तरी ह्यो सगळ्यो स्किमी डायरेक्ट म्हणजे 100 रुपया सेंट्राकसून स्टेटीनसून केल्यार त्या डायरेक्ट त्या एप्लिकंटाच्या नाजाल्यार जाका तो स्कीम वता ताका वता आनी ताजो पुरेपूर फायदो हाका ह्या एप्लिकंटाक जाता. आनी अशें करून म्हाका दिसता आज सगळ्यो स्किम्स आज डायरेक्ट बेनिफीट हें जाता. आज सरकारान म्हाका दिसता सुओ मोटो एक्शन घेतली ती म्हणटा सगळ्यान बरी एक्शन घेतली म्हणटा ती हे फ्रॉडस्टर जे गव्हर्मेंट जॉबा खातीर पळय आमी गव्हर्मेंट जॉब दिता म्हणून लोकां कडल्यान पयशे घेवपाक करता पळय ताजेर सुओ मोटो प्रायमा फेसिया हाजेर एका कंप्लेनीचेर
म्हणजे सीएमाक येयल्ली ताजेर इमिडिएट एक्शन घेवपाक सांगून म्हणजे टील डेट आय थिंक सो 43 एक्युज्ड अजून पर्यंत अरेस्ट जाल्ले आसा 3 केसीस चार्जशीट जावन ट्रायल आसा पेंडींग इन द कोर्ट सो हे कितें दाखयता स्पीकर सर की सरकार खंयची चुकीची गजाल सपोज नजरेक हाडली जाल्यार ताजेर एक्शन घेवपा फाटीं सरना ताजेर इमिडिएट एक्शन घेता आनी ते कोण पळय हे आसा कोणाकूच पळय नासतना कोण हे पळय नासतना ताका जेली फाटल्यान बसून घालपाक सरकार फाटीं ना आनी हे हातूंतसून आमकां दिसता की अजून पर्यंत 3 चार्जशीट जे जाल्ले आसा त्यो ट्रायल पेंडींग आसा खूब जाणांच्यो प्रॉपर्टीज कॉन्फिस्केट केल्या तांच्यो अटॅच केल्ल्यो आसा आर्टिकल्स अटॅच केल्या गाडयो अटॅच केल्या आनी हे सिरियसनेस दाखयता सरकाराचें की सरकार खंयच्याच रॉंग गोश्टीक थारो दिवपाचो ना म्हणून आनी हाचे आनी एक हें जालें की जॉबा खातीर आमी सदांच स्टाफ सिलेक्शन कमिशनाक तें सुपूत केलें म्हणजे खंयच्याच गोश्टीची आनी दुबाव नासतना मेरिटाचेर कोण आसा तो ऑटोमॅटीक भितर वतलो ही बी सरकाराची बरी गोश्ट म्हाका दिसता तांचें अभिनंदन करपाक जाय आनी त्या खातीर म्हाका दिसता ह्यो सगळ्यो गोश्टी ज्यो आसा ह्यो परत परत आमी कोंकणाय कित्याक करपा जाय की एक इन्स्पिरेशन जावन आनी बरे गोश्टी जावपाक जाता आज वास्कोचे फायर सर्वीस हे म्हणजे फायर एंड एमर्जन्सी सर्विसां हेर पसून आज सगळ्या कडेन इन्फ्रास्ट्रक्चर वाडयत वचा आमच्या वास्को पसून एक 3 मजली फायर सर्विसाची बिल्डींग आज रेडी जाता फायर सर्विसीस आमी सदांच जाणा की तांकां चड फेसिलिटीज दिवपा जाय आनी त्यो इन्फ्रास्ट्रक्चर वाडोवपा खातीर आमी सगळो प्रयत्न करतात खंयच्याय तुमी डिपार्टमेंट घ्या स्पीकर सर आज हांगा खुबशे मंत्री आसा जेन्ना आमी कोणाची तोखणाय करता तेन्ना हे सगळे कॅबिनेटाची तोखणाय करपा जाय की प्रत्येक डिपार्टमेंट आज गव्हर्नरान नामूद केल्ले आसा कितें कितें गजाली जाल्या त्यो आनी ताचें कारण म्हणजे प्रत्येक मंत्री आज त्या पर्सनल इंट्रस्ट सगळ्या गोश्टीन आपूण पर्सनल इंट्रस्ट घेता उदळ विरेश उलयता आसतना म्हादईचेर आमी कांयच करना अशें म्हणून सांगलें पूण मे बी सुभाष शिरोडकर सर ताजेर बरें तुमकां सांगतलो आनी लास्ट एसेंब्लीन बसून तांचें भाशण आयकून अशें कोणूच म्हणचो ना की आमचे खंयचेच मंत्री ओग्गी आसा लिप सर्वीस करता कांयच उलयना म्हादई आमची आवय म्हणटात आनी ओगी रावतात अशें कोणूच म्हणचो ना आमी म्हादई खातीर तितलोच मोठो लढो दितले आनी आमी ते जिखतले ताचे बद्दल आमकां कसलोच दुबाव ना आज स्वास्थ्याचेर म्हाका दिसता ऑनरेबल प्रायम मिनिस्टर आनी गोंयचे पसून सीएमान आनी हेल्थ मिनिस्टरान खूब एक मोठें पावल मारिल्लें आसा आज आमी पळयतात की जीएमसी आमी सदांच जाणा की एक नंबर 1 इंडियांतली हे पसून म्हणल्यार तिका कमी हें जावपा ना आनी गोंयकारांक ती इतली बरी सर्वीस करता की आज खंयचोय एक पयशेकार पसून मनीस सपोज बरो ना जालो दुयेंत जालो जाल्यार तो जीएमसीन वचपाक प्रिफर करता दीस इज द म्हणजे एक्नॉलेजमेंट वीच द पब्लीक हॅज गिवन म्हणजे इतली बरी आज सर्वीस आज हें करता मागीर अंडर महिला स्वास्थ्य गोवा ही स्किम्स आसा अश्यो खुबश्यो स्किम्स म्हाका दिसता गव्हर्मेंटान वारंवार हाडिल्ल्यो आसा दीन दयाल स्वास्थ्य सेवा योजना नाजाल्यार बाकीच्यो सगळ्यो आयुष्मान भारत जावं नाजाल्यार आभा कार्ड हे सगळ्यो गोश्टी कितें दाखयता म्हणजे हांव फिगर्सांनी उलयना ते लांबचे लांब जातले पूण हे सगळें दाखयता की आज आमची गोवा मेडिक्लेम स्कीम पळयात म्हणजे आतां ती 5 लाखाचेर व्हेल्या 1.5 लाखा वयल्यान 5 लाख व्हेल्या जो तांचो हें आशिल्लो इवन इन्कम लिमीट ती पसून वाडून 5 लाखा वयल्यान 8 लाखा वयर व्हेल्या म्हणजे सरकार आपल्या लोकांचे हेल्थाची पसून तितलीच केअर घेता आनी हे हो सरकार दाखोवन दिता मुख्यमंत्री अन्नपूर्णा योजनाचेर हांव चड उलोवपाना पूण आमचे जे सेल्फ हेल्प ग्रुप्स आसा आज मिड डे मिल्स ते सगळ्यांक सप्लाय करता आज अक्षय पात्राक सरकार इनवॉल्व करपाक सोदता एक बरें हें करपा खातीर पूण म्हाका दिसता हें सगळें करता आसतना भुरग्यांक पौश्टीक जेवण तुमी दिता आसतना हे सेल्फ हेल्प ग्रुपाचे पसून आमी तितलीच काळजी घेवपाक जाय ही सगळी आमची गोंयची बायलां जी सेल्फ हेल्प ग्रुप चलयता त्यांचीय खंय तरी आमी सगळ्यांनी मेळून तांचोय कितें तरी एक विचार करपाक जाय अक्षय पात्र हाडली ही बरी गोश्ट आसा पूण तांकांय पयस न करता तांच्याय खातीर ह्या स्किमी भितर कितें जाता जाल्यार पळोवन तांकांय खंय तरी एक 4 पयशे जे मेळटा ते मेळटा अशें आमी करपाक जाय अशें म्हाका दिसता स्पीकर सर हांव कॉंग्रेच्युलेट करता आमचो संजय पाटील हांकां एक गोवन फार्मर म्हणजे ताका पद्मश्री दिल्या बद्दल आनी आज नॅचरल फार्मिंगाचे मोठ्या प्रमाणार सरकार आज फुडें व्हरपाक पळयता आनी म्हाका याद जाता की लास्ट टायम म्हणजे गुजरातचो गव्हर्नर आचार्य देवव्रतजी हांगा येयल्ले आनी ते नॅशनल हातून कितलें बरें आमी करूंक शकता आनी बरो यील्ड म्हणजे आतां आमी करता ते केमिकल फ्री आनी बरो यील्ड बरें प्रोडक्शन आनी बरें प्रॉफीट कशें मेळूंक शकता
विदाउट इन्वेस्टींग मोर हे आमकां आचार्य देवव्रतजीन सांगिल्लें आसा आनी त्या खातीर सरकार म्हणजे वेगळ्यो वेगळ्यो स्किमीच्या अंतर्गत आनी वेगळ्या वेगळ्या माध्यमांतल्यान म्हाका दिसता फार्मरांक एनकरेज करपाक तांकां एम्पावर करपाक आमी सगळो प्रयत्न करतात आनी कम्युनिटी फार्मिंगाचेरूय मोठो भर दिल्लो आसा ह्या सरकारान. सो सरकारान म्हाका दिसता प्रत्येक गोश्ट म्हणजे हेल्थ जावं फार्मींग जावं स्पोर्ट्स जावं बाकीच्यो सगळ्यो डिपार्टमेंट जावं ह्यो सगळ्यो एका वेवस्थीत दिशेन म्हणजे विकसीत भारताचें स्वप्न तर आमच्या प्रायम मिनिस्टरान दाखयलां आनी तें पुराय जातलें हाच्या बद्दल म्हाका कसलोच दुबाव दिसना. आत्मनिर्भर भारत जी आमची ऑनरेबल PMची संकल्पना आसा ती खंय तरी पुराय जाता आसतना दिसता आनी त्या धर्तीचेरूच आमचें स्वयंपूर्ण गोंय तें जाता आसतना पसून आमकां तितलीच उमेद जाता. स्पिकर सर, दोनूच पॉयंट उलयता आनी हांव काबार करतां. आज नॅशनल एड्युकेशन पॉलिसी 2027 पर्यंत इम्प्लिमेंट जावपाचें हें आसा. ताचे भितर सगळ्या कडेन अवेरनस चालू आसा. हांवें स्वता वास्को भितर म्हणजे मुरगांव तालुक्याच्या एक पेरंट्सांची मिटींग घेवन जी जॅम पॅक्ट आशिल्ली म्हणजे 750 लोक रवींद्र भवन वास्को हांगा जाता पूण त्या थंय हाका वी हॅड टू पुट 3 स्क्रीन्स म्हणजे इतली पेरंट्साची गर्दी जाली. म्हणजे पेरंट्स आर ऑल्सो व्हेरी इन्क्विजिटीव की केन्ना ही नॅशनल एड्युकेशन पॉलिसी स्टार्ट जातली आनी हातूंत पेरंट्साचो इन्वॉल्वमेंट भरपूर आशिल्ल्या कारणान आज पेरंट पसून एक आपल्या भुरग्या खातीर फुडें सरून म्हणजे दे आर ऑल्सो व्हेरी हॅपी दॅट दीस एड्युकेशन पॉलिसी हें जावपा आसा म्हणून. म्हाका लास्ट सोंपयता आसतना म्हाका इतलेंच सांगन दिसता की आज आमचो बॅकबोन मायनींग जेन्ना म्हणटा मायनिंगाचोय आज मायनींग खंय तरी आमची सुरवात जाल्या. मायनींग खंय तरी थोडे ब्लॉक्स म्हाका एक्झॅक्ट खबर ना पूण आय थिंक सो अरावंड 11 मायनींग ब्लॉक्स ऑक्शन जाल्ले आसा. तातूंतले 2 सुरवात जाल्या आनी 2 ते 3 फुडल्या 6 म्हयन्या भितर स्टार्ट. म्हणजे हे सरकार कितें दाखय म्हणजे सरकार ज्या रितीन काम करता म्हाका दिसता सगळ्या क्षेत्रांत म्हाका दिसता पुराय एक ओवरऑल डेव्हलपमेंट गोंयचो कसो जातलो हें पळयत आसा आनी हे सगळें मायनींग स्टार्ट जावन बाकीच्यो सगळ्यो गोश्टी जावन म्हाका दिसता डेफिनेटली ह्या फुडल्या 2 वर्सां भितर आमच्या गोंयकारांचो हॅपिनेस इंडेक्स वील डेफिनेटली रायज टू अ व्हेरी नायस लेवल. आनी इतलेंच सांगता आनी म्हजे 2 सोंपयता आसतना सरकाराचें परतें अभिनंदन करता. प्रत्येक मंत्र्याचें मुद्दम अभिनंदन करता कित्याक सगळे मंत्री पर्सनल इंट्रस्ट घेवन पर्सनल केअर घेवन प्रत्येक गोष्टी जे डिपार्टमेंट तांचे कडेन आसा ताका न्याय दिवपाचें काम आज ते करतात. तांचें अभिनंदन करता आनी देव बरें करूं. Alice Lawrence. Speaker sir, I rise to support the motion moved in favor of the governor. Speaker sir, governor's motion. Speaker sir, governor हांव congratulate करता कित्याक a small scheme एक गांवांत वचून कोणाकूय विजीट मारपाची. आमगेले स्पेशल स्कुलाक विजीट मारूं सोदिता, होम फॉर द एज्डांक विजीट मारूं सोदिता. समथींग गुड should be appreciated. When you criticize somebody, हांवें ऑपोजिशन जायतें केलां आनी म्हाका दिसता की I should congratulate him because even when I was in the opposition, I was feeling I used to congratulate for the good things that have been done. Speaker sir, पयली इशू उलयता आसतना ओल्ड गोवाचेर जायत उल्लेख जालो. बिईंग अ कॅथलीक, एक क्रिस्तांव म्हणून जायत उल्लेख जालो आनी जायत जाणांनी जायत उलयलें. आज चोवपाक गेल्यार तो इशू द रियलिटी इज दॅट द प्रोजेक्ट वॉज वीच इज एप्रूव्ड. आतां हाव फार वील दीस थिंग्स गोर वेदर द ऑपोजिशन करप हें हो प्रोजेक्ट नाका जाल्यार तो हें जावपा जायो. बट जरी तो प्रोजेक्ट एप्रूव जालो आहा, इनॉग्रेट जालो आहा आनी परतून ताका ऑपोजिशन करप, आय डोंट नो कितें आसलें. बट इरिस्पेक्टीव आय होप बेटर सेन्स प्रिवेल एंड द गव्हर्मेंट ऑफ द डे गोज बाय कितें बरें जाता बरें करपा जाय तें करपाक. आतां कोण म्हणटा बफर झोन हें करपा जाय, कोण म्हणटा आनी कितें करपाक जाय. आय ऑलवेज ऑफ द ओपिनियन पयलीं सान आमी कोंकण रेल्वे एज्युटेशन चोयलें, मागीर मोपा आनी दाबोलीं एअरपोर्ट एज्युटेशन चोयलें. आमी अपोज केलो दाबोलीं एअरपोर्ट शिफ्ट करपाक टू मोपा, भरपूर अपोज केलो. बट एंड ऑफ द डे देर वर आमचे मदें जायत लोक आसले की मोपा एअरपोर्ट जाय म्हणटाले. कमींग टू द पॉयंट, स्पीकर सर, ऑल दीस इश्यूज रिजनल प्लॅनाचेर आय नो वेन बाबूश मानसरात वॉज देर केदोळ एज्युटेशन जालें. फायनली आनी एक एज्युटेशन जालें
But end of the day, there is a cycle which takes place and the things fall in place. But opposition is, I'm not here to criticize anybody. But government of the day, I think should, in fairness, बरे भाशेन कित कोण गव्हर्मेंट चलोवपाचो आनी कित करपाचो तो गव्हर्मेंटान आनी चीफ मिनिस्टराक स्ट्रेंथ आहा. You like him or you hate him. He is the chief minister. जायत जाण ते घडोवपाक सोदता, जायत जाण हें करूंक सोदता, it doesn't happen. Finally, there is a call of somebody above who decides. So he's there. There are a lot of people who, are there in this place. But end of the day, we require them for our work. आता work करता आसतना I have to congratulate the chief minister, the ministers, health ministers down, together all ministers who have been taken up a lot of work. उल्लेख जाली हिंगा कोण उलयलो एकलो मेंबर उलयतालो हिंगा की तो कितें म्हणटालो आमी गव्हर्मेंटा पयशे म्हण प्रोजेक्ट कित्याक घेवपा ना काय आमी आपणागे कॉन्स्टिट्युएन्सीन 2007 हांव आमदार जालो आनी मुगे एक प्रायमरी हेल्थ सेंटर मुगे एक पुलीस स्टेशन हांव सद्दां एसेंब्ली उलयतालो सस्टेर गार्बेज काडपाक हे इश्यू हांव कंटिन्युअस उलयता हा एक एसेंब्ली सोडनासतना तेजेर सगळे इश्यू घेयत येयला प्लस ऑपोजिशन केलें फायनली आज जाता आसतना हांवें गव्हर्मेंटाक कॉंग्रेच्युलेट करपा जायो गव्हर्मेंटाक कॉंग्रेच्युलेट करता आसतना आमचे उलयताय आमगेले सो कॉल्ड ऑपोजिशन उलयताय कितें म्हणून की ते म्हणटा कितें आमी गव्हर्मेंटा सपोर्ट करून BJP गव्हर्मेंटा सपोर्ट करून हांवें कन्वर्शन केलें आतां कन्वर्शन करपाक आनी कितें करपाक रायट फ्रॉम 2000 when the regional 2002-2000 plan came of the region till now the issues are going on. It's a process which takes place. We are here to look after the safeguard interest. आणि मुगे कॉन्स्टिट्युएन्सीन आमगे कॉन्स्टिट्युएन्सीन मुझे उलयताय की हांव कित्याक उलयतां कित्याक उलोवपा पावलो कित्याक गव्हर्मेंटान गव्हर्नर्स हितून स्पिचीन सांगलां की आमी जायती चेंजीस केल्या गव्हर्मेंटान हांव कित्याक उलोवपा पावलो कोण पडी जुमीन आपणागे आहा तो मोको कित्याक विचारतलो आनी स्पीकर तुका कित्याक विचारतलो तो कन्वर्ट करतलो काय ना म्हणून ही वील टेक अ डिसिजन बरें वायट तें आमगे डिसिजन कितें जुमनी लेवलाचें आहा तें कर तूं जाय तें कर दोन भाशे शेतां आहाय सकयल शेतां आहाय आनी वयली शेतां आहाय सगळीं शेत म्हणल्यार आनी आयनोडींची आनी वयली शेतां आहाय ती मोड्डाची मोड्डा शेत सगळ्यांक घर बांदिलीं सगळ्या लोकांक घर बांदिलीं कोणें बांद नासून दवरलें जायतीं घर हात पड एक्जिस्टींग घरां आहाय तीं सगळीं मोड्डा शेतां आहाय It is classified as field. It is classified as agricultural tenancy act. It is classified as field. तो करता कन्वर्शन करता तो लिगल बांदिता कोण हाऊस नंबर गेलाय जाय जाणां बांदले तें कोणाच्यान स्टॉप करपा जायना आतां सगळे शेतांत आनी कोणा ऑब्जेक्ट कोणाची उलयताय जो एग्रिकल्चरांत मुगेलें टोटल कॉन्सन्ट्रेशन एंड फोकस आहा एग्रिकल्चरांत हांवें केलें तें अभिमानान सांगूं शकता नॉट विथ प्रायड एंड एरोगन्स की एग्रिकल्चर हांवें केलें म्हाका सुद्दां जाय जाणां कोण उलयताय ते एग्रिकल्चराची उलयताय ते आनी गेलो ना बट वी वील कंटिन्यू दीस पीपल वील नॉट स्टॉप सो हांव कॉंग्रेच्युलेट करता गव्हर्मेंटाक फॉर एग्रिकल्चराक ऑल्सो जायत्यो स्कीम हाडल्यो वी वर इन्स्ट्रुमेंटल इन गेटिंग सबसिडी एट सोर्स हांव मागोतां की आनी देखून सबसिडी दिन आनी एग्रिकल्चर प्रमोट करपाक जाता एग्रिकल्चर प्रमोट केल्यार लोक शेतांक घर काडपा न्ही आमी उलयलें जायना एट द सेम टायम एग्रिकल्चर कितें इम्प्रूव करपाचें कितें फॅसिलिटीज दिवपाच्यो तें हांवें केलें स्पिकर सर टॉकिंग ऑफ हेल्थाची उलयता आसतना प्रायमरी हेल्थ सेंटर मुगेलो फर्स्ट टायम आफ्टर मेनी इयर्स जोगोन हेल्थ मुगेलो प्रायमरी हेल्थ सेंटर जाता काम स्टार्ट जालां हांव मागोतां की बरे भशेन फूल काम करपाक मुगेलें टोटल हेल्प जाय चीफ मिनिस्टर ऑनरेबल हेल्थ मिनिस्टर आयलो एक्सपोजिशनाची जाय जाणांन उलयलें एक्सपोजिशनाचें उलयलें की बरें एक्सपोजिशन जालें येस एक्सपोजिशन बरें जालें इवन आय हॅड डाउट्स कितें जातलें काय म्हणून कित्याक लास्ट फ्यू डेज थोडे दीस हांवें म्हळ्यार कांय जावं ना वी कुड नॉट सी सिग्निफिकंट प्रोग्रेस इन द अरेंजमेंट्स फॉर द एक्सपोजिशन बट जालें आय हॅव टू कॉंग्रेच्युलेट द गव्हर्मेंट स्पोर्ट्सान म्हाका सुद्दां हांवें फर्स्ट टायम कुडतोरी ग्रावंडाचो कुडतोरी हेजो हांव जायते पाट उलयन थकलो फायनली हे पावटी मुगेलें कुडतोरी ग्रावंडाचें काम जाता इट इज ऑलरेडी टेंडर्ड आय एक्सपेक्ट my financial approach. I would request the Chief Minister and the Sports Minister and I would thank him also and
and expect him to help me with the future work as far as the grounds are concerned. Police station म्हणतो first time इतले जोगोन police station जालें काम start जाला हांव chief minister honorable home minister help मागता आनी जेंगोन काम तें fast करपाक जाता तितू काबार करपाक WRD चे मुगे काम I think little more files are pending. I was expect in that additional budget hipauti to get some more maka kite diupak continue my work NEP che ulayta asतना short time gela but NEP che ulayta asतना lot of issues are there sai jana burgyank in the month of April May kit kon jatle every state has got different weather conditions. I think chief minister and baro call again ani bore kam bore enkon ek people have finally it is the educationalist who will decide what is good and bad. आमी medium of instruction mo हें जालें agitation जालें आनी my bus म्हूण जायतें जालें. Finally today the issue is all forgotten. So it should not be that after that something happens and the issues are forgotten and injustice is done or rather कोणाकूय त्रास जावपा जायना. PWD चेर उलयता आसतना PWD चेर जायत काम जालें म्हगेलें. I think the previous minister also was partly responsible. Chief Minister हांव थँक्यू म्हणटा कित्याक जायतें काम हांवें एप्रूव करून घेतलें. थोड्यांगे मुगे अंडरग्राउंड वॉटर सप्लाय पायप्स रिप्लेसमेंट हाके उरलो हा स्टँडर्ड financial approval जाय. So I would call upon the Chief Minister to help me in getting that thing done, of getting the clearance. Speaker sir, environment उलयता आसतना I would request Environment Minister, although he has been there, आमगे wetlands issue हा, which has not been taken up, which he has been helping me, which is not yet finalized. I would expect from the Honorable Minister to आमकां justice दिवपा, तांकां wetland नाका, तांकां heritage केलें जाता. I would call upon the Minister to help me. Poweraची उलयता आसतना lot of work has been done. I have to thank the Minister for doing complete underground cabling as far as transformer to transformer is concerned. House to house जालना म्हगेलें. So I would expect house to house जायना रेकोता बरें transfer to transformer बरें जायन बरें complete करून कित्याक I have been after them. We have had several meetings with the Minister, with the chief engineers to see that kit kon bor execute kon how the best benefit we could get as far as Amgeli constituency is concerned. Speaker sir, हांवें चड उलोवपाक सोदना but Peter एकूच last उलयता आसतना स्पोर्ट्सान आमगे आर्मान कुलासाक हें दिलां द्रोणाचार्य award दिला. I am grateful for the award. आमी जायत पाटी म्हणटात BJP government. Being a Catholic, it's a proud moment also. लिबे लोबो ना हांव मुगे कॉन्स्टिट्युएन्सीचेर उलयता. हांवें लोकांक सांगलेलें की हे पावटी हांव मुगे कॉन्स्टिट्युएन्सी घेवन बसतलो म्हणून. सो हांव मुगे कॉन्स्टिट्युएन्सी उलयता. आय कॉंग्रेच्युलेट हर ऑल्सो. बट एट द सेम टायम स्पोर्ट्स मिनिस्टर मागता ते कितें एवॉर्डाचे प्रायज मानी आहा. नो प्रॉब्लम. आय एम ताका एवॉर्डाक एक prize money कितें दिवपाक because he is a Dronacharya award winner and I would expect in your gratefulness to gracefully give him because he deserves it. At least कितें तरी cash award दिवपाक ताका from the state government if possible. I mentioned that. Okay. Anyway, Speaker sir, with this I will wind up. जायतेच issue आहा. जायते. So I would expect the Chief Minister. See, you have, it is, रावरे अरे फर्स्ट टाइम स्पीकर सर फर्स्ट टाइम मुगे आमगे कॉन्स्टिट्युएन्सीन काम जाता इतली वर्सां हांव हिंगा कोण इतली पावटी उलयन केन्ना मुगे जावना. फर्स्ट टाइम मुगे जाला हांगा केन्ना जावना. 200 कोटी न्ही 200 कोटी माय जावपा जाय आसलेलें. हांवें सपोर्ट केला स्पीकर सर हांवें सपोर्ट केला गव्हर्मेंटाक. सो म्हाका I deserve even a greater work as far as the Speaker sir with this and थोड्यांका मानीक उरला. I would expect the Chief Minister, all the Council of Ministers to help me in my endeavour बरें काम करपाक कॉन्स्टिट्युएन्सीन. जायत जाण जायत उलयतात. उलयते कितें वायट उलयत तेचे आमचेर तें सायडी दवरपाक आनी बरें काम करपाक हें आमगे हें जातलें. कितलो वायट उलयलो म्हूण what you are, what good you are should not be sidelined. What good you are, you should continue your work with this thought. And I would expect the Chief Minister as well as the Council of Ministers to help me. Speaker sir, thank you. Honorable Leader of Opposition.
Speaker sir, I rise to speak on the motion of thanks to the Honorable Governor. Speaker sir, सुरवातेक जेन्ना उलयतना सुरवातेक आमच्या माननीय राज्यपालान उल्लेख केलो संविधानाचो आनीक संविधानाच्या अमृत महोत्सवाचो म्हाका दिसता जायत कडेन उल्लेख केला. पयली सुवातेर स्पीकर सर हांव म्हणपाक सोदतां की जो लोगों की कलम की रक्षा नहीं कर सके वो क्या संविधान और हमारा देश का रक्षा करेंगे, उससे क्या उम्मीद रखें. स्पीकर सर हे कलम पड मुठाय एका हे एक हत्यार आनी हे हत्यार स्पीकर सर आमकां आमच्या संविधानान दिला, हक्कान दिला उलोवपाचो. आज हांव सांगपाक सोदतां की दोज हू कुड नॉट गार्ड द पेन ऑफ द पीपल, स्पीकर सर, how do you expect them to guard the nation and the constitution? When I say pen, it means freedom to express, to write, to paint, the freedom to dance, the freedom to perform and express thoughts through theatre and films. Speaker sir, Manya Rajyapalan P.S. Sridharan Pillejin, he is not only exalted to a constitutional position that he occupies, but the Honorable Governor is a man of letters, he is a scholar and an author of many books. Speaker sir, it is a different story today that under his government, another equally accomplished man of letters, a poet, was threatened for his freedom of speech. A person who fought for opinion poll, for Konkani Baibas, for statehood, Speaker sir, had to basically face the threat of the right-wing forces. Speaker sir, the real danger is when this gets color of being supported by the government and the state. When I say being supported by the government and not the state, it means the police and all its agencies. When they remain mute spectators, this, Speaker sir, is the biggest danger. हांव हे उल्लेख करता कित्याक संविधानाचो मान्य राज्यपालान उल्लेख केलो. स्पीकर सर, आनीक संविधानाच्या प्रॉस्पेक्टाचेरूय ताणें उल्लेख केलो भाशणांत. Now, what are these prospects of our Samvidhan? The prospects are democracy, secularism, freedom of expression, justice to all, equality and equity. And last are brotherhood and fraternity. हे आमकां आमच्या संविधानान हक दिलेले आसा. पूण स्पीकर सर, आज गोंयांत जरी तो चोयल्या कोणूय जावं NGO, activist, कोणूय जावं, if these individuals speak, whoever speak against the flawed policies of this government, vindictive politics is happening. They are being silenced, even imprisoned, creating a fear, climate of basically fear. आज स्पीकर सर, जेन्ना हांव सरकार म्हणटा की they are committed to uphold the principles of democracy and protecting the citizens' fundamental rights, हुंय ना हुंय ह्या सरकाराचेर एक प्रश्न निर्माण जाता. स्पीकर सर, आमचे दोतोर बाबासाहेब आंबेडकरान जे आमच्या संविधानान बरयल्लें सगळ्याक म्हाका दिसता आज the way this government pickpocketed the MLAs from the opposition, basically this itself is killing of democracy. Speaker sir, what is the government promoting in general? Jenna, what message does the Chief Minister basically send out? Every time they make statements, basically these statements are loaded to excite religious emotions. This is something that is something that is against our constitution. बाबा साहेब का संविधान देश का मान और सम्मान है और हमें उसका अभिमान है. स्पीकर सर, वी ऑल नो, कॉंग्रॅच्युलेट करपाक सोदता सरकाराक पयली सुवातेर पयलो कॉंग्रॅच्युलेट करता कित्याक आमचें भावपण, गोंयकारपण, our brotherhood and communal जे आमची हार्मनी आहा was seen during the relic sacred जे exposition जाले during the old Goa feast. All the communities were there. I congratulate the administration, the Chief Minister, Sandeep Jakis, the Council of Ministers, I believe Balesh Sikera was also part of that, for doing this exposition in a good way. Speaker sir, आज
आमकां जरी तर चयल्यार म्हाका दिसता आनी मागता गोंयच्या साहेबान आमचेर सगळ्यांचेर बेसांव घालचें, कित्याक आमची कम्युनल हार्मनी म्हणटाय ती आमी राखपाक जाय. गोंयकारपण म्हणटाय ती हें ओरिजिनल आमची आयडेंटिटी. Speaker sir, the Honorable Governor is a learned man and he should know that this government is fostering basically what? Reasons or ignorance, brotherhood or divisiveness, harmony or hatred, compassion or conflict, mythology or history. Jenna Aj Ullekh, Speaker sir, he's a thinker and a writer, and the Honorable Governor is the best judge to understand the uphill, the level and the downhill of this government. 25 डिसेंबराक नातालाची क्रिसमसाची सगळ्यांनी सेलिब्रेशन केलें आनी त्या वेळार आमी आमच्या सरकारान गुड डे गव्हर्नन्स म्हणून सेलिब्रेट केले, जो उल्लेख जाला इन द स्पीच. आतां करंटली आय एम सर्चिंग फॉर ट्रेसीस ऑफ दीस गुड डे गव्हर्नन्स. वॉट कॅन आय फायंड? Charges of corruption infested in most of the ministries, bureaucrats percolating basically to corporations, to planning and development authorities. Speaker sir, the Honorable Speaker was on record saying that sagle mantri sarke ahankari zale mu, sagle katkate zale mu. The Honorable Speaker said, "Soza sarke aggressive zale mu." Speaker sir, a former politician, a former minister, and a member of the Bharatiya Janata Party alleged that 15 to 20 lakhs was given to a minister to do his work. The way Suleiman Siddiqui was basically allowed to escape from the custody, this raises serious questions about the government's role in orchestrating the entire incident. Speaker sir, when we facilitate a criminal from a jail, isn't this a serious threat to our national security? And what does this? Isn't this a breach to the state's responsibility to uphold? जे आमची law and order ही uphold करपाक, somehow this is a breach. Speaker sir, आज we see irregularities in several things, in government contracts, recruitment, cess collection, coastal management and regulation. हे नेच बुनक्ष बी क्वेश्चना पासून स्पीकर सर लेजिस्लेटिव्ह डिपार्टमेंट आयचे दीस आमचो आहलो, दीस टू सारको ट्रान्सफर केलो. हेजेर हांव मागीर आनी उलयतलो, कित्याक वन ऑफ द मेजर एपिसोड्स ऑफ चेंजिंग structures in the CRZ has happened by this particular government. Speaker sir, the way records have been manipulated, and Maka Dista, there is no ability, and will this government have the will, is a big question mark. The way Goa is being reckless sale, I say reckless sale in the north, south, east, west. Goa is turning into, don't make it into a concrete jungle is what the Supreme Court says. But from 2017 now start zalo, Captain Eku aha, Captain Mukhar Buslo aha, Captain Sotran ekल्या प्लेयरा आउट केलो, जो कोतालो चोड धांवपा लागतालो मोदे आउट केलो, दुसऱ्या प्लेयराक लोकान आउट केलो, आणि तिसऱ्या प्लेयराक कित कोतो तो म्हाका खबर ना. पण स्पीकर सर, आज ज्या पद्धतीन खजान लँड, एग्रीकल्चरल लँड, मुखेलमंत्री म्हणटा की एग्रीकल्चर कन्वर्ट करपाक आमी कायदो हाडलो म्हणून. यू सी, लुक एट दी नो डेव्हलपमेंट झोन, द वे थिंग्स आर बीइंग कन्वर्टेड इज नथिंग बट reckless sales. Because I expect the Honorable Chief Minister to elaborate further on this. Just don't give a textbook statement, Vyupachi Garaz Namu. This is a very, very serious offense. Speaker sir, आज Honorable Governor talks about the saturation approach. And when we talk about the saturation approach with regards to social sector schemes, आमचे लोकांक पैसे हे टायमाक मेवताय काय कितें, हो म्हाका दिसता this is something that is very, very important. Timely payments of various schemes, Ladli Lakshmi, kitli orsa zali, aaj pending ha, Griha Aadhar, DSS, all of these basically are pending. When the governor speaks about the saturation approach, we can see amka dista yawning gaps in the availability of water. Udkacho our motto prashna, even in your taluka, in all the talukas across Goa. And today, forget about normal water, even potable water. Today, Speaker sir, this government has failed to give it to the public. Speaker sir, आज employment चे जेन्ना उलयतना, Goa's unemployment rate has
touched 8.7%. These are figures by CMI, by Periodic Labor Survey. These are figures given by the double engine Sarkar. Pun म्हाका दिसता म्हाका खबर ना what pride छाती फुलोवन उलोवप in the governor's address about quoting figures of investment आणि जे project clear केले म्हाका दिसता this is nothing but events just to advertise under the pretext of ease of doing business. 15 ते 16 लाख गोंयचे population आसा. आमचे population, we are one of the smallest states, but one of the highest unemployed rate. It is almost double, and this is absolutely alarming. Alarming because कितले पुसे आमी ह्या सरकारा नोदरे मुखार हाडले ते फिगरान उणे जायने वाडत आसा. स्पीकर सर, आज instead of employment आमकां what can we see? Instead of employment, we can see इलेक्शनाच्या वेळार, पंचायतीच्या इलेक्शना वेळार आज जिल्हा येवपाय 50,000 जॉब, 10,000 जॉब हे अनाउन्स जाले. स्पीकर सर, लोकसभाच्या वेळारूय हे अनाउन्स जाले. 2022 Honorable Chief Minister made a statement that 2 lakh job गोंयकारांक मेळटले म्हणून in the hospitality sector. आज 3 वर्सां जाता. How many jobs have been given to the youth of this state? Or is this another jumla? Speaker sir, 2012 जेन्ना बेकारी भरतो म्हणून भुरग्यांक पयशे मेळटले म्हणून मनोहर पर्रीकरान उतर दिलेलें. पूण म्हाका दिसता ही बेकारी भरताची स्कीम कितें जाली, came to power, but हुयना हुय म्हाका दिसता that the government and especially has failed to provide jobs to our youth. Speaker sir, आणि एक म्हाका is a shocking thing that as per your answer of government data in the last 5 years, central job less than 15 people have got. Speaker sir, आज this government has to have the will to investigate into the revenue, land, excise, cess collection and other things. Because several people have lost their lives as well. आनीक म्हाका दिसता हुय ना हुय आज थोड्यांगेले PA सारके फामाद जाले जॉब दिवपाक. बिकॉज थोड्यांगेल्या एलिगेशन जाता की थोड्यांक म्हाका दिसता तुमच्या मनशा पासून सोडना मागीर लोकांक आनी कितें सोडटले. स्पीकर सर, PSI लेवलाचो जो पुलीस आज 20-25 लाखाची गाडी घेवन भोंवता, पूण हो पयसो हुंयचो येयलो. आनीक म्हाका दिसता this employment staff selection has been implemented. We will look at whether there is transparency. Recently, just yesterday or day before yesterday, jobs have been recruited. This was the need of the hour, but whether this is also manipulated is something that possibly we will know in days to come. Because sir, government administrationaचे उलयतना proper channel मू आमकां आयकोन येता, and the proper channel is to enter via the party. Proper channel, if you want jobs in educational institutes, school, you have to come to proper channel. Speaker sir, law and order, police, you have to go through proper channel. म्हाका दिसता आज जे तुवेंचे सरपंच पंच हेणे एक उल्लेख केलो की करप्शन स्टार्ट्स फ्रॉम द पंचायत आनी हिंगा ब्राइब इज गिवन फॉर इश्युअन्स ऑफ NOCs. घराची NOC घेवपाक पयशे घेताय. रोटी आनी कपडा GST घान म्हारग केला. आणि आता मकानाची NOC पासून दिवपाक हो दुसरो गब्बर सिंगाचो टॅक्स. सो तुमचोच आदलो मंत्री म्हणटा पयशे दिले म्हणून. म्हाका खबर ना, एक दिसा एक उलयतालो तो मागीर ताका भितर खूंय गायलो आनी दुसरो उलयता, पर दुसरो उलयता जाल्यार खबर ना. स्पीकर सर, हेंच म्हाका दिसता आर्ट एंड कल्चर डिपार्टमेंटान दी ऑनरेबल स्पीकर हॅड सेड एंड रेज सेवरल एलिगेशन, पूण मागीर प्रेसिडेंटा मन की बात आयकपाक सोडून दिला. Speaker sir, zero tolerance to corruption is merely reduced to nothing but just a mere slogan. And this slogan to hoodwink the people of the state. Investment Promotion Boardacher, this seems to be like a gang of Wazepur. आता इतली वर्सां constitute जालो हो Investment Promotion Board. Does the government have any data of the number of jobs created? Speaker sir, मुखेल मंत्री सदांच आमकां फॅक्ट्स आनी फकत स्टॅटिस्टिक्स दिता आनी प्रेसांतल्यान आमी आयकता उमके लाखांनी इतले क्रोड इन्वेस्टमेंट
उमके लाख जॉब मेळटले पूण चोयल्यार स्पीकर सर वी कॅन सी दॅट लॅक्स ऑफ लँड ऑफ रुपीज हॅज बीन जस्ट गिवन आउट टू दीस इंडस्ट्रियल
Member, you may begin. स्पीकर सर हां लाईट गेलो मरे या पयल्या पुसा जालें हिस्ट्री म्हाका खबर ना केन्ना जालो जाल्यार पयलें जाल्लें आनी हांव हे 2 दिसान गेलें काडोवंक हांको काडो हे थिंग बॅटींग कोताय ती पॅनल अशी सारकी बॅट स्पीकर सर when we speak about Manohar Airport and the employment, आज बारीकशे 3,300 कोटीचे at the cost, it was said that this would boost basically the employment sector. Speaker sir, as we agree about employment, but what type of employments has Goans got? Multitasking job. करपाक जाय ते फिक्स जावपाक जाय अकाउंटेबिलिटी फिक्स जावपाक जाय आनी म्हाका दिसता तेन्नाच म्हाका दिसता आमचें गोंय खंय तरी सुदरतलें स्पीकर सर this government is an event management sarkar as I said certain events that I would like to highlight for sarkar tumchya dari 12 crores 43 lakhs speaker sir Under Rule 16, Clause 1, I move a motion to extend the duration of the sitting of the House by 1 hour. Because the motion is before the House. Those in favor may say aye. Aye. Those against may say no. The ayes have it, the ayes have it. The duration of the sitting of the House is extended by 1 hour. Because sir, ह्या इव्हेंटाक जरी तर बारीकशे आमी आयटम चोयल्यार एक फ्लावर डेकोर मो आयटम हा फ्लावर डेकोराचो आयटम वॉज चार्ज 1,29,800. I don't know this flower item is made of diamonds. I'm not sure. Speaker sir, main stage backdrop is about 87,000. एकलो विन्संट ग्राफिक्स म्हणलो 150 रुपया चार्ज कोतालो कुशन कवराक ते 150 रुपया स्पीकर सर आनी एक 3 महिने हाटल्यार तेच कुशन कवर 650 रुपया जाता स्पीकर सर दिस शोज that there is absolutely no accountability. The administration, GAD, has basically failed to scrutinize all these accounts. There is no people there. Swearing in ceremony, for instance, 5 crores 57 lakhs.
श्यामा प्रसाद स्टेडियमाचेर 10,000 लोकांक जेवण जालें 10,000 आय एम नॉट शुअर what is the carrying capacity of Shama Prasad, but 10,000 people, Speaker Sir, this was what was arranged, food was arranged for 10,000 people. Darbar Hall, Rajbhavan, Goa Statehood Day, 9 lakh, International Yoga Day, 51 lakhs, 2 Tiranga Rally, North Goa, South Goa, 2 crore 60 lakh. Speaker Sir, setting up of Goa's 41st Indian Traditional Trade Fair at Pragati Maidan, New Delhi, 82 lakhs. Rozgar Medova in Darbar Hall, 39 lakhs. Speaker Sir, one thing that we see in all these events and all these things is post facto approval. So this government is basically a post facto approval. Under the data, जेन्ना सप्लिमेंटरी डिमांडाच्या वेळार उलयतालो द डेटा दॅट वॉज टेबल्ड बाय युनियन मिनिस्टर ऑफ स्टेट पंकज चौधरी द फायनान्स मिनिस्टर ऑफ स्टेट ऑन द रिझर्व बँक ऑफ इंडियाज रिपोर्ट टायटल्ड स्टेट्स फायनान्सेस आणि एक स्टडी ऑफ द बजेट रिव्हील्स that the state's debt now is about 38.3% of the GSDP. This is a ratio that is always on the rise. This government is basically manipulating the FRBM figures, not working as per the FRBM Act. CAG Speaker says everything. The report tabled in August 7, 2024 paints a different color, says that Goa is having a financial crisis from 2018 to 2023. The committed expenditure, this has become 52%. This is highest during the 5-year period. And ये committed expenditure म्हणजे कितें? हे committed expenditure जावं payments, salaries, wages, pension. 52% of the government goes into spending. रिणां काडून फेस्त फुलोवपाची. Speaker sir, the CAG report has also highlighted some irregularities, inefficiencies in the state main budget. जावं 14 कोटी रुपया an expenditure was incurred without any budgetary provision under 3 grants. Speaker sir, this itself is a violation of Article 204 of the Constitution. Now, when we talk about Article 204 of the Constitution, Speaker sir, this article stipulates that no money should be withdrawn from the consolidated fund unless under appropriation made by the law of the state legislature. Additionally, that financial year, 25.0% of the total budgetary provision remained unutilized. जे budget are announced केलेले 25% remained unutilized. 7.76% of the original budget, which constituted during supplementary demands, were made but proved unnecessary. There were savings. The savings were significantly higher. So, this indicates lack of precision in the budget forecasting and allocation. And the anek muddo, which is very important, is that the point raised with utilization certificates and expenditure increase. Utilization certificates, because of the audit revealed 11,705 utilization certificate in respect to grant in aid, aggregating to a staggering 2,546 crores. Given to 24 departments, e-utilization certificates were not given. Does the need arises for better accountability? Because I think the Honorable Chief Minister needs to look at it, being part of the Finance Minister. Total expenditure of the state, this including revenue expenditure, capital expenditure, loans, advances, increased from 16,912 crores to 18,313 crores. These are all figures of the audit, whatever they have pointed out. And there is a registration of an increase in 8.28%. Speaker sir, Janna rise ata, Puishe Modpache expenditure coupled with increasing debts, this basically is a very challenging landscape for Goa. Speaker sir, Magadista, the Honorable Chief Minister needs to look into these inefficiencies in budget management, and you need to highlight. And stringent physical discipline is something, Magadista, that the Chief Minister needs to look at. Speaker sir, आज Honorable
social welfare minister is there. And jenna event on the Purple Festival, he got a nod from the Prime Minister saying that the festival was organized well, it has to be implemented across the state. But Speaker sir, there are several things that the person with disability could be done. You all have made another department. आज साधारण हे पैसे जे तांकां मेवता ते मायज करपाक म्हयन्या हे पैसे तांकां फावो जायना. म्हयन्या you can do your Purple Fest, but Speaker sir, there has to be, this should be a motivating tool to bring smile 365 days around the year. Not only 2, 3, 4 days when you raise the bar and magir after 4 or 5 days, then these people feel dejected. Speaker sir, I believe that the Honorable Minister should look into it. This is something that we have to do as legislators if we are unable to do for person, they are special children. And maka dista, this government has failed to bring a smile on the faces for 365 days. Speaker sir, consider this, IFFI is going on for 20 odd years now. If you look at the years of expense, 16 koti rupiya motai, same event, same decoration, same light, same venue. Orsa say IFFI is a win-win situation for both the government as well as the event management company. Or this guy who was an event management company used to drive a Maruti. For his good, he's driving a Jaguar. Maybe tomorrow he'll drive a Phantom if the trend continues. But Speaker sir, the thing is that Prime Minister's slogan, je tene dilalo kitak dise to koda gelo soiromu o event kotto jo sabka saath sabka vikas sabka vishwas o jori tor trailer family ka saath family ka vikas family ka vishwas फॅमिलीच्या मनशाक दिवपाक पैसे आसाय पूण फिल्म मेकराक सबसिडी दिवपाक पैसे ना. म्हाका दिसता स्पीकर सर, आज साधारण जेन्ना आमी मायनिंगाचे उल्लेख केलो, सुरवातेक मायनिंग बेसिकली हॅज बिकम लायक अ बायक, मोटरसायकली भाशेन जाल्या. ही बायक मुखेलमंत्री हो स्टार्ट मारूंक सोदता, स्टार्टूच जायना. हे आज जातले फाल जातले अशें जाला. स्पीकर सर, last 2 budgets and next budget also we will hear that there will be income generated as revenue. Last 2 budget it was 600 crores, then they said 750 crores. No sign of or any symptoms of mining starting. Only 2 mines have started. Because the auction ji zali, still environmental clearances are above. Daji Sadkar congratulated the government. But Speaker sir, म्हाका दिसता that there was some technical aspect. जेन्ना मायनीचे ऑक्शन जाले, जे आयर्न ओराचे ऑक्शन जाले, ती वेळार टेक्निकल ग्लिच. Now, what is this technical glitch? I fail to understand. Will mining start before 2027 fully? That also I fail to understand. Because a suspension of mining has created basically a state into a financial crisis. Anik aaj, sadharan when this government came into power saying that there was a 35,000 crore scam. Anik, just 3 days ago, I saw the mining policy, and in that mining policy of 2013.1.3.4, it states that the scam that they said was from 35,000 crores to 3,500 crores. This is in the mining policy. And as per illegal mining dues, it is derived as 352 crores by the CA. And what this government has recovered is just, because of almost 90 crores. 257 crores is still to recover. I do not know why they have failed to understand lease licenses have been renewed to these defaulters. Aaj mining kick-starta वयल्यान self-start जावपाक जाय. आणि हे self-start जाल्यारूच आमगे mining है तोही ये हमारी rural economy safe है. Speaker sir, आज जातोले फाल जातोले केन्ना जातोले. आज बारीकशे आमचे, this is the backbone, tourism and mining. Both, the backbone, you can say the legs. Speaker sir, aaj, the way the tourist numbers are basically falling in the state, it shows a different picture. Although the tourism department speaks differently. COVID, pre-COVID figure check korpa jai, not during COVID. What was when Goa was at its prime pre-COVID? Speaker sir, aaj maga dista, the Chief Minister himself has admitted that forest jet tourist footfall zala, and has hinted that tourism safety, touristachi safety is one of the major concern in respect of these foreign tourists. Because aaj the tourism department
seems to be going on all jaunts, promotion tours, ministers, departments, because are going all around the world. But how many tourists have come from that into our state is a big question mark. The Honorable Tourism Minister, when he was in the opposition as a legislator, he used to criticize it. He used to call this as junkets. Today, I do not know whether he's following suit of the previous tourism minister. One blue-eyed man of the department is traveling around the globe and millions have been spent on him. Speaker sir, आज म्हाका दिसता tourism ministeraचो model of attracting high spending tourists, but reality is something else. Goa has never seen हे जे फॉरेनर कोण येताय गांजा घेताय कितें कोण नागडे भोंवताय कोण भोंवताना लोकांक हेल्मेट घेवन आमच्या गोंयकारांक मारताय. This the high ending spending tourists that Goa deserves. Speaker sir, म्हाका दिसता हेजेर लक्ष घालपाक जाय. Coming to the smart city, the Honorable Governor fails to address. He travels around that. He stays in Raj Bhavan. आज बारीकशें delays, deaths and unanswered questions. This is what is haunting the smart city. Barikshe Smart City Mission, a mission commission galele aha. The project that was initiated with a grand promise of transforming the city's infrastructure. Today we can see it is crumbling. It has become a big joke. The project has failed to deliver. Khas Kurun IPSCDL that had given an undertaking in the High Court that all the work would be completed by 31st May 2024. Today, if we see, this is another example of the false promises. To summarize the Smart City Mission, Speaker sir, amka kide dista? Amka dista infrastructure distress at human cost, repeated digging and re-digging of roads, loss of innocent lives due to contractors' negligence, absence of accountability and contractors' responsibility, the most expensive, inefficient project in Goa's history by urban development, allegations of corruption, the worst debacle of planning, monitoring and implementation. Sadharan, Speaker sir, at the start, we had reminded that about this particular smart city, government didn't take it seriously. Everyone was passing the buck on each other. Speaker sir, fisheries acher mantri inga ha. म्हाका एक दिसता जेन्ना जेन्ना एक सेशन येता त्या वेळार ड्रग्स आर बीइंग सीज्ड जस्ट बिफोर द सेशन. वी सी ड्रग्स बीइंग सीज्ड. आतां पयर तुवें एक बोट वॉज कॉट विथ LEDs. आज ते आख्खे रापणकाराचो एक कोट आमगे ऑफिसां येयल्ले. Government does not have any strategy. You don't have any equipment. Bull trawling has finished. The United States, you go to areas where fishing has been done using bull trawling. This is basically eroding our coast. Malpechan boat yetay, tumko kai mechanism una? Absolutely kai na. Up to what nautical, have you all notified the 10 lakh rupees fine? You all have to notify it. It is a very serious offense. गोंयकारांक जरी तर आज नुस्तें जरी तर आमच्या हितून मेळना जाल्यार कोणा मेळटलें? वॉट इज द यूज ऑफ दीस फिशरीज डिपार्टमेंट? स्पीकर सर, उदकाचेर आमी उलयले, चड उलयना, बट नॉन रेव्हेन्यू वॉटर, दीस नीड्स टू बी टॅप्ड इन. जे लिकेजीस इन द सिस्टम, दीस नीड्स टू बी लुक्ड एट. वी कॅनॉट प्ले, इट इज अ सिरियस इश्यू. वी कॅनॉट प्ले विथ द हेल्थ आनी विथ द वेल बीइंग एंड द लायव्हलीहूड ऑफ आवर सिटीजन्स. हें म्हाका दिसता आज when the Honorable Governor has congratulated the government with regards to the Goa College of Pharmacy, which is ranked 100 more, he has congratulated the government in the National Institutional Ranking Framework. But Speaker sir, आज the students are suffering. Rank 100 मेळा, 100 दीस पासून पावसा हेजो स्ट्रक्चर उतलो काय मग कांयच गॅरंटी ना. What is the cause for Goa University's ranking slipping? This is an alarming statistic, Speaker sir. We were ranked 85. It is slipping now between 100 to 150. आणि private universityच्या नावान कितलेशे हे private investor गोंयांत येता. जेन्ना गोंयांत येता स्पीकर सर, हालींच एक लव फॉर पेपर म्हणून एक स्कॅन्डल जालें. हिंगा पेपर लीक जाता आणि गोंयचो युनिवर्सिटीचो रँकींग लीक जाता. आणि इतले प्रायवेट, कोण गणपत युनिवर्सिटी म्हणटा, कोण अमिटी आणि कोण पारूल आणि कोण हे येयत आहा. हे येवन स्पीकर सर
जरी तर युनिव्हर्सिटी गोंयची युनिव्हर्सिटीचे रँकींग वाडटा इतले पयशे कॅपिटेशन दिवपाक प्रायव्हेट युनिव्हर्सिटीक आमच्या गोंयकारांक ताकद आहा काय कितें ओ इज दीस अनदर रियल एस्टेट डील स्पीकर सर आज these are serious questions when it comes especially to NEP. As I mentioned earlier, Goa is not the first state to implement NEP. In a hurry, you should not implement and play with the lives of the people. Why I say that, Speaker sir? आमकां सगळ्यांक खबर आहा हर घर जल मोहीम केलें, हर घर नळू ना जल आणूं येतलें. दुसरें स्पीकर सर ओपन डेफिकेशन म्हणून सांगलें हें सगळें गोंयांत जें घडटा तें दिसता एवरीवेअर इट इज फेल्ड. Now don't try to hoodwink the people under the pretext of NEP. We should not try to boast of fake laurels. Because I would like to bring to the notice of the Honorable Minister that the School Education Act 1984 and the Goa School Education Act 1986 and the Rights of Children to Free and Compulsory Education Act 2009 and 2012. Yeah, padaha. This is what the school education is governed by. These two. And the steering committee established under NEP, they cannot dictate terms. When I say dictate terms, because आज advisory board under Goa School Education Act, State Advisory or Free and Compulsory Education Act, have these competent authorities advised to the government. These are the primary, but these authorities, because have not been taken into confidence. This year's implementation for 20 to 25, NEP in Sangta, ki you all will implement basically BV3 at the preparatory stage, grade 3. But Speaker sir, jenna aaj answer jori tor NEP jisal aaj mugele ek start question ashille. Atya vela jori tor you look at the orientation training for teachers. Ye tenka thode dis tinga Bangalore dale. Anta maga dista jenna थोडे एक 25-30 दीस बेंगलोर ट्रेनिंगा धाडले इट इज लायक दोतराक आतां थिंगा ट्रेनिंगाक एम्सा धाडो तो मास्टर जाता तो हें जाता आतां हे भाशेंत वयल्यार दीस टीचर्स देर इज सो मच लोड आनी बेसीक नेसेसिटीज 10+2+3 आमची एड्युकेशन सिस्टम आशिल्लें आतां हें चेंज करून 5+3+3+4 म्हणजे 5 फावंडेशन स्टेज 3 प्रेपरेटरी स्टेज 3 मिडल स्टेज आणि 4 सेकंडरी स्टेज हे एनविसेज करपाक सरकारा कडेन कितले प्रयत्न आहा इन्फ्रास्ट्रक्चर सारकें ना टॉयलेट फॅसिलिटी सारकें ना कांयच सारकें ना आनी हे NEP इम्प्लिमेंट करपाक भोंवता. I want to ask the Honorable Chief Minister, what steps have you taken to implement the new curriculum framework? This is the heart of NEP. I'm looking at the change. I'm not बायलांकूच कबर्ड जरी तो दोल्यार वॉर्ड्रोब भितर असो जाय प्रोविजन करूं जाय वॉर्ड्रोब भितर एक्सटिरियर जरी तो तूं प्लॅन करतलो जाल्यार स्पीकर सर वी आर प्लेइंग with the lives of the people because of infrastructure. Building smart classrooms, internet are burning issues. And if this teacher post have to be sanctioned. This is causing unrest because of management as well as teachers. Speaker sir, 9 to 12 standard. Ya burgyan, they are not equipped we are not equipped in terms of infrastructure, library, laboratory. We need to know how this higher secondary stage are, the transition, the last stage, what is the roadmap? The Honorable Chief Minister needs to tell us. Speaker sir, road accident आज जेन्ना उलयत हांव सकाळ उलयलो ह्या सरकाराक म्हाका दिसता थोडेशे मंत्री आहाय जे आपले फार्म हावजांतल्यान बसोन कायदे करता 9 म्हयन्यान गाडयो चेंज करता सगळे चेंज जाता. स्पीकर सर रस्त्याचेर एक्सिडंट बंद करपाक ह्या सरकाराक स्टॅमिना ना दुसरे सोले करपाक स्टॅमिना आहा पण 9 म्हयन्यांनी गाडी चेंज जाता पूण लोक इतले इनोसंट मरता. बट दिस ट्रान्सपोर्ट डिपार्टमेंट हॅज नथींग, नो प्लॅन, एब्सोल्युटली नो प्लॅन. फक्त ते थिंगा जे पुलीस दोताय ते ट्युरिस्टां हाटल्या धांवताय तांकां ते MH के चोयल्या चोयताय तांकां अमके टार्गेट दिले जाल्यार म्हाका खबर ना आनी टार्गेट कोण दीत तेंय खबर ना पूण हांकां हे धरपा वयताय चोयल्यार कोण टेररिस्ट येयले ते भाशेन ते ट्युरिस्टां चोयताय. स्पीकर सर आज म्हाका दिसता road safety is something that is very, very important. The figures Bob Venzi said that has increased from 22, that was 173, 157, 2024 it is 270. So around 16,000 accidents in the last 5 years
and about 900 fatal accidents. People have lost their lives. Black spot monitoring, road engineering, what is lacking, whether we need a trauma center, the Honorable Chief Minister needs to look at it. Road safe hai, to hi log safe hai. Smart transit card, रातचे जे आमच्या लोकांक त्रास जाता, when they go on the night shift, what provisions have been made? Whether you are going to make it in the new budget, रातचे जे public transport जावपाक जाय, ते म्हाका दिसता हुई ना हुई, we have failed. Speaking on law and order, Speaker sir, आता law and order is crumbling. Chief Minister speaks about the detection rate. You speak about the highest, but what about the prevention? Why are the crimes rising? Why is abuse, including murders, rapes, deaths, thefts, families killing their children, their wives? This was not seen. Why is it happening, Speaker sir? Is this the happiness index that Pap Daji Sadkar was talking about? Because the Honorable Governor had another view about the happiness index. Because most shocking, and with drugs. This I would like to bring to the notice of the Honorable Chief Minister. Whenever, if you notice, just before the session, umke kilache drugs bhi madam ek ezata. You check in the last 2 years, just before the session, 10 days, 12 days. So Speaker sir, going to Pablo Escobar kon? To Pablo Escobar sodu jayo. O kon atto inga? आता 8 ते 7 लासून जाता वो पोत सिस्टमा वयता हे चोवपाक जाय. पाब्लो एस्कोबार म्हणजे हो हाडपी कोण हिंगा गोंयांत, कोण धंदो कोता, तेक दोर आय मीन. स्पीकर सर, फुडले फावटी लासता पळय म्हणजे ते हे करता पळय न्हू, तेन्ना ताका एकदा आफयता तेन्ना मागीर येवनी ते सर ते हांगासर कुंडय आमची स्पीकर सर, आज साधारण ना भितर घालता पळय न्ही रे तेन्ना तुका एकदा आफयता म्हणटा आमकां आपय बरें तो पाब्लो एस्कोबारा मेळ म्हणटा म्हाका आपय हो गोंयच पाब्लो एस्कोबार कोण हो चॅक करपा जायो. हांव खुंयच्या भोंवत तो. स्पीकर सर, बारीकसो जरी तो चोयल्यार मोबायल मिसींग कंप्लेन, हे मोबायल मिसींग कंप्लेन 39,000 mobiles had gone missing. This is your reply, out of which 1,632 mobiles have been found. So only 4%. सानबनाच्या वेळार सानबनान आमकां आमचेर हें घान, we were fighting for the state with regards to drugs and whatever is being circulating. Amcher defamation gan, Speaker sir, Amcher defamation gan, Sanban, without the government supporting, today has the guts to put a defamation case against us. And Modern Chief Minister video viral distalo, Sanban cancel dile, tuka kite doubt asa ka mo ek viral konan kello. Maga khabar na. स्पीकर सर किती जाते स्पीकर सर आज बारीकशे मोबायल मेळटाय एकल्या गेलो मोबायल राती आनी केसो फोटो गेल्ले कितली कंप्लेन होतो ना होतो ओपन क्लोज बोनीस ना तो तेगे तो मोबायल मेळो ना पूण तेका आनी कितें मेळा ते मागीर रायट टायमा बरें आहा. स्पीकर सर आज शेतकाराचे जेन्ना उलयतना चीफ मिनिस्टरान प्रयत्न केलो सांगपाक की 22 जेन्ना पयलेच आमी आमदार जाले की फार्मराचो इनकम 2022 डबल कोतलो म्हणून. वॉट इज द स्टेट टुडे? स्पीकर सर, शिवराज सिंग चौहानाचो इंटरॅक्शन विथ गोवन फार्मर्स, दिस हेज बीन हायलायटेड. Did the Goan farmers tell of the land that is being converted, about agricultural land that is going, no development zone that is being shown away? Speaker sir, आज खजान land हे सगळे हे पाड गोंयांत चल्ला. Speaker sir, government has formulated an agriculture policy, but when will you implement it fully? आज soil conservation च्या नावान a program was made in the state Sadguru वाळो, almost 3 crore 3.5 crore एक event जालो आणि थोडे नाचताले कोण आयस नाचतालो की जालें. What is the impact of the soil conservation program on the ground? Speaker sir, आज संजीवनी sugar factory, वेन्झीन तुका कंपेअर केलो बांदोडकराक, but Sanjeevani sugar factory was Bhausaheb Bandodkar's vision. It was his wish to basically make this sugar factory. Aaj so many months have gone, years have gone. This ethanol factory atle kai kide. Speaker sir, म्हाका दिसता market space to traditional आमचे organic products. The Honorable Governor has failed to tell us that this market place, you all have failed only spending money on events. Speaker sir, civil supply department and public distribution system that has also failed. You have failed to control the pilferage and damage to food grain. आज या साकान कुंचे उंदीर लागले आणि हे उंदीर होंचे लागले ते पळोवपाक जाय या साकान.
आनी हे गेले सोयरे बेलगांव हुबली हाय जाल्यार पासून सोवपा जाय जे हे साकार लागले ते हुंदीर. स्पीकर सर, ऑफिशियल लँग्वेज एक्ट, दी government has failed to implement the official language act. Full-time president for Goa Konkani Academy आजपासून म्हाका दिसता आमकां is not there. You all have failed to publish the government gazette also in official language. I think the Chief Information Commissioner took the initiative. I congratulated him, although I objected on him being made the Chief Information Commissioner, but he took an initiative to do things on Konkani. Honorable Chief Minister needs to look into it. He's been seen, but anyways, because the case of the health sector, health in Goa is a classic case of overdose of hardware crying for software. Now, why it is crying, Speaker sir, I don't know. Speaker sir, basic there seems to be a health famine. Staff, doctor, nurse, technician, ambulance, medical, bed, bedsheet, stand, Sorgalpa thingar, Speaker sir, kainch uni ha. Dakshin Goyan tori to right soila. Speaker sir, medication, there is a shortage, even of diabetes medicine in a stark institute like Goa Medical College. Anik, aaj Barikshen, J, critical patients, several patients are seen being treated on the wheelchair, being treated on the floor. This is, I believe, is very painful and inhuman. And we need, I spoke yesterday in detail, I think the Honorable Chief Minister, coming from a medical profession, should understand that a trauma center is the need of the hour. District hospital haंव काल उलयला आनी उलयना, but ambulance also is something that needs to, basically you need to look into. Speaker sir, speaking on Madai, कोट्यांनी पैसे मोडे only on cases. Only Delhi, to go to Delhi and come back, bureaucrats, almost in crores of rupees have been spent. Legal fees, crores of rupees have been spent. But Speaker sir, what do we conclude? आमी जेन्ना उलयतना की मादे आमची जीवनदायिनी म्हणून, we will not compromise म्हणून. We thump our heart, सारखे व्हडले फुलोवन उलयता. But Speaker sir, we have failed. Let us realize that we have failed. As legislators, we have failed. Speaker sir, have we done the actual ground? Karnataka, they are basically prepared. They have gone ahead. They've built. They've done a tender. I don't know whether the Honorable Chief Minister has made any provision tomorrow in the budget with regards to Madai. Speaker sir, आज जे Madai Wildlife Sanctuary एक Tiger Reserve जावपाक जाय म्हणून. Now, आता चोयल्यार Speaker sir, कोर्ट आमचे साइडी आहा, तुमचे डबल इंजिन सरकार आमचे साइडी आहा, NTCA is on our side, the Tiger is also on our side, he comes out. But I don't know why the Sarkar doesn't have the will to declare. Why don't you have the will to declare this as a Tiger Reserve? This will save Madai. This is the only option, Speaker sir. Maga this Tiger hai, to he forest or ecology safe hai, or Madai bhi safe hai. Speaker sir, Barikshe Prava, there should not just be an eyewash. Basically, this double engine has failed to withdraw the DPR. Anik Magadista, Karnataka is diverting in full swing. Anik check kora eventaचे जेन्ना चोयता एक बाटली थोडेशे लीडर गोंयांत येता एक बाटली 850 रुपयाची हिमालय उदक पिता 850 रुपीजाचे पासून एक बाटली रेट हा इव्हेंटाचे चोयला म्हाका दिसता हे थोडे जे येता तांकां म्हादयची उदकाची रूच येत जा खबर ना म्हाका जे भायले येताय तांकां स्पीकर सर आज म्हादय है तो ही गोवा के लोग सेफ है स्पीकर सर आज कसिनोचेर दोन मुद्दे उलयता कसिनोचेर जेन्ना उलयतना ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर गेमिंग कमिशनर आहा ताका ड्युटीज एंड रूल्स आर नॉट फिक्स्ड सो बेसिकली इट इज बनाना रिपब्लिक देर इज द गेमिंग कमिशनर गोज देर फॉर वॉट आय डोंट नो हालीं एकलो DGP गेल्लो थिंगा आनी तोय थिंगा दादागीर कोतालो स्पीकर सर हें बंद जावपाक जाय रिकवरी जावपाक जाय फ्रॉम मायनींग सेस casino, electricity, so much of income you can take in thousands of crores. Recover this amount, Speaker sir. This is the public money. At the end, as I conclude my governor's address, Speaker sir, I just want to say a few lines. Ki it is a sad situation. I don't know about the happiness index. The situation is sad. The book, Sorrowing Lies My Land by Lambert Mascarenhas, who was essentially a political he wrote a political comment on the Portuguese domination of Goa in this book, Soaring Lies My Land. Today, it's domination by right-wing forces.
with no respect for Goa's diversity, working to trample the constitution and Goa's liberal, free thinking and peaceful harmony. Our political environment is corrupted with defection. It says it is easy to criticize the Congress party, but who is the engineer? Who is the doctor? Who is the people to who has defined, who has done this throughout the country? It is the Bharatiya Janata Party. Speaker sir, Goa's social environment, jo pod amgelo ha, it is getting polluted with dirty colors of communalism, with ruling politicians using every occasion to foment a divide. Speaker sir, our liberal and amchi democratic environment today is under attack for free speech, dissent being labeled as anti-national. Our economic is getting corroded with debts, borrowings accompanied by futureless growth. When I say futureless growth, dependency aaj casino industry che raha, logistics for coal, and the main thing is alienation, sale of land from the hand of locals. Speaker sir, Poilech Pusa, Goyant, you see 37 degrees of heat. This is happening pehli bar. And the Chief Minister, what Goa was known for, whether it is getting erased. म्हाका दिसता आमचे माणकुलें गोंय जे आशिल्लें was unique because of our natural and human environment. And Goinkar, whichever part of the world they are जावं, London जावं, Switzerland जावं, they, Speaker sir, have a sense of belonging for their land. My prayers to this government, and I pray to this government to put a stop to this dirty, divisive and partisan politics. Equally, we need to be brutal to preserve Goa's natural environment. Speaker sir, अंतर हांव सांगपाक सोदतां की लोकशायेचेर नदर दवरूंक राज्यपालाक गोंयांत धाडलो. लोकशायेचेर नदर दवरूंक राज्यपालाक गोंयांत धाडलो. तोय सरकार सांगता तेसोच उलोवंक लागलो. Thank you, Speaker. स्पीकर सर, राज्यपालाच्या अभिभाशणाचेर उत्तर दिवपा खातीर हांव उबो रावला. वयता स्पीकर सर, सरकार पक्षांतले विरोधी पक्षांतल्या सगळ्या जाणांनी ऑनरेबल गव्हर्नर हांच्यांनी उलयले तेजेर आपली भासाभास केली. स्पीकर सर, गव्हर्नर फाटल्या 1 वर्साचो पुराय सरकाराचो नियाळ हो आपल्या भाशणांतल्यान विधानसभेत मांडटा आनी ताजेर भासाभास सुरू जाता. हांव पळयता की सद्या आमी म्हणटा तशें संविधान का अमृत महोत्सव सुरू आसा, जे देशाच्या संविधानाची 75 वर्सां पुराय जाली आनी एक ट्रेंड सुरू जाला, संविधान की रक्षा, संविधान की रक्षा अशें काँग्रेसवाले रेग्युलर म्हणपाक लागलेले आहात आनी थोडे तेंचे अलायन्स पार्टनर आहा ते बी मदीं मदीं उठून संविधान की रक्षा. आज हिंदीची बरीच प्रॅक्टीस जाल्या, म्हाका दिसता दिल्ली वचपाची तयारी सुरू जाल्या आसतली. बरी गजाल आसा. स्पीकर सर, म्हाका दिसता थोड्या जाणांनी इतिहास परत एकदा काडून पळोवपाची गरज आसा. 1960 ते 1984 ह्या काळान पयले 60 फावटी कॉन्स्टिट्युशनल अमेंडमेंट कोणी केले आनी कित्याक केले ते पयलीं एकदा काडून पळय. फक्त बलसान घालून संविधान भोवलें म्हणून जावचें ना आनी बलसान घालून लोकांक संविधान दाखयलें म्हणून जावचें ना. त्या संविधानाचो आदर करपाची गरज आसा. एमर्जन्सी ह्या देशाचेर कोणी हाडली आनी आज जे ह्या देशांतले सरकाराच्या विरोधान उलयता, ह्या देशांतल्या हजारांनी लोकांक तुरुंगात जवळपास वर्स 2-2 वर्सां कोणी उडयल्ले, तेन्ना खंय गेलें संविधान, तेन्ना खंय गेल्ले तेंय बी उत्तर दिवपाची गरज आसता. त्या खातीरच आमी हे भारताचे कॉन्स्टिट्युशन मानपी लोक आसात. आमकां संविधानचो अमृत महोत्सव आमी व्हडा उमेदीन मनयता. आमचे देशाचे प्रधानमंत्री हे संविधानाची पुजा करता आनी तेकाच लागून हे सरकार भारत रत्न स्वर्गीस्त अटल बिहारी वाजपेयीजी हे खंयच्या घराणेशाहींतल्यान येवंक नाशिल्ले, म्हणजे ते जन आंदोलनांतल्यान तयार जाल्ले नेते आशिल्ले आनी त्यांच्याच आज आमी म्हणजे बर्थ एनिवर्सरी मनयता आसतना सुशासन दिवस, गुड गव्हर्नन्स डे म्हणून आमी मनयता. लोकांक बरें गव्हर्नन्स दिवपा खातीर आमचें सरकार सातत्यात वावुरता. डबल इंजीन सरकार हो शब्द आमीच वापरपाक लागल्या. डबल इंजीन सरकार तेन्नाय आसली
म्हणजे डबल इंजिन सरकार तुझ्याही सरकाराच्या वेळार असलें 2007 ते 14 पर्यंत म्हणजे 12 पर्यंत तरी गोंयांत असली, बाकीच्याय सगळी कडेन असली. बट कॉपरेटिव्ह फेडरलिझम हो प्रकार तांच्यांनी केन्नाच दवरलो ना. एकसंध जावन आमी फुडें या, आमकां सगळ्यो राज्यां फुडें घेवन वचपाक जाय जाल्यारूच देश फुडें वयतलो हें विजन दाखोवपाची गरज आसता. आनी म्हणून तर हें विजन तुमी केन्ना दाखयलें ना, म्हणून तुमी डबल इंजीन हो केन्नाच म्हटलो ना. वयर एक इंजीन जें व्हडलें इंजीन लायिल्लें आसा आनी स्टेटींतलें धाकटें इंजीन, ही दोनूय इंजिनां जेन्ना वांगडा फुडें वयतलीं आनी एकंदर देशांतलीं सगळीं इंजिनां काम करपाक लागतलीं तेन्नाच ह्या देशाची प्रगती जावपाक शकतली. म्हाका खबर ना म्हणजे आज ताका बाकीबाब बोरकरांची कविता पयर तेणी वाचिल्ली ती हांव परत एकदां तुका वाचून दाखयतां, कारण तें कोरिलेट जाता. हसत्या मुखा फुलत्या रुखा वांगड सदांच सुखाचो, हांसूक फुलूक न कळ ताका संवसार सगळो दुखाचो. जेका फाटल्या 1 वर्साचें बरें पळोवपाकूच कळूंक ना जाल्यार तेजो संवसार हो सगळो दुखाचो असो ताका दिसतलो. म्हणून म्हजें सरकार हें गोंयचो हॅपिनेस इंडेक्स सुद्दां मेजता आनी तोच हॅपिनेस फुडें व्हरपा खातीर आमी सातत्यान काम करता. म्हणून हांव परत एकदां सांगता की डबल इंजीन सरकारच्या कार्यकाळांत आमी सदोदीत सगळ्यो योजना म्हणजे केंद्र सरकारच्यो आसतल्यो, राज्य सरकारच्यो आसतल्यो, त्यो सॅच्युरेट कशा पद्दतीन जातल्यो आनी तेजें सॅच्युरेशन कशा पद्दतीन फुडें वयतलें, इज ऑफ लिवींग हें लोकांक बरें कशें मेळटलें. ऑनरेबल प्रायम मिनिस्टरचे 13 फ्लॅगशीप प्रोग्राम हे जर काडून पळयत, हर घर नल से जल, हर घर बिजली, हर घर शौचालय, हर ग्राम सडक, हर घर इन्शुरन्स, हर दिव्यांग इक्विपमेंट अशे जे 13 प्रोग्राम आसा तितूंतले जवळपास 80% प्रोग्राम 100% अचीव करपी हें गोंय पयलें राज्य आसा. हें मोठ्या अभिमानान सांगता. तितको सार्थ अभिमानूय आसा कारण गोंया खातीर कंटिन्युअसली फाटलीं 6 वर्सां कंटिन्युअसली काम करीत आसा. स्पीकर सर, आमी सर्वधर्म समभाव मानता आनी म्हणून तर आमी पळयता की सेंट फ्रांसीस झेवियर हाचे जो आमी एक्सपोजिशन जालें तें खूब मोठ्या प्रमाणांत आमी सेलेब्रेट केलें म्हणपाक हरकत ना. म्हणजे जगभरांतल्यान लोक आयले, तुमी सगळ्यांनी एप्रिसिएट केलें. खंयसरूच हांगासर केन्नाच डिस्क्रिमिनेशन जावंक ना. हर तरेचो प्रयत्न खूब बऱ्या पद्दतीचे जावचे आनी डेफिनेटली म्हणजे एनवायरमेंट मिनिस्टर इलेक्ट संदीप जॅकीस आनी एंटायर टीम ही खूब बरी वावुरली. सगळ्या जाणट्या खातीर कसलोच काडीचो सुद्दां इन्सिडन्स जावंक ना. थोडे लोक बसलेले कित्याक पळोवपा खातीर थंयसर कितें इन्सिडन्स जाता काय म्हणून, आनी हें खूब सगळ्यांचें सहकार्य मेळ्ळें म्हणून तर बरें जालें. आमी सातत्यान हें सगळें पळयता आसतना आमी ह्या स्टेटीचो ग्रॉस डॉमेस्टीक प्रॉडक्ट हो एवरी इयर हो वाडत आसा. कंपॅरिजन जर करीत जाल्यार तो दर वर्सा आमी पळयता की आमकां वाडटना दिसता, कमी जायना. इट इज एन प्रोग्रेसीव स्टेट हाजो हो म्हत्व आसा. म्हणून तर आमी तशें जर पळयत जाल्यार फॉरेन डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट फाटल्या 5 वर्साच्या कार्यकाळांत इट इज एन 174.17 मिलियन हांव स्टेटींत जाल्या तेंय तितकेच म्हत्वाचें आसा. स्पीकर सर, कंपॅरिजन वीथ द एक्सपोर्ट म्हणजे जावं तो फार्मा एक्सपोर्ट आसतलो किंवा तो मायन्स एक्सपोर्ट आसतलो, हो जर कंपॅरिजन करीत जाल्यार लास्ट इयरच्या पेक्षा म्हणजे 1.52 बिलियन लास्ट इयर आशिल्लो 1.61 बिलियन ह्या वर्सा स्टेट करपाक शकली. हें आमी एप्रिसिएट करपाक जाय आसलें अशें म्हाका दिसता. स्पीकर सर, आमी सस्टेनेबल डेव्हलपमेंट गोंयांत जावचें हो आमचो प्रयत्न आसा आनी ताकाच लागून कंटिन्युअसली वेगवेगळे पॅरामिटर्स मोजता आनी गोंयची सस्टेनेबल डेव्हलपमेंट कशा पद्दतीन जातली हें पळयता. आमचो सस्टेनेबल डेव्हलपमेंटचो इंडेक्स 77 आमी हाजेर पावल्या 4th आसा, कारण गोंयांत बऱ्या पद्दतीची सस्टेनेबल डेव्हलपमेंट जावपा खातीर आमी काम करता. उरलेले 2 गोल्स सुद्दां जे आहा पळय ते 100% अचीव करपाक आमी सातत्यान काम करतले. स्पीकर सर, स्वयंपूर्ण गोवा हो एक प्रोग्राम नसून ते मिशन आसा. प्रायम मिनिस्टरचे आत्मनिर्भर भारत हे मिशन फुडें व्हरता आसतना स्वयंपूर्ण गोवा हो आमी मिशन म्हणून सुरवात केलें आनी गोंयच्या 191 ग्रामपंचायती 14 म्युनिसिपालिटींनी जे सगळे स्वयंपूर्ण मित्र तालुका नोडल ऑफिसर्स हांच्यांनी जें काम केलें खूब मोठ्या प्रमाणांत लोकां कडेन तो जर पॅरामिटर जाय जाल्यार
लायव्ह स्वयंपूर्ण हाजेर एकदा वचून पळय कितल्या मोठ्या प्रमाणात आज लोकांच्या लोक हो कार्यक्रम एप्रिशिएट करता, इन्क्लुडींग तुज्याय मतदारसंघातल्यो पंचायती स्वयंपूर्ण गोवा ह्या कार्यक्रमाचो बेनिफीट घेता. बाणावले सुद्धा खूप मोठ्या प्रमाणात म्हाका खूप बरें दिसता की त्या निमित्तान दर शेनवारा आमचो स्वयंपूर्ण मित्र वता आणि जेन्ना जेन्ना आमी सांगता म्हणजे माननीय मोदीजी लायव्ह इंटरेक्शन केल्लें, बट हालींच आमचो लायव्ह इंटरेक्शन आमचे शिवराज सिंग चव्हाण एग्रीकल्चर मिनिस्टर हांच्यांनी सुद्धा लायव्ह इंटरेक्शन केलें. टायम टू टायम आमचे मिनिस्टर्स बाकीचे व्हर्च्युअली कार्यक्रम म्हणजे एक ट्रेंड रेडी जाता. म्हयन्यांतल्यान एकदा एखादो ऑफिसर आसत किंवा मंत्री आसत सगळ्या पंचायती कडेन इंटरेक्शन करता. तातूंतल्यान एक नवीन त्या पंचायतींतल्या पंच, सरपंच, सेक्रेटरी हांकांय उमेद येता की काम करपा खातीर. आणि खऱ्या अर्थात आमी जशें म्हणटा की आमी प्रायम मिनिस्टरच्या लिडरशिपीच्या सकयल विकसीत भारत 2047 हें स्वप्न पळोवपाक लागल्या. देशाच्या स्वातंत्र्याक जेन्ना 100 वर्सां पुराय जातली तेन्ना हो भारत देश खंय आसचो, कसो आसचो आणि त्या भारत देशात गोंय आमचें कशें आसचें तोय विजन डॉक्युमेंट आमी करपाक सुरवात केला. हेजेन म्हाजें तर म्हणणें आसा की आमी जेन्ना विकसीत भारत 2047 म्हणटा तेन्ना विकसीत गोवा 2037 हाज्या पयलीं जावपाक जाय. कारण आमी प्रोग्रेसीव स्टेट आसा. हेजेन GSDP आसतलें, पर कॅपिटा इन्कम आसतलें, कंपॅरिजन वीथ द अदर स्टेट आमी खूब फुडें आसा. ऑल्दो आमी 14 वर्सां उसरान आमकां स्वातंत्र्य मेळ्ळें तरी सुद्दां आमी ताच्या बरोबर कंपॅरिजन खूब फुडें गेला. बारीक राज्य असल्या कारणान आमकां हें पॉसिबल जाला. आणि अशाच पद्दतीच्या ह्या वेगवेगळे कार्यक्रम फुडें व्हरता आसतना आमी बिमा सखी हो कार्यक्रम म्हणजे विकसीत भारत मोदीजी 4 पिलराचेर देश चलता. एक इट इज एन युवा शक्ती, नारी शक्ती, किसान शक्ती आणि गरीब कल्याण. ह्या 4 पिलराचेर जेन्ना देश चलता, युवा शक्ती, नारी शक्ती, किसान शक्ती आणि गरीब कल्याण. युवा शक्ती खातीर आमी वेगवेगळे कार्यक्रम सातत्यात जेका स्किलिंग, रिस्किलिंग, अपस्किलिंग हाजेर एप्रेंटिसशीप आसतलो, PM इंटर्नशीप आसतलो, नवीन प्रोग्राम इंट्रोड्यूस करप आसतलो, हे करीत आसा. नारी शक्तीच्या खातीर केल्ले वेगवेगळे कार्यक्रम हांवें आतां रुरल डेव्हलपमेंटाचेर उलयता आसतना. आनी किसान शक्ती पयले फावटी शेतकरी आसतलो, दूधकार आसतलो, नुस्तेकार आसतलो, ताका किसान क्रेडीट कार्ड मेळपाक लागलेलें आसा विदावट एनी कोलॅटरल सेक्युरिटी. तुज्या कडेन आसलेल्या नुस्तेकारांकूय सांग तांकां किसान क्रेडीट कार्ड घे म्हणून सांग. आतां तांकां 1 लाख न्ही 5 लाख रुपया विदावट एनी कोलॅटरल गॅरंटी तांकां लोन मेळपाक लागलेलें आसा विथ अ 4% रेट ऑफ इंट्रस्ट. हेजो फायदो म्हाका दिसता आनी होय बी म्हणजे खंयच्या जाती आनी धर्मा खातीर न्ही सगळ्यां खातीर आसा. म्हणजे तो दूधकार शेतकार असलो सुद्दां आसत जाल्यार ताका मेळटा. ह्या पद्दतीचें आमी जी CM हेल्पलायन जी सुरवात केली, CM हेल्पलायनाचेर आज कंटिन्युअसली जे कॉल्स येतात ते कॉल रिकॉर्ड जाता आनी तेजो जर रेशियो जर काडून पळयत जाल्यार ऑलमोस्ट 98% लोकांच्यो कंप्लेनी आयकून त्यो क्लोज करपाचें काम आमचे CM हेल्पलायनी वयल्यान आमी सातत्यात करता. स्पीकर सर, आमी अशा पद्दतीचे ह्या हातूंतल्यान वेगवेगळ्यो पॉलिसीज सरकाराच्यो ज्यो आसा त्यो समोर दवरपाचो प्रयत्न केला. आमी पुराय म्हणजे एक्सिडेंटल प्रो झोन आयडेंटिफायड करून तांकां रेक्टिफाय करप हें काम म्हणजे PWD आनी ट्रान्सपोर्ट डिपार्टमेंट करीत आसा. तेजे रिपोर्ट्स जे आसा पयले फावटी पब्लीक रिपोर्ट घेवन तांच्या कडल्यान सगळे एक्सिडेंटल प्रो झोन खंयचे आसा 3 डिपार्टमेंटां इंटिग्रेटेड करून तातूंतल्यान हे रिजॉल्व करपाक ऑलरेडी सुरवात केल्ली आसा. म्हाका खात्री आसा थोड्या दिसाच्या भितर तेय बी जातलें. ऑफकोर्स गाडयेंतलो नंबर वाडत आसा, म्हणजे गाडयांचो नंबर वाडत आसा. रफ ड्रायव्हिंग आनी हे वेगवेगळे केसीस ज्यो आसा पळय न्ही 16 वर्साचे भुरगे, 14 वर्साचे भुरगे आमी जेन्ना सांगलां म्हणजे पयरचो एक्सिडंट जर पळयत जाल्यार म्हणजे भुरग्यांक व्हेकल न दिवप. आमी आमचो स्ट्रिक्ट आनी टायटन करीत आसा, बट लोकांनी तितकी काळजी घेवपाक जाय आमकां हें म्हाका दिसता. दॅट इज स्पीकर सर, गोंय राज्यांत 100% DBT करपाक आमी यशस्वी जाले. डायरेक्ट बेनिफीट ट्रान्सफर खंयचीच स्कीम, खंयचीच योजना, नॉट ओन्ली द स्कीम बट पेन्शन स्कीम जर आसतली बट सबसिडी सुद्दां म्हणजे DBTच्या माध्यमांतल्यान तांच्या अकाउंटाचेर वयता. मागीर ते मिल्क इन्सेंटीव आसूनी किंवा ते एग्रीकल्चरचे तांची सबसिडी आसूनी हे सगळे पयशे DBT माध्यमांतल्यान तेंच्या कडेन वता. आतां आमी आधार लिंक्ड जे आसा पळय न्ही हे आधार लिंक्ड करपाचें आसा. गोवा ऑनलायन सर्विसीसच्या माध्यमांतल्यान एप्रॉक्सिमेटली 221 स्किम्स ह्यो ऑनलायन लोकांक मेळटा. लोक ताज्यो सर्विसीस घेता. हें म्हाका सांगता आसतना खूब बरें दिसता.
स्पीकर सर, लॉ अँड ऑर्डर कंटिन्युअसली म्हणजे बिंग अ टुरिस्टीक स्टेट असल्या कारणान आमी पळयता की खूप मोठ्या प्रमाणात इट इज एन मायग्रंट इन्फ्लक्सूय आनी टुरिस्ट हे असल्या कारणान कंटिन्युअसली आमचे पुलीस तो म्हणटा त्या खातीर ड्रग्स आमी सीज करता. सीज तूं म्हणटा हे मेळ्ळे पळय न्हू ताका कंटिन्युअसली ट्रॅक करून सीज करून आमी ताची विलेवाटूय लायता. तेंय तितकेच आमकां आमच्या म्हाका दिसता पुलिसाक पुलिसेक एप्रिसिएट करपाचें सोदताच. कोण जो सप्लाय करता तांकांय धरता. जर काडून पळयले आसत जाल्यार कोण तो काबलो बाबलो कोण आहा पळय न्ही त्या सगळ्या जाणांक धरून आमी भितर उडयता. पुलिसा खातीर लागपी बरें इन्फ्रास्ट्रक्चर हालींच आमी तळपण आसतलें केपें फातोर्डा मायना कुडतरी पुलीस स्टेशनचें काम चालू आसा. न्यू IRBN हेंच्या खातीर आमी सुरवात केला. स्पीकर सर, आमी सायबर सेक्युरिटीच्या बाबतींत म्हणजे बिट्स पिलांनी आनी IIT गोवा हांच्या कडेन टायअप केला. क्विक पास सिस्टम इज एप्रिसिएटेड आनी सायबरांतले केल्ल्यो सगळ्यो सायबर योद्धा प्रोग्राम आसतलो इनवॉल्व फॉर द लोकल यूथ किंवा आमचो डीप सर्च आसतलो. हे सगळे प्रोग्राम्स त्याच बरोबर एप्रिसिएट केला. पयले फावटी आमी आमचो हितून सायबरांत केल्ले सगळे वेगवेगळे व्हेरिफिकेशन ऑफ द टेनंट हो प्रोग्राम जवळपास मोर दॅन 70,000 टेनंट्स जे केन्ना तेंच्यांनी पुलीस रिकॉर्ड कसलोच दवरूंक नासलो ते तांकां व्हेरीफाय केले. तेंच्या कडल्यान पुलीस रिकॉर्ड फाटले घेतले आनी एट प्रेझेंट तेजे पुलीस रिकॉर्ड दवरले. बरेचशे फावटी भायरसून कोणूय येतालो कोणाच्या शेजाऱ्याक रावतालो चोरी करतालो वयतालो तेजो कसलोच रिकॉर्ड नासतालो. आतां 70,000 लोकांचे मिनिमम रिकॉर्ड जे टेनंट म्हणून रावता. हांव ह्या हावजांतल्यान सगळ्यांक अपील करता आपल्या घरात कोण रेंटल आपल्या घरात किंवा सायडीक रावता आसत जाल्यार ताका व्हेरिफिकेशन ऑफ द टेनंट फॉर्म भरपाक लायात. नाजाल्यार परत म्हणजे दोगांयकूय प्रॉब्लेम जातलो. रावता ताकाय जातलो आनी कोणी दवरला पळय न्ही ताकाय बी तो प्रॉब्लेम जातलो. त्या खातीरूच तें करपाचें गरज आसा. वुमन सेफ्टी ही आमच्या खातीर प्रायोरिटी आसा आनी वुमन सेफ्टी हे करतना आसतना पिंक फोर्स किंवा बाकीच्यो सगळ्यो आमी सुरू केल्या किंवा 1091 टोल फ्री नंबर जो आसा पळय न्ही हो सामको खूब बऱ्या पद्दतीन एक्टिवली काम करता. म्हणून स्पीकर सर, आमी अशा पद्दतीचे वेगवेगळे इनिशिएटिव्ज आनी नवीन हे आमच्या पुलीस डिपार्टमेंटांत इनिशिएटिव्ज नवीन सगळे जे आसा पळय न्ही घेयत आसा. रिगार्डींग द फायर स्टेशन अपग्रेडेशन इन द फायर स्टेशन आनी वेगवेगळ्या प्रत्येक तालुका लेवला वयले फायर स्टेशन अपग्रेड करप ताजें इन्फ्रास्ट्रक्चर आनी ट्रेनींग तांकां कंटिन्युअसली दिवप हेंय बी सुरवात आसा. तशें पळोवंक वचत जाल्यार जवळपास फाटल्या वर्सभराच्या भितर जवळपास 6,425 कॉल्स तेंच्यांनी अटेंड केले. जवळपास 353 ह्युमन लायफ्स तांच्यांनी वाटयल्यो आनी 466 एनिमल लायफ्स हॅव सेव्ड. वेगवेगळे एकदां आमकां तांची व्याप्ती कळना. पुराय गोंयभर काम करता आसतना पेडणे पासून काणकोण पर्यंत वेगवेगळे इन्सिडंसीस जायत आसता आनी ते कंट्रोल दवरपाचें काम आमचे फायर डिपार्टमेंट हे सातत्यात करता. आमी हे सगळे पळयता आसतना गोंय TB मुक्त जावचें म्हणून आमचें सरकार खूब कार्यरत आसा. वेगवेगळे कडेन सरकारान म्हणजे TB क्लिनिक्स TB हॉस्पिटल तर आसात बट PHC लेवलाचेर तेंची TB आनी तांकां जाय ते डायट हो बरो डायट दिवचो. इवन दो पेशंट दत्तक घेवप म्हणजे ताका म्हयन्याक लागपी पयशे हे इंडिविज्युअली दिता. तुज्या मतदारसंघात आसलेल्यांक सुद्दां काही जाणांक दी तांकां मंथली तितके जर आसत आमी सरकारा कडल्यान दितात बट तोय प्रयोग म्हणून आमी पार्टी म्हणूनय केला जेणे करून तांकां बरो डायट जर मेळ्ळो जाल्यार ते बेगीन स्वस्थ आनी बरे जावपाक शकतले. स्पीकर सर, आमी टाटा मेमोरियल हॉस्पिटल हांच्या बरोबर टायअप फॉर द कॅन्सर रिसर्च कॅन्सर ट्रिटमेंट ज्या बरोबर ऑलरेडी टायअप केला. म्हाका खात्री आसा की इन फ्युचर आमकां अशा पद्दतीन आमी कॅन्सराच्या बाबतींत खूब बरें काम ह्या राज्यांत करपाक शकतले. कॅन्सर स्क्रिनींग कॅम्प आमच्या हेल्थ डिपार्टमेंटान जे सुरवात केला इट इज एन स्वस्थ महिला स्वस्थ गोवा हाच्या अंतर्गत जावं तो ब्रेस्ट कॅन्सर किंवा जावं तो सर्विकल कॅन्सर हाच्या खातीर त्या PHC लेवलाचेर वचून पयलीं अवेरनेस करता. मागीर तेंचे पेशंट्स जांकां सस्पेक्टेड दिसता तांकां आफोवन हाडून तेंचें स्क्रिनींग थंयसरूच जी फूल फ्लेज आमच्या हॉनरेबल केंद्रीय मंत्री श्रीपादजी नायक हांच्या प्रयत्नांतल्यान जी कॅन्सर मोबायल व्हॅन आमकां जी दिल्या तेतूंतल्यानूय बी गांवांतल्यान वचून कॅन्सर डिटेक्शन करपा खातीर तेजो खूब मोठो आमकां मदत जाता.
पॅलेटिव्ह केअर प्रोग्राम पहिलेच फावटी म्हणजे सरकारान पॅलेटिव्ह केअर प्रोग्रामांक सपोर्ट केला जेणे करून अशा पद्दतीचे पेशंट्स हे थंयसर दवरून आमी त्यांची मदत करपाक शकता. स्पीकर सर, आमकां हेल्थ इन्फ्रास्ट्रक्चर अपग्रेड करप आणि ह्युमन रिसोर्सूय हेल्थांतलो खूब मोठ्या प्रमाणात वाडप हाच्या खातीर आमचें सरकार कार्यरत आसा. म्हाका खात्री आसा की येता त्या वर्साच्या भितर अशा पद्दतीची वेगवेगळी कामां जी आसा पळय न्ही ही आमी करपाक शकतले. स्पीकर सर, आमचे कडेन असलेले EMRI म्हणजे आमचे 108 सर्विसीस EMRI ग्रीन हेल्थ सर्विसीस हेका एप्रिसिएट करपाक जाय. कारण तशें पळोवंक वचत जाल्यार आतां पर्यंत फाटल्या जवळपास त्याच्यात सर्विसीस जॉईन केली तेन्नाच्यान आतां पळयत 7,88,095 एमर्जन्सी तेंच्यांनी अटेंड केल्यो आणि तातूंतल्या तितूर जवळपास 62,000 लोकांचे तेंच्यांनी जीव वाटयलो म्हणपाक काय हरकत ना. तेंच्यो सर्विसीस आसल्यो तेन्नाच्या पळय आमी तें एप्रिसिएट करपाक जाय. इतक्या मोठ्या प्रमाणात जवळपास 1,170 डिलिव्हरी तेंच्यांनी विदीन दॅट एम्ब्युलन्स ते सक्सेसफुली कंप्लीट करपाक शकले. हांव खरोखरूच म्हणजे एप्रिसिएट करता. हांव फाल्यांचे म्हणजे तांच्या खातीर आमकां बरेच जाण नवीन एम्ब्युलन्सी हांव आज अनावन्स करिना पण फाल्यांच्या बजेटांत अशा पद्दतीचे वेगवेगळ्यो गजाली ज्यो आसा तेंच्या लागपी ह्योय म्हत्वाच्यो आसा. स्पीकर सर, आमी सगळे जाण जे बद्दल नारी शक्तीचेर आमी उलयताले, नारी शक्तीचेर उलयता आसतना हांव मुद्दामून सांगतलो की आमचे रुरल डेव्हलपमेंट डिपार्टमेंट जे आहा पळय न्ही हे खूब बऱ्या पद्दतीचें काम करता. आणि रुरल डेव्हलपमेंट डिपार्टमेंटाच्या वतीन आमचे सेल्फ हेल्प ग्रुप जे एफिलेटेड आसात ताजो नंबर जर तूं पळयत जाल्यार टोटल सेल्फ हेल्प ग्रुप 3,227 सेल्फ हेल्प ग्रुप आसा. 41,375 महिला ह्यो त्या सेल्फ हेल्प ग्रुपा कडेन एफिलेटेड आसा. तांचो जर तुमी क्युम्युलेटिव्ह फंड्स म्हणजे तो चालू जाल्या पासून आतां पर्यंत तांच्यांनी घेतलो, दिलो, लोन काडलो, परत केले हो जर फंड्साचो नंबर जर पळयत जाल्यार 343.51 crore 343 कोटी रुपया त्यांचो क्युम्युलेटिव्ह फंड जाता. दीस इज अ बीग नंबर. म्हणजे 343 कोटी 10 वर्सांक. आणि हे कित्याचेर गॅरंटी कोणाची? मोदीची गॅरंटी. 20 लाख रुपया आज सेल्फ हेल्प ग्रुपाक डायरेक्टली लोन दिता. कारण कितें? तूं आनी हांव वचत सुद्दां आसत म्हाका कोण दिवचो ना. आमकां सरळ सांगतले गॅरेंटर हाड, कोण तरी गव्हर्मेंट सर्वंट हाड, सायन मार, तुजे घराचे पेपर हाडून दी. आज महिलांक 20 लाख रुपया डायरेक्टली तेंच्यांनी वयचेले सायन मारपाची 2 जाणांनी 20 लाख रुपया तेंच्या अकाउंटाचेर दुसरे दीस जमा. अशे फाटले 8 वर्सां जाली हे सेल्फ हेल्प ग्रुप काम करतात. तेंच्यांनी आमच्या गोंयांत हांव तुका बाकीच्या सगळ्या फिगरांनी वतना 343.51 crores रुपीज हाजी कंप्लिटली तेंच्यांनी फाटल्या 8 वर्सांक उलाढाल केल्या. आयजूय बी म्हणजे तितकी क्रेडिबिलिटी ती सेल्फ हेल्प ग्रुपाक दवरता हें काम आमी एप्रिसिएट करप. तितूंतल्यान तेंचे विलेज म्हणजे तेंचे विवोज आसात, विलेज ऑर्गनायझेशन्स, परत तेंचे बिझनेस प्लॅन, तांकां खूब बऱ्या पद्दतीचें काम खरोखरूच म्हणजे ह्यो आमच्यो महिला भगिनी जी आसा पळय न्ही ह्यो करपाक लागल्या. अंडर द अर्बन रुरल लायव्हलीहूड मिशन ह्या अंतर्गत रुरल डेव्हलपमेंट एजन्सी ह्या सकयल ती सगळे जाण काम करता आसतना म्हाकाय खूब बरें दिसता. स्पीकर सर, आमी अशा पद्दतीचे म्हणजे मुख्यमंत्री अन्नपूर्णा योजना ही सेल्फ हेल्प ग्रुपा खातीर सुरवात केली. बऱ्याचशा सेल्फ हेल्प ग्रुपांतली गव्हर्मेंटाची कॅन्टीन इट इज अ स्टार्ट ऑफ स्कीम. बऱ्याच जाणांनी गव्हर्मेंटातली कॅन्टीन आसतली किंवा बाकीची कॅन्टीनी घेवपाक पण एक तांकां बऱ्या पद्दतीचो बिझनस हो तांकां मेळपाक लागलेलो आसा. स्पीकर सर, ह्याच हेतूंतल्यान फुडें वयतना लखपती दिदी सारकिलो कार्यक्रम आमी इंट्रोड्यूस केलो. आमी कुणबी शॉल हे तेंच्यांनी सुरवात केले. म्हाका सांगपाक खूब बरें दिसता की आमचीच एक भयण स्नेहा नाईक म्हणून शी इज फ्रॉम पेडणे. ती लखपती दिदी जाली न्ही सरकाराच्या खर्चात जवळपास ती 3 फॉरेन कंट्रीन वचून आयली. 3 फॉरेन कंट्रीन सरकाराच्या खर्चान गव्हर्मेंट ऑफ इंडियान तिका धाडली. आनी इट इज ओन्ली अँड ओन्ली बिकॉज ऑफ द कुणबी. तिणी कुणबीची शॉल केली, कुणबीची टोपी केली, कुणबीचे जॅकेट केले सगळे. आणि देशात तर जवळपास त्यांनी सगळ्यो म्हणजे जवळपास 12 ते 14 स्टेट्स सगळी कडेन. आणि ह्या एका हेतूंतल्यान हांव तिजो लखपती दिदी म्हणटा पळय न्ही तिजो तेन्ना हे टर्नओवर न्ही 1 लाख रुपया तिजो प्रॉफीट, नेट प्रॉफीट, तेन्नाच ती लखपती दिदी जाता. आमचो टार्गेट आनीक आसा की अशा पद्दतीच्यो लखपती दिदी करप. कारण एखादी जर गांवांतली आमची महिला भयण एखादी जर लखपती दिदी जावन ती फॉरेन टुराक गव्हर्मेंटाच्या खर्चात वचूं शकता आसत जाल्यार गव्हर्मेंटाक खरेंच एप्रिसिएट करपाक जाय. काल यूथ एक्सचेंज प्रोग्राम आसलो, हांगासल्यान सोंपल्या उपरांत यूथ एक्सचेंज प्रोग्रामा खातीर गेल्लो. जवळपास सेंट्रल एशियांतल्या 5 कंट्रींतले उझबेकिस्तान, तुर्किस्तान आनी कितें कितें अश्यो 5 कंट्रींतले यूथ
गोंयांत आयिल्ले म्हणजे इंडियेंत आयिल्ले गोंयांत धाडलेले टू कल्चर ट्रेड आनी बाकीचे सगळे टुरिजम शिकपा खातीर दीस इज अ म्हणजे इंटर स्टेट चलताच बट इंटर कंट्री म्हणजे हॉनरेबल प्रायम मिनिस्टर ओके वसुदेव कुटुंबकम ही पृथ्वी ही एक फॅमिली आसा आनी ह्या कन्सेप्टाच्या नुसार आमचें सरकार चलता इतके व्हडले विजन बारीक विचार करिना आमी खूब व्हडलो विचार करता आनी म्हणून तर देशाचो विचार करपी म्हणजे प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदीजी हे सातत्यान तांचे वेगवेगळे म्हणजे क्लीन इंडिया पासून फिट इंडिया पर्यंत अशा पद्दतीचे वेगवेगळे कार्यक्रम तेंच्यांनी डिजिटल इंडिया मेक इन इंडिया अशे सगळे कार्यक्रम तेंच्यांनी सातत्यान दिले. स्पीकर सर तांचेच मिशन आत्मनिर्भर भारत हे तेंच्यांनी सुरू केल्लो कार्यक्रम आमी फुडें व्हेला. गोंयांत स्पीकर सर आमकां संजय पाटील हाका पद्मश्री मेळ्ळो श्रीमती लिबिया लोबो सरदेसाय जी 100 वर्साची आसा फ्रिडम फायटर गोंयच्या फ्रिडम स्ट्रगल मुवमेंटात तेणी हे गोंयकारा खातीर खरोखरूच म्हणजे एखाद्या शेतकाराकूय मेळप आनी एखाद्या फ्रिडम फायटर हिका मेळप हे गोंयकारांचें खरोखर भाग्य आसा. कोण अशें सोदून दिनाशिल्लो कोण आतां पर्यंत कोण कोणाक सोदूंकूच वचनाशिल्लो खरोखरूच म्हणजे हांव म्हाका खोस भोगता सांगता आसतना की आमचो संजय पाटीला तेणी एप्लाय करूं नासले ICR हॅज रिकमेंडेड आनी लिबिया लोबो सरदेसाय हे डायरेक्टली सोदून काडून तिका डायरेक्टली दिला तिणी एप्लाय करूं नासले. पयलीं हांगासर इन्फ्लुयन्स लावचो पडटालो पद्मश्री आनी पद्म पुरस्कार मेळपा खातीर हांगासर आज सोदून काडून घरा कडेन वचून तांकां तेज्या उपरांत हे पद्म पुरस्कार जे आसा पळय न्ही हे दिले वता. स्पीकर सर हांव बाकीच्या सगळ्या सेक्टरांचेर हांव चड वेळ उलोवचो ना बट बाकी फक्त टच करप हे गरजेचें आसा. आमी मिनिमम सपोर्ट प्रायस म्हणजे एश्युअर्ड प्रॉडक्ट हेज्या स्किमच्या अंतर्गत गोंयांत मागीर ते भात आसतले नाल्ल आसतलो ह्या सगळ्या खातीर काजू आसतलो हेका सबसिडीज आनी हे दिवपाक म्हणजे शेतकऱ्याक हांवें बद्दल सांगलें स्वयंपूर्ण गोवा मुळात मिशनूच आमचें एग्रीकल्चर हॉर्टिकल्चर फिशिकल्चर डेरी कल्चर ह्या सगळ्या खातीर सबसिडी दीत आसा. हॉर्टिकल्चरचो जर तूं आतां रिपोर्ट घेयशीत जाल्यार तेंच्यांनी 30% त्यांचो जो इम्पोर्ट येतालो तो बंद जालो म्हणजे 30% प्रोडक्शन वाडना. स्पीकर सर आमचे गोंयकार काणकोण पासून पेडण्या पर्यंत शेतकरी हे डायरेक्टली आयकूंक येना ना मातशें ना रे तो हे ते मातशें हे ते कार्ड वयले आतां येयलो आयको हय हय येयलो आं दिलो तूं हरशीं लोकांच्या कानान घालूंक बरो या मरे तर ना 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 आयक तुका आतांच सांगतालो कितें म्हणून तर हॉर्टिकल्चर तो जर सांगतालो कोणाक कितले दिले काय म्हणून तो हॉर्टिकल्चर जे प्रोडक्शन गोंयच्या शेतकऱ्या कडल्यान घेता पळय न्ही तांच्या एकाउंटाचेर जे पयशे घालता ताजेर उलयता हांव. वरद सामंत म्हणून शेतकरी कंटिन्युअसली 3 वर्सां 1 वर्स केलें आनी शेत सोडलें न्ही हांवूय ताका मॉनिटर करीत आसा. अंदू तेज्या हॉर्टिकल्चरचें बील ताज्या एकाउंटाचेर गेलां 50 lakhs रुपीज 50 लाख रुपया. पयलीं 70 गेल्ले मदीं 60 गेले 50 लाख रुपया गेला आनी हातूंतलो नॅट प्रॉफीट ताजें म्हणणें की कमीत कमी 30 lakhs रुपीज तरी नॅट प्रॉफीट आसा. काळंगां आनीक रोवपाक सुरू करपाक जाय मोठ्या प्रमाणांत आनी हे कितें खूब व्हडल्या शेतान न्हय इट इज केलें जाल्यार पॉसिबल आसा. म्हणून म्हणजे म्हाका सांगपाक खूब बरें दिसता की हॉर्टिकल्चरांत कितलेशेच शेतकरी आसा आज 5 लाख 10 लाख रुपया तांच्या एकाउंटाचेर हे हॉर्टिकल्चर कॉर्पोरेशन आमचें दिता. पयलीं जी 100% वेजिटेबल बेळगांवच्यान हाडटाले पळय न्ही ती 30% कमी जाली आनी 30% आयज गोंयचो शेतकरी करपाक लागलेलो आसा. हे आमी एप्रिशिएट करपाक जाय. सगळें वांगडाच जावचें ना. स्वर्गाक हात लावंक वांगडाच वता जाल्यार वांगडाच सकयल पडटा आतां जाला तशें ते इल्लो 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 चडपाक जाय अशें म्हाका दिसता. स्पीकर सर आमी मिल्क इन्सेंटीव किंवा बाकीचे सगळे दिवपाक खंयसरूच कमी करूंक ना. गोंयांत वेगवेगळ्या पद्दतीत कामधेनू आसतली. इवन दो गोवा स्टेक कॅटल मॅनेजमेंट स्कीम गोंयांत जितके स्टेक कॅटल मॅनेजमेंट स्किमीक पयशे दिता पळय न्ही तितके आनी कोणूच दिना. आमी 150 रुपीज हाफ एन अवर The House directly. is Prime Minister. Extended by half an hour. Those in favor may say aye. Aye. Those against may say no. The ayes have it. The ayes have it. The duration of the sitting of the House is extended by half an hour. Speaker sir, स्टेक कॅटल मॅनेजमेंट स्किमीचेर उलयतालो. आमी एक गाय एका स्टेक कॅटल जो आमी व्हरून दवरता ताका आमी 150 रुपीज
150 रुपया दिता. भारत सरकार पूर्ण भारत देशात आणि कोणूच इतके पैसे दिना. म्हणजे हे पैसे डायरेक्टली आमी त्या जो स्टेक कॅपिटल मॅनेजमेंट करता पळय ताका दिता. कित्याक म्हणजे एक तर एक्सिडंट आनी हे जावचे न्ही आनी अशा पद्दतीचो लोकांक प्रॉब्लेम्स क्रिएट जावचो न्ही म्हणून ही स्कीम खूब मोठ्या प्रमाणात चलयता. स्पीकर सर, फिशरीजच्या बाबतीतूय प्रधानमंत्री मत्स्य संपदा पासून बाकीच्यो सगळ्यो ह्यो सगळ्या सेक्टरांत आमी स्किमी खूब मोठ्या प्रमाणात चलयता. म्हाका दिसता स्पीकर सर, आमी एड्युकेशन सेक्टरांत नॅशनल एड्युकेशन पॉलिसीचेर सगळ्या जाणांनी उलयलां. नॅशनल एड्युकेशन आमी धांवाना, आमी पयले येवपाक जाय म्हणून. नॅशनल एड्युकेशन पॉलिसीचो बेजीक ताजी ट्रेनिंग फाटली 2-2.5 वर्सां जाली कंटिन्युअसली ताजी ट्रेनिंग करीत आसा. मास्टर ट्रेनर्स आनी ट्रेनर्स तयार जाल्या उपरांत प्री प्रायमरी पासून ते आतां पर्यंत म्हणजे ताजो बेजीक आनी हे सगळ्या जाणांक विश्वासान घेवन करता. आमची पुराय टीम तालुका लेवलाचेर गेल्या, स्कूल मॅनेजमेंटा कडेन, हेडमास्टर्स हांच्या कडेन उलयल्या आनी त्या पद्दतीन म्हणजे NEP इम्प्लिमेंटेशन करपाक लागल्या. म्हणजे एट प्री प्रायमरी लेवल, प्रायमरी लेवल, मिडल स्कूल आनी हाय कॉलेज लेवलाचेर ह्या खूब बऱ्या पद्दतीन इम्प्लिमेंटेशन जें आतां सुरू आसा. आमी ताजो गोवा स्टेट स्कूल स्टँडर्ड असेसमेंट एक्रेडिटेशन ऑथॉरिटी आनी CM सुविद्या स्कीम हे इम्प्लिमेंट करपा खातीर खूब बऱ्या पद्दतीचें काम म्हज्या सरकारान केलां. स्पीकर सर, विद्या समीक्षा केंद्र हो आमी कार्यक्रम सुरू केल्या उपरांत आमकां स्टुडंट्स ट्रॅक करपाक आनी स्टुडंट्साचो करिक्युलम ट्रॅक करप हें आमकां इजिली पॉसिबल जालां. आमी सगळ्या स्टुडंट्सांक आतां कंटिन्युअसली तांकां ट्रॅक करीत आसा. स्पीकर सर, पयले फावटी PM श्री स्कूल हो कन्सेप्ट सुरवात जालो आनी PM श्री स्कुलाच्या निमित्तान म्हणजे तेचें अपग्रेडेशन इन द इन्फ्रास्ट्रक्चर आनी ह्युमन रिसोर्स ह्यो दोनूय गजाली सुरवात जाल्ल्यो आसा. दिश्टावो नांवाचो चॅनल पयले फावटी रिजनल लँग्वेजींतल्यान कोंकणींतल्यान दिश्टावो चॅनल जो आसा पळय न्ही हो आमच्या हायर एड्युकेशनान सुरवात केलो आनी हायर एड्युकेशनान हो दिश्टावो चॅनल जो सुरवात केलो म्हणजे इंग्लीश कोंकणी दोनूय आसून तो एड्युकेशन मिनिस्ट्री गव्हर्मेंट ऑफ इंडिया हांच्यांनी एप्रिसिएट केलो की खूब बऱ्या पद्दतीचें काम हे आमच्या गव्हर्मेंटात हांगासर सुरू केल्लें आसा. आमी वेगवेगळे IIM, IIT, IB हेंच्या कडेन टायअप केला आनी तेंच्या बरोबर ट्रेनींग जी आसा पळय न्ही ती ऑलरेडी ट्रेनींग हायर एड्युकेशन आनी एड्युकेशन ह्या दोनूय सेक्टराचेर सुरवात केला. स्पीकर सर, कोडिंग आनी रोबोटीक ह्या विशयाचेर उलयलें. 6थान जो आमी इन्क्लूड केलें आज आमकां खूब बरे रिजल्ट्स मेळपाक लागलेले आसा. ऑल इंडिया लेवलाचेर कोडिंग रोबोटीक हे फर्स्ट प्रायज काडपी ही गोंयची टीम आसा वीच इज रिप्रेझेंटेटेड नॅशनल. 2 फावटी जे आसा पळय न्ही आमी नॅशनलाक वचपाची संद आमच्या कोडिंग रोबोटीक भुरग्यांक ही मेळ्ळी म्हणून दुसरे फावटी आमचे कोडिंग रोबोटिकाचे भुरगे जे आसा पळय न्ही वता. स्पीकर सर, आमी स्कील डेव्हलपमेंटांतल्यान हॉस्पिटेलिटी वेगवेगळे टुरिजम रिलेटेड स्किलिंग करपा खातीर सुरवात केल्या. एप्रेंटिसशीप प्रोग्राम तर 15,000 भुरगे एप्रेंटिसशिपाक जॉयन जाले. एक वर्क कल्चर गोंयांत जो आसा पळय न्ही तो सुरू जालो. पयर तुजो शिपींग इंडस्ट्री खातीर तोय आमी स्किलिंग प्रोग्राम सुरवात करता. तुका सांगला इनिशिएटिव्स घे म्हणजे बऱ्या कामाक ना तुवें सांगलें म्हणून हांव ना म्हणचो ना. वयल्यान जाल्यार एप्रिसिएट करता. बरें काम गोंयच्या भुरग्यांच्या फायद्याचें आसा. इवन दो आमी सेपरेटली वॉट इंस्टिट्यूट इट इज इंस्टिट्यूट कितें तुजें तें सांग. इंस्टिट्यूट सांग फक्त असोच सांग. मायक कितें म्हाका आयकोंक येता. कितें सांगता इंस्टिट्यूट कितें तें तुजो तुजो तो इंस्टिट्यूट आमी स्किलिंग करपाचें ठरयलां तेंच्या आसा आनी फॉस्मा इन्स्टिट्यूट टू गेट इन टच विथ ITIs ऑफ गोवा हय करून घेवपाचो करून घेता मरे तो. ताकी गोंयकार तारवट्यांक जॉब्स मेळपाक. गोंयकार तारवट्यांक बाकीच्या सगळे जे कोणाक वचूंक सोदता तितके वचून थिंगाय जॉब स्कॅम्स करशाय. सांबाळे चड जाय तुमी हांवें बुटी धाडपा स्कॅम करशाय. तू बस तुका सांगता. हय स्पीकर सर, आमी स्किलिंगाच्या बाबतींत म्हाका सांगपाक खूब प्रावड जाता. आमच्या ITIचे 2 टिचर, एक म्हणजे नताशा कारवालो आनी दुसरो आमचो विजय च्यारी. ह्या दोग जाणांक नताशा इज एन कॉस्मेटॉलॉजिस्ट आनी विजय च्यारी हो कार्पेंटर. ह्या दोनूय भुरग्यांक नॅशनल लेवलाचेर अवॉर्ड जो आहा पळय न्ही हो आमच्या ITIतल्या ह्या दोनूय इन्स्ट्रक्टरांक मेळ्ळो. इज अ प्रावड मुवमेंट फॉर अवर डायरेक्टर ऑफ स्कील डेव्हलपमेंट. कारण इट इज आमी जज करूं ना, ते जज तेंच्या कडल्यान जाताले. अशेंय बी जे हिरे बरे आहा पळय न्हू ते बरे म्हणत चल, फक्त वायटूच सगळें सांगू नाका. तांकांय केन्ना तरी सगळ्यो ITI ISO सर्टिफायड जाल्यार 100% तूं उलोवंक ना. ITIचे आतां सांगताय
म्हणजे ITI आम्ही टाटा बरोबर टायअप केला. ऑलमोस्ट 215 कोटी रुपया ITIनी इन्वेस्ट करता फुडल्या वर्साच्या भितर. 170 करोड बस मागीर उलयता हांव. वन्स सांगता तुका मातसो उलयत धाडटा हांव सांगता हांव. ओके 170 क्रोड्स टाटा घालता, आमी उरलेले 56 क्रोड सुमार घालता आनी 210 काय 220 क्रोड्स रुपीज ओन्ली अपग्रेडेशन ऑफ ITI. आनी हे फॉर फ्युचरिस्टीक फुडल्या 25 वर्सां खातीर करता आमी. आनी हे भुरगे स्किल्ड जावचे, तेंच्यो जॉब ऑपॉर्च्युनिटीज वेगवेगळ्यो जॉब ऑपॉर्च्युनिटीज आमी पयर डायकीन हांच्या बरोबर टायअप केला, अशा वेगळ्या प्लंबींग एसोसिएशनाच्या बरोबर टायअप केला. इवन दो दे आर इन्वेस्टींग देअर CSR इन गोवा. आनी ह्यातल्यो स्किल्स तयार जावच्यो, कारण आतां पर्यंत प्लंबर कोण मेळनाशिल्लो, इलेक्ट्रिशियन्स बरो कोण मेळनासलो, AC मेकॅनीक, इवन दो AC आमी एका बरोबर टायअप केला. येस तेच सांगता, म्हणजे पणजेंतलो ITI आमी प्लंबींग एसोसिएशनाच्या बरोबर आसा, इंजिनियरींग कॉलेजींनी. अशा पद्दतीचे वेगवेगळे म्हणजे सेंटर ऑफ एक्सिलन्स हे ITIनी सुरू करून भुरग्यांक अपग्रेडेशनचें काम, जेणे करून स्कील आमचो म्हणणें आहा की स्कील इंडिया टायप स्कील गोवा जावचो. आनी अशा पद्दतीचो एक स्कील ह्युमन रिसोर्स तयार जावपा जाय. आतां पर्यंत आमी टुरिजम म्हणटाले, बट टुरिजमा खातीर लागपी स्कील मॅनपावर जी जाय आसली पळय न्ही, फ्रंट ऑफिस आसतलें, हॉस्पिटेलिटी आसतलें, हातूंतलो कोर्सीस आमच्या ITIन नासलो. 12 ITIनी आमी कोर्सीस सुरवात केला आनी विथ 6 म्हयने फक्त ITIन आनी 6 म्हयने डायरेक्टली इंटू द हॉटेल्स ते तांकां स्टायफंड पे करतले आनी तेजे सोमतेच 1 वर्स सोंपल्या उपरांत तांकां एब्जॉर्बूय करून घेतले. ताज्या बरोबर तसो MOU जाला. जितके भुरगे जॉयन जावपाक तयार आसा तांकां सोमतेच जॉयन करून घेवपाची तेंची तयारी आसा. स्पीकर सर, द्रोणाचार्य एवॉर्ड मेळपी आर्मांडो अग्नेलो हाजे हांव कॉंग्रेच्युलेट करता. बाप रेजिनाल्डान तेजें कॉंग्रेच्युलेट केला, ताका तो मुद्दामून घेवनूय आयलो म्हाजे कडेन, हांवें एप्रिशिएट करता खरोखरूच. हय, एप्रिशिएट करता स्पीकर सर. आमी खंयसरूच म्हणजे एकंदर जर पळयत स्पीकर सर, इन्फ्रास्ट्रक्चर डेव्हलपमेंट खर्च करता आसतना म्हणजे तशें जर पळोवंक वचत जाल्यार GSIDC आसतलें, PWD आसतलें, ह्या सगळ्या हातूंतल्यान आमी खूब मोठ्या प्रमाणात काम केलां. मुद्दामून म्हणजे आमी कितले किलोमिटर रस्तो केलो पळय न्ही, तो मुद्दामून सांगता. 2019-20 303 किलोमिटर रस्तो केला. 2020-21 261. हांव हे हॉटमिक्स सांगता. परत आयक म्हाजें आयक तूं पयलीं. ओके स्पीकर सर, 2021-22 978 हायेस्ट केल्लो किलोमिटर रस्तो हॉटमिक्स केल्लो. तो परत फोडटा पळय न्ही, ताजे परिणाम 2022-23 582 किलोमिटर रस्तो हॉटमिक्स केलो आनी 23-24 550 किलोमिटर रस्तो हॉटमिक्स केला आनी आतां टील डेट 337 किलोमिटर्स रोड हॉटमिक्स केला. म्हणजे तुम्ही विचार करात, हे कॉर्डिनेशन सारकें नासलें तें आतां कॉर्डिनेशन बिटवीन द PWD, इलेक्ट्रिसिटी, IT, ओके, आनी ह्या सगळ्या डिपार्टमेंटा करून तांकां डक्ट वॉट इट इज डक्ट घालपाक सुरवात केला. म्हणजे इट इज एन युटिलायझींग नो युटिलिटी डक्ट, सॉरी युटिलिटी. आतां परमनंट रस्तो फोडलो PWD घालतले, सुरवात करतले. आतां 1 एप्रिलाच्या उपरांत जो रस्तो फोडटा कोणूय फोडू, 2 एप्रिलाच्यान जालें, चल 2 एप्रिलाच्यान रस्तो कोणूय जरी फोडलो जाल्यार ताका परमनंटली युटिलिटी डक्ट घालतले. परत रस्तो केन्नाच फोडपाचो ना, कारण भितरल्यान मागीर केबल व्हरूं जाल्यार कितेंय व्हरूं. हो परमनंट युटिलिटी म्हणजे परत इतके मोठ्या किलोमिटर हे जर काडलें जाल्यार दिल्ली पावतले असले आमी रस्तो पळयत जाल्यार. हो केला तो पळयत. हेज्या खातीर कॉस्ट कितली लागली आसतली तेजो विचार कर. ओके, हे सगळें स्पीकर सर म्हणजे सरकारान सातत्यान आमी वेगवेगळी इन्फ्रास्ट्रक्चरी तयार केला आनी तेजो आमकां म्हणजे लॉंग रन इफेक्ट जो आहा पळय न्ही हो फुडें दिसतलो. स्पीकर सर, अंडरग्रावंड केबलिंग आनी हेचे तितून हांव डिटेलान उलयना, कारण तुमी सगळे तशे बाबा आमचे सुदीन ढवळीकर पावर मिनिस्टराचेर खूश आहा, कारण तेणी कोणाची कामां दवरूंक ना, सगळ्यांचे सांगता राव दोस्त. स्पीकर सर, आमी एक पेड माँ के नाम हो बरो कॉन्सेप्ट म्हणजे मोदीजीन सुरवात केलो. त्या निमित्तान गोंयांतूय बी आमी जवळपास 2 लाखाच्या वयर झाडां, 7 लाखाच्या वयर झाडां जी आहा पळय न्ही ही गोंयांत लायली. अशा पद्दतीचे वेगवेगळे हे जे इनिशिएटिव्ह जे PM सूर्यघर मुफ्त बिजली योजना ही जी सुरवात केली, म्हणजे आमी पळयता की लोकांक जे आयज बील येता जे PM सूर्यघर मुफ्त बिजली योजना जर घेतली जाल्यार म्हाका दिसता 2 वर्साच्या उपरांत ताका बिलूच भरपाची गरज ना.
ही आमी मुफ्त बिजली योजना गोंयांतूय सुरवात केला, तेजोय बेनिफिट्स हो खूब लोकांनी घेवचो हे लोकां कडेन मागता. ओके, कॅच द रेन हो कार्यक्रम आमी खूब मोठ्या प्रमाणात राबयलो. पयले फावटी PM गती शक्ती हो अशा पद्दतीचो प्लॅन आसा, ताजेर सगळे डिपार्टमेंटां हे मॅपिंग करप ऑलरेडी म्हणजे सगळे कडेन करपाक लागले आसा, विच इज फ्युचरिस्टीक विचार. फुडल्या 25 वर्सांक कितें जातलें, खंयसर कोणी म्हणजे नॅशनल हायवे खंय येता, स्टेट हायवे खंय येता, पोर्ट खंय आहा, एअरपोर्ट खंय आहा, रेल खंय आहा, ताच्या खातीर कनेक्टिविटीज कितें, आनी इन फ्युचर म्हणजे थंयच्यातल्यान हॉस्पिटल कितले लागीं आसा हे PM गती शक्तीचेर प्लॅन करपाक लागल्या. प्रत्येक डिस्ट्रिक्टाचो, प्रत्येक स्टेटीचो, आनी दॅट इन प्लॅन इन लायन वीथ द सेंटर हाजो प्लॅन रेडी जावपाक लागला. हेजो विचारूय पयलीं केन्ना कोणी करूंक नाशिल्लो, बट PM गती शक्ती ह्या स्टेट मास्टर प्लॅन आमी गोंयांतूय ऑलरेडी घेतला. आमी त्या बाबतींत खूब फुडें आहा ऑलमोस्ट, म्हणजे आमी सगळ्या पद्दतीचे प्रोजेक्ट ताका लायन अप करीत आसा. म्हाका खात्री आसा की हो एक आमचो खूब बऱ्या पद्दतीचो इनिशिएटीव जातलो. IDCचेर उलयता आसतना इंडस्ट्रीचेर वेगवेगळे उलयलो, बट IDC कनेक्ट हो प्रोग्राम जो घेतलो पळय न्ही, ताजेर तूं एकाय उतरान उलोवंक ना. कारण IDC कनेक्ट प्रोग्राम हो इंडस्ट्री लोकांनी एप्रिसिएट केला सगळ्या जाणांनी. एक बरो प्रोग्राम पयले फावटी जी आसा पळय न्ही, म्हणजे इंडस्ट्रियल डेव्हलपमेंट कॉर्पोरेशनान अलॉट ट्रान्सफर सबलीज करपाची रेग्युलेशन्स 2023 काडली. बंद पडलेल्यो कितलीशीच इंडस्ट्रीज ह्यो परत रिवायव जातल्यो. निदान हें करपाची गरज आसली, दिता हांव तुका डिटेल्स मागीर, कारण आतांच काडल्या जवळपास ते, कारण ती स्कीम सुरू जाली. आनी विच इज तशें पळोवंक वचत जाल्यार आमी ही स्किमीच्या माध्यमांतल्यान परत बरेचशे बिजनेसीस हे रिवायज करपाक शकतले. म्हाका दिसता की आमी IPBंतल्यानूय प्रोजेक्ट एप्रूव केल्या. आमी SEZचो लॉंग पेंडींग आशिल्लो इश्यू रिजॉल्व करपाक IPB प्रोजेक्ट इतले प्रॉमिस केले काय ना. स्पीकर सर हांवें डिस्टर्ब करूं ना ताका. हांवें केला तुका, मग तू IPB जे उलयता मग उलयना काय ना. इतले गोंयकार एम्प्लॉय पयलीं मागीर काय ना. स्पीकर सर, आमी इन्व्हेस्टमेंट प्रमोशनल बोर्डांतल्यान जवळपास ह्या वर्साक 15 प्रोजेक्ट पास केले, विच इज 1459 crores, आनी एम्प्लॉयमेंट ऑपॉर्च्युनिटीज 1894 एम्प्लॉयमेंट ऑपॉर्च्युनिटीज तयार जातले. आता व्हॉट आर द टोटल प्रोजेक्ट इतले वर्सां IPB पडटून स्पीकर सर ते उत्तर ताका मागीर दिता हांव ताका. मागीर न्हू काय ना. तेराच इतले गोंयकारांक इतले लाख जमीन तांकां दिले. हाऊ मेनी गोवन्स हॅव बीन एम्प्लॉयड, डज ही हॅव अ फिगर? स्पीकर सर ते ताका मागीर सांगता हांव ताका, बस म्हणून सांग ताका. स्पीकर सर हांवें ताका डिस्टर्ब करूंक ना. MSME प्रमोट करपा खातीर मायक्रो एंड स्मॉल एंटरप्रिनर्स हें काम आतां पर्यंत जवळपास ह्या वर्साक 79 एप्लिकेशन नवीन MSME घालपा खातीर ऑलरेडी दिल्या. ओके, आनी ताची एप्लिकेशन्स जी आसा पळय न्ही 30 एप्लिकेशनां डिस्पोज जाल्या. उरलेली एप्लिकेशनां स्क्रुटनायज करून ती बी रिजॉल्व जातली जाता तिके बेगीन. आनी तांकां MSMEचे सगळे बेनिफिट्स मेळपा खातीरूय स्पीकर सर आमचें सरकार काम करीत आसा. PMEGP आसतली किंवा ट्रायबल एम्प्लॉयमेंट जनरेशन प्रोग्राम आसतले, हे खूब लोकां मदीं मोठ्या प्रमाणात प्रमोशनचें काम म्हज्या सरकारान सुदोदीत केलां. स्पीकर सर, मायनींग, लिगल मायनींग सुरू जावचें म्हणून म्हजें सरकार सदोदीत प्रयत्न करत आशिल्लें. 12 लीज आमी ऑक्शन करपाक शकल्या. भितरली जवळपास म्हाका खात्री आहा त्या प्रमाणे डिसेंबर 25 पर्यंत 9 लिजीस तरी जी आसा पळय ती फुल्ली ऑपरेशनल जातली. स्पीकर सर, ई ऑक्शन मटेरियल जे उरलां तेजे आमी ई ऑक्शन्स करता. डंप ऑक्शन्स जे आमी स्पीकर सर करपाक घेतलेले आसा ताजे डंप ऑक्शन जातले. इवन दो मायनर मिनरल्स, क्रिटिकल मिनरल्स हाजेर काम करपाक सरकारान म्हज्या सुरवात केला. सँड मायनींग हाजोय विशय जो आसा पळय न्ही हो सुटावो जातलो, हे हांव ठामपणे स्पीकर सर सांगूं शकता. स्पीकर सर, आमचें सरकार तशें पळोवंक वचत जाल्यार वेगवेगळ्या पद्दतीन वेस्ट मॅनेजमेंटांत एक खूब बरें काम करता, हे एप्रिशिएट करपाक जाय. हय, थोडे कडेन तो पंचायतींनी हातूंतल्यान प्रॉब्लेम आशिल्लो. हांव पयरूच सालिगांव आमच्या वेस्ट मॅनेजमेंट प्लांटाचेर वचून रिव्ह्यू घेतला. काकोडेचोय प्लांट आमचो खूब बरो चलता, कारण अशा पद्दतीन बायोमेडिकल वेस्ट आसतले, कॅमिकल वेस्ट आसतले, वीच इज एप्रिशिएटेड बाय NGT. आनी आमच्या हावजींग मिनिस्ट्री, गव्हर्मेंट ऑफ इंडिया तांच्यांनी वेस्ट मॅनेजमेंट कॉर्पोरेशनाक नोडल ऑफिसर म्हणून तांच्यांनी अपॉयंट केला टू गिव द ट्रेनिंग फॉर द अदर स्टेट. इतक्या बऱ्या पद्दतीचें काम म्हणजे वेस्ट मॅनेजमेंट कॉर्पोरेशन करता, हे एप्रिशिएट करपा खातीर विसरपा नाका. म्हाजें म्हणणें आसा की मागीर ते वेस्ट मॅनेजमेंटांत खूब काम बरें जाता तेंय बी विसरपाक जायना. स्पीकर सर, टुरिजमाच्या बाबतींत आमी जेन्ना कॅल्क्युलेशन करून पुराय फिगर जर काडली, इट इज अ 21% ग्रोथ
ही टुरिजमाची गोंयांत आसा हेजी फिगर वेगवेगळे पॅरामिटर्स आसा तेजे त्या पॅरामिटर्सान काडलेली ग्रोथ जी हांव तुका इट इज कंपॅरिजन विथ द Pre-COVID or post-COVID? तुका This figure comparison is. this year Oh, you're comparing to what? comparing to last year You have to compare before COVID. What were the figures? स्पीकर सर आमी मागीर सांगता ताका स्पीकर सर आमी पब्लीक प्लेसीसचेर जवळपास फ्री वायफाय हॉटस्पॉट 75 जाग्यांचेर दिवपाक शकले ताजो बेनिफिट्स टुरिस्ट स्टुडंट यूथ हे रिलेटेड हाजेर घेता म्हाका खात्री आसा की आमी हें काम जें आसा पळय खूब बऱ्या पद्दतीन जातलें इलेक्ट्रॉनीक क्लस्टर सिटी हाजो फक्त रोडाचो प्रॉब्लेम आसा आज सकाळी डिस्कस जाला तोय प्रॉब्लेम जो आसा पळय न्ही तो जाता तितके बेगीन सुट्टलो हें हांव ठामपणे सांगू शकता येता त्या काळात आमी छत्रपती शिवाजी महाराज म्युझियम म्हणजे फर्मागुडीर हांगासर हो म्युझियम परत टावन स्क्वेअर इन पर्वरी अशा पद्दतीचे गव्हर्मेंट ऑफ इंडियाचे आमकां वेगवेगळे प्रोजेक्ट्स हे सांगून दिल्ले आहा इवन दो इन फ्युचर म्हणजे सर्कीट डिसायड करप आनी त्या सर्किटा खातीर टुरिजम आनीक मोठ्या प्रमाणात वाडप हें काम आमचें सरकार सातत्यात करतलें स्पीकर सर PM स्वनिधी आसूनी किंवा बाकीचे हे सगळे कार्यक्रम खूब बऱ्या पद्दतीन इम्प्लिमेंट करपाचें काम म्हज्या सरकारान सदोदीत केलां फॉरेस्ट रायट एक्ट केसीस हेंच्या अंडरचे तेंचे जमनीचे हक्क हे सुटावे करपा खातीर म्हजें सरकार कार्यरत आसा येता त्या वर्सभराच्या भितर जितकी एप्लिकेशन्स आसा ती ह्या फायनान्शियल इयरांत 2000 केले तुम्ही 2000 तरी केली ऑलमोस्ट 10,000 मायज आहे 7,000 उरल्या 7,000 या फायनान्स तो फक्त सरकाराचेंच काम न्ही पंचायती पासून सगळें उरता भितर म्हणूनय डिले जायत आसा ती एप्लिकेशन्स जी आसा पळय न्ही ही आमी सेलेब्रेट करता आपले कंप्लीट करता स्पीकर सर हांव हे सगळें सांगता आसतना आमी आमच्या सोशल वेलफेअर डिपार्टमेंटाच्या वतीन सोशल वेलफेअरची पेन्शन आसतली किंवा आमच्या डिजाबिलिटी स्पेशल डिपार्टमेंट फॉर द स्पेशल डिजाबल पिपल्स हे आमी वेगळे डिपार्टमेंट सुरू करून त्यांची काळजी घेता इंटरनॅशनल पर्पल फेस्टिवल्स हे तशें पळोवंक वचत जाल्यार पुराय देशात खंयसरूय गेलो आनी दिव्यांग जर आमचे स्पेशल जर मनीस मेळ्ळे जाल्यार ते मुद्दामूच सांगता CM वो आपके में इंटरनेशनल पर्पल फेस्टिवल में आया था वो मुझे बहुत अच्छा लगा इस बार क्यों नहीं किया मैंने बोला कि नेक्स्ट बार हम कर रहे हैं कार्यक्रम इंटरनेशनल पर्पल फेस्टिवल मुझे विच इज एप्रिशिएटेड ऑल ओवर द इंडिया CM sir जे पार्टी सांगला एप्रिशिएटेड दॅट शुड हॅपन 365 days a year हय ते जातले ते स्पीकर सर हांव सांगता का डबल इंजिनचे सरकार स्पीकर सर डबल इंजिन सरकार हे आमचे अंत्योदय सर्वोदय आणि ग्रामोदय या 3 सेक्टराचेर काम करता अंत्योदय म्हणजे द लास्ट पर्सन इन द कम्युनिटी ज्याच्या पर्यंत कोणूच पावना म्हणजे तू आणि तुझे थोडे पार्टीचे कार्यकर्ते पावनासले तुजो पर्यंत सरकारातले आमचे स्वयंपूर्ण मित्र आणि आमचे भारतीय जनता पार्टीचे कार्यकर्ते पावता थंयसर ह्या अंत्योदय म्हणटा हो तू कार्यकर्त्या कडेन आमच्या झगडो नाका बेश्टे थंयसर मागीर सांगता तू वगीच नाका जाल्ले उलोव नाका वेंदी तुका परत सांगता तू उतर फाटी घे तू वगीच नाका जाल्ले उलोव नाका तू कितें उलयता नाका जाल्ले तू कितें उलयता तें सांबाळून उलय तुका सांगता तू म्हाका आसा तुज्या कडेन केस कितें आसा ती दी म्हाका तेजेर एक्शन जातली तेजेर एक्शन घेता मडगांवची केस कितें आहा पळय न्ही मडगांवची हांव म्हाका तू हालचाल उलोव हांव परत एकदा सांगता इन्सिडंट तेजेर जाला तो ना म्हणटालो ताका हांव कितें करतलो इन्सिडंट तेजे पुराय केसीची इन्व्हेस्टिगेशन सुरू आसा तेका जो कोण अंडर द वुमन ट्राफिकींग तेका भितर उडयला वुमन आयक जेणे परत सांगता तुका हांव स्पीकर सर तेका सांग कितें आसा ते पेपर दिवचे नाका जाल्यार उलोव नाका म्हणून सांग स्पीकर सर हांवें स्ट्रिक्टली ताची कंप्लिटली इन्क्वायरी करपाक लायल्या हांवें वेगळी म्हाजी टीम घातल्या स्पीकर सर म्हजो SP सावथ ताचो रिपोर्ट सबमीट करतलो जाय जाल्यार हांव दिता प्लीज सिट डावन मदीं मदीं बडबडपाची संवय जाल्या तूं उलयता आसतना सारकें उलय स्पीकर सर हांव सांगता आसतना अशाच पद्दतीन एक 2-3 जाण वेगवेगळे स्टेटमेंट हांगासर करपाक लागलेले आसा स्पीकर सर आमी बिलीव करता एक भारत श्रेष्ठ भारत ह्या संकल्पनेत आनी म्हणून तर म्हणजे हांकां थोड्या जाणांक कितें दिसता जाल्यार कोण हांव म्हणना मागीर म्हणटाले ते म्हाका पोर्तुगालांचो द्वेश आसा म्हणून ओके पोर्तुगीजांनी जुलमी राजवट गोंयचेर केली हे आमी मान्य करपाक जाय तेंच्यांनी हय हांगासर काही स्ट्रक्चर्स केली आसतली हय ते आपल्या फायद्याक केल्ली
आमच्याच फायद्याक करूंक नासली बट जुलमी राजवट आमी मान्य करपाक जाय बट हांव ज्या पार्टींतल्यान येता ती पार्टी बिलीव करता एक भारत श्रेष्ठ भारत आनी म्हणून तर म्हणजे गोवा मुक्ती दीन हो बिहाराच्या गव्हर्नरांनी थंय सेलिब्रेट केलो म्हणून आमी हांगासर बिहार डे बिहारी तेंच्यांनी युनियन आसा एसोसिएशन आहा तेंच्यांनी मनयलो आनी तेका हांव गॅस पूर्ण केला हय आनी तांकां वयल्यान सांगलां थंयसर तुमी गोंयची संस्कृती फॉलो करा हें सांगप हें गरजेचें आसलेलें कारण आमी एक भारत श्रेष्ठ भारत ही संकल्पना सदो दीस राबयता आनी गोवा स्टेटहूड डे इवन दो तसो आसाम महाराष्ट्र गोवा लिबरेशन डे हो आसाम महाराष्ट्र उत्तराखंड छत्तीसगड आनी तेलंगणा ह्या सगळ्या राज्यांनी फॉलो केला आमी संकुचित वृत्तीचे जावपाचें बंद करपाक जाय आनी ते जर जालें आसत जाल्यार म्हाका दिसता आमी म्हणजे हो भारत देश सक्षम आनी विकसीत करपा खातीर आमचो सगळ्यांचो हातभार आसप हें चड गरजेचो आसा आनी एकट्यान आनी एक स्टेटमेंट करून गेला तें म्हणून सांगता हांव छावा हो चित्रपट पळयल्या उपरांत म्हणजे खंयसरूच हांवें देवेंद्रजींचो स्टेटमेंट क्लियर कट 2-3दां पळयलो म्हणजे तांच्यांनी जें सांगलें की देवेंद्रजीन तशें म्हणूंक ना हांव परत एकदां सांगता छावा ह्या मुवींत छत्रपती संभाजी महाराज धर्मवीर छत्रपती संभाजी महाराज हेंच्या बद्दल रियल स्टोरी फुडें हाडपाचो तेणे पयले फावटी अशा पद्दतीची मुवी आयली आनी लोकांक खरो इतिहास कितें तो कळ्ळो आनी तो कळपाची एकदां गरज आसता जो पर्यंत इतिहास कळना तो पर्यंत हांगासर कोणाच्यो भावना दुखोवप हें तें न्ही आनी देवेंद्रजीन खंयसरूच कांयच सुद्दां म्हणूंक ना ओके की त्या पिक्चराचो इफेक्ट जालो हें बी कांयच म्हणूंक ना कारण हांवें मुद्दामून तेजो व्हिडियो मुद्दामून काडून पळयला त्या खातीर ह्या हावजांतल्यान म्हणजे कोण तरी दुसऱ्या राज्याच्या मुख्यमंत्र्याच्या बाबतींत हें उलोवप हें योग्य जावचें ना आनी म्हाका दिसता तें उतर तुमी फाटीं घेवचें स्पिकर सर तिसरी गजाल स्पिकर सर हांव ऑलमोस्ट माननीय गव्हर्नर हांच्यांनी सगळे विशय जे काडल्या त्या सगळ्या विशयांक हांवें टच केल्या म्हाका दिसता विरोधक जे उलयल्या त्या विरोधकांचे सगळे विशय हांवें ऑलमोस्ट एड्रेस केला ताची केस जी आसा त्या केसीचेर हांव इन्क्वायरी करता हांवें खंयसरूच ना म्हणूंक ना त्या खातीर तेणी म्हणजे आसतलो तेजो कोणा कडेन प्रिवेंज बट एक गजाल स्पिकर सर ज्याचेर अन्याय जाता तोच जर फाटीर म्हाजेर अन्यायच जावंक ना म्हणटा आसत ओके जाल्यार तेज्या पयलींचें सगळें इन्वेस्टिगेट करूंक जाय ताका कोणी पयलीं आमच्या कडेन जो पर्यंत रिकॉर्ड आहा तो पर्यंत सांगता हांव एका मनशाक भितरूय उडयला त्या केसीच्या बाबतींत तो व्हिडियो ऑडियो सगळे पळोवपाक घेतला स्पिकर सर खंयसर जर फॉल्ट कोणी आसत इवन द इन्क्लुडींग माय पुलीस ऑफिसर जाल्यार तांचेरूय एक्शन घेतली हांवें पयलींच सांगलां माय DGP आनी SP ताचेर पुराय जी आसा पळय न्हू हे इन्क्वायरी करता स्पिकर सर आमी कॉपरेटिव्ह फेडरलिजमान बिलीव करता म्हणून आमी डबल इंजिनची सरकार अशा पद्दतीचो विकास करपाक पावता 10 वर्साच्या कार्यकाळात गोंयांत जाल्लो बदल आमी लक्षांत घेवपाक जाय आनी म्हणून तर फुडल्या 25 वर्साचें विजन माननीय प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदीजी हांच्यांनी विकसीत भारत 2047 हे सगळ्या देशाच्या समोर दवरला आनी तांकां आमी कोणाकूच तुमचें विजन बदला म्हणूंक ना बट माननीय प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदीजी हांचें विजन हे देशा खातीर आसा प्रत्येकाक आपलें विजन आसचेंच बट त्या विजनान देशा खातीरूय बी म्हणजे विजन पळोवपाची एक मोख दवरची पण माननीय मोदीजींचें विजन हे जेन्ना ग्लोबली देश कसो आसचो हें पळयल्लें तेंचें विजन आसा तें विजन फुडें व्हरपा खातीर म्हजें सरकार हें सदोदीत काम करतलें आनी विकसीत भारत 2047च्या बरोबर विकसीत गोवा 2037 हे कंप्लीट करपा खातीर आमी कार्यरत आसतले तुमचो सगळ्यांचो तेंको आसचो अशी अपेक्षा करता आनी माननीय गव्हर्नर श्री पिल्ले सर हांचे हांव परत एकदां म्हणजे तांच्या ह्या PS श्रीधरन पिल्लेजी हांचे हांव खूब खूब अभिनंदन करता आनी तांचे आभारूय व्यक्त करता जय हिंद जय गोवा I will now put the amendments. Direct. What are you putting for voting? Total I would record. just like to raise one point of order. Speaker sir, मुगेलें question हा फाल्यां answer upload मुयेता still not given. खंयच्या क्वेश्चनाचेर फाल्यां सेसाचेर सेस अपलोड दिला आन्सर दिसता answer upload मुयेता we have to get also हांव live हा अपलोड मरे answer upload answer ना answer दिल ना दिला धाडला पळय ना हे 48 hours दिवप न्हू तुमी आनी ते 2 3 वरपाचे दनपारां धाडला वाय चेक माय आन्सर अपलोड मुयेता फॉट केन्ना शिकपाचें आमी हें कितें just this is a serious thing 48 hours before we have to get answers
Chief Minister is saying he gave answer at 2 o'clock. As per the rule, we have to get 48 hours. तू ह्यांत दोना दिल मग आता सांगता मग तू हय जालें स्पीकर सर आय हॅव रेज्ड अ पॉइंट ऑफ ऑर्डर जालें सांगलें मरे सेक्रेटरीन नोट केलें म्हणजे बाय ते पोस्टपोन कर क्वेश्चन जाला आमी बीएससी उलयल्ले 48 आवर्स म्हूण आन्सर दिल ना फाल्यांचो केन्ना मागीर शिकपाचें केन्ना चोवपाचो आन्सर अभ्यास केन्ना करपाचो वी हॅव टू गिव एटलीस्ट 48 आवर्स न्हू हे आन्सर दिया नाल्यार दनपारा दिला उरला आसतलें अपलोड करपाक दिले चेक कर मेळना अपलोड करपाक चेक कर दिया मातशें दिया चल पुढे वचूया आता वळेरी क्रमांक 1 वळेरी क्रमांक 2 वळेरी क्रमांक 3 4 वळेरी क्रमांक 5 आणि 6 अशा आशिल्ल्यो उपकार मानपाच्या प्रस्तावाची दुरुस्ती सभागृहाक मंथनात घालता जेका मान्य आसा ताणें हय म्हणचें हय जेका मान्य ना ताणें ना म्हणचें ना म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें ना म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें वळेरी क्रमांक 1 2 हें कितें उरपाट जाला स्पीकर सर पाठ केलें तुवें कितें 5 6 चेर आशिल्ल्यो राजपा अभिभाशणाच्यो उपकार मान प्रस्तावाच्यो दुरुस्त्यो ना म्हटलें आमी दुरुस्त ना म्हणलें तें ओय दुरुस्त्यो नेकारल्यो जालें आतां हांव राजपुराच्या अभिभाशणाच्या उपकार म्हणपाच्या प्रस्तावाक सभागृह मंथनाक घालता जेंका मान्य आसा तांणी हय म्हणचें हय जेंका मान्य ना तांणी ना म्हणचें हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें राजपुरांच्या अभिभाशण उपकार मानपाच्यो प्रस्ताव मंजूर जालेत आता सभागृह आमकां कांयच कामकाज नाशिल्ल्यान सभागृह बुधवार 26 मार्च 2025 सकाळी 11:30 मेरेन स्थगीत करता